नाही. Akhirnya kamu lulus. संतोषाची मेटाडू मंदिरात तुझ्या मावल्या बलिदान भेटो खाता वेदीची आम्ही जमल्या लाल बेसाव माता सलोम तुझे मिसा हातून वाटाच मुलगी तुझी माता
मोगाळ भवन आनी भयणीनो, देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्तांक आनी एमिसाच्या बलिदाना मोगाचो स्वागत. आज आमकां आमच्या फिरगस कुटुंबाचो दीस वा समुदायाचो दीस संभ्रमता आनी आयच्या दिसा एमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे संगी आसात. भोवमानादीक राजेश रोजारियो बाप जेपो सांजुजे सेमिनरीचे रेक्टर ते जावन आसात. गांवांत ते कुप्पे पदा फिरगजीचे ह्या जागी दिक्षा मेळ्ळ्या उपरांत सहाय्यक विगत जावन तांणी सेवा दिल्या उपरांत तांच्या उंचल्या शिकपा खातीर रोमाक ते गेल्ले आनी तांची दोतोर सानात तांणी जोडल्या आनी आतां प्रस्तुत सांजुजे सेमिनरी जेपो हांगासर प्राध्यापक जावन रेक्टर जावन अपुर्बायची सेवा फाटल्या वर्सांनी दिवन आसात. पदराबा लागीं आज आमच्या समुदायाच्या दिसा हांगासर येवन एमिसाचें बलिदान भेटोवंक विचारलेल्या वेळार खुशेन आमचे आपोवणें स्विकार करून हांगासर आसात. एमिसाचें बलिदान भेटयतात, आमचे खातीर ते मागतात. त्या देखून हांगासर जमलेल्या तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन भोवमानादी बाब राजेश रोजारियो तांकां हांव मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा. जोरान थाळयो दिवन पाद्राबाईक आमी स्वागत करया. तशेंच पाद्राबाच्या दोनी कुशीन आमचे फिरगजीचे दोगी याजक बाप स्टीवन कुटीनो किन्नेगोळी फिरगजीन सहाय्यक विगा जावन 2 वर्सांची सेवा तांणी दिली आनी मुखल्या शिकपा खातीर ते बेंगलोर वेतात आनी फुडें सेमिनरींत सेवा तांणी दिवंक आसा आनी त्या देखून तांचे शिकपा खातीर त्या देखून आतां रजेर आसात. पद्रापी आमचे खातीर मिसाचें बलिदान भेटोवन मागतले. तशेंच बाप जस्टीन कापुजीन प्राद मुंबईंत नासीक म्हणल्यार त्या जाग्यार सेवा दिवन आसले आनी ह्या वर्सा जावन गोवा थंयसर तांकां वर्ग जाला, थंयसर ते सेवा दिवंक वेतात. आज रजेर आसात. आमचे संगी आसात बाब लियो आसा तांकां आनी हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांकी परत मोगाचो स्वागत म्हणटा. एमिसाच्या बलिदानाची ते सवा ह्या परी आसात. अर्गां जावन एमिस भेटयतात. हिल्डा मिरांदा ल्हान पुलवाडो, अनिता डिसोजा पवित कालजवाडो, जेरोम कुटिनो वेलंकानी वाडो, ऑस्वर्ड पायस ल्हान पुलवाडो, सिल्वन सिक्वेरा नित्य दरवाडो, हॅरी रीना कुटिनो सांजूद वाडो, रॉबर्ट फ्लेवी डिसोजा नित्य दरवाडो, दुल्सिन डिसोजा वेलंकानी वाडो. देवदीन आयवन डिसोजा आत्म्यवसून मीस भेटयता आयरीन कुटिनो सांजूद वाडो. देवदीन लिझी डिसोजा आत्म्यवसून मीस भेटयता कॅलिटा डिसोजा ल्हान पुलवाडो. देवदीन रिच डिसोजा आत्म्यवसून मीस भेटयता जॉर्ज डिसोजा आनी कुटाम पवित कालजवाडो. देवदीन एलाय सिक्वेराच्या आत्म्यवसून म्हयन्याच्या उगडासा मीस भेटयता सुनीता सिक्वेरा आनी कुटाम बोळा. देवदीन रिच डिसोजा आत्म्यवसून 25व्या वर्साच्या उगडासा मीस भेटयता मेघना रिया रियोन डिसोजा मदर तेरेसा वाडो. देवदीन जोसेफ आनी आयरीन डिसोजा आत्म्यवसून मीस भेटयता मेघना रिया रियोन डिसोजा मदर तेरेसा वाडो. तशेंच देवदीन फ्रांसीस डिसोजा आत्म्यवसून मीस भेटयता दुल्सिन डिसोजा वेलंकानी वाडो. ह्या सर्व त्या सवां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागतना आमची त्या सवां मागणी जे कितें घेवन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी हांगासर आसा ही सकड त्या सवां ओबान दिवन सांजूद देव मारिपास सुमयाची मजत आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागून घेवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यानो जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या या बागे दिसा जेजूच्या पास्कांचो मिस्तेर नियाळूंक आनी संभ्रमूंक एक कुटाम जावन आमी संगता जमल्या. आज आमचे दोरते संभ्रम पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब तशेंच समुदायाच्या दिसाचो संभ्रम. ह्या दोरत्या संभ्रमान हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक आनी प्रत्येक जावन आयचो प्रधान याजक भोवमानादीक बाप राजेश रोजारियो रेक्टर जेप सेमिनरी हांकां मोगाचो स्वागत. आयची देवस्तुती पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भरलेली बळादीक मिशनरी जावया म्हणलो संदेश दिता. शिसांचेर उज्या रुपार आयल्या पवित्र आत्म्यान पवित्र सभेक जिवाल दवरला. तस आत्मो आमची काळजां मना आनी जिवीत बदलयता, नवे करता आनी आमकां धैर्यान भरता. या एवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी पेंतेकोस्ताचे मिशनरी जावच्याक देवाची कृपा आनी मजत मागया.
आज आम्ही सर फिरगस घरा सांगाता मेळून समदयेचो दीस आचरण करता बावर्त सवे बऱ्यो करण्यो असल्याशिवाय त्यो बावर्त जीव नसलेलो म्हणयेत मुलो ध्येय घेवन बरो एकवटी समुदाय बांधून हाडूंक देवाचो आदार मागया. आम्ही सर्व विविध कुटुंबां जियेतात तरी क्रिस्त ते आम्ही एकच कुटुंब. तर आमचे ख्रिस्त जिवीत या एवकरिस्तच्या बलिदानान सम्याक समर्पण देवया. आमचे जिवीत जाऊन दे मोगाचे, एकवटाचे, बावर्ताचे आणि सेवेच्या स्पिरितान भरलेले. समी चिजू सगळ्यांक बरे करीत गेलो आणि या चिजूच्या मार्गदर्शनाकाल जियेले अपस्तल बावर्तान करण्याने दाखवण तांचे मध्ये गरजेवंत मुलं कोण नातलो पवित्र सभा रूपीत करूंक शकले. तर आम्ही सम्याच्या आपुण्याक सहजल्ले जिवीत जिवंक देवाचो आदार या पवित्र मिसाच्या बलिदानावेळी मागया. जेजू क्रिस्ताती मोगाळ भावा भयणीनो, पवित्रत्म्याच्या येणाची परब आम्ही आचरण करता. तो सुपवित्रत्म आमकां बळवंत करता आनी जिवाळ जावन वावुरच्याक सेवा दिवच्याक जियेवच्याक आधार दिता. त्याच पवित्रत्म्याची सकत आमचेर आमी मागता आसतना आमचे फिरगस कुटुंब पवित्रत्म्याच्या देण्या वरवीं बोळा दीग जावं म्हूण आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान फावो ते बरें पेटोवचे खातीर आमी पातकी म्हणलें वळखून घेवन देवा तावन पातकांचें भोगसाणें मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनाची चिंतन विसारून वायटांतल्यान वयर सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो मोठो अपराध. ह्या पासून म्हज्या मनांतल्यान संवार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेदाधिकारांत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्व पदवेदार बापा, आजच्या दिसाच्या दाबाचे एक संभ्रम वरवे सर्व देश आणि लोकांमध्ये विस्तारलेले तुझे परजे तू पवित्र करताय. युगायुगांक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी शुभाम पोनी होत आणि जे काम शुभ वर्तमानाचे परगटणेचे सुरवेक तुवे अजापानी घडून हाडले त्यांचं दयाळपणी आमच्या काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थ्या उद्देशी फुडे वर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या भुता जेजू क्रिस्ता वरवे तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासना. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वचप. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एकेच सुवातेर सांगाता मेळून आसले. तेदवा एकसने कठीण जड वारे आयिल्ले बरी मळबार एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसले त्या घरान भरलो. तोवळ उज्या सारको जिबो तांणी देखल्यो. त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रकार परकी बसांनी उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एका गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयिल्ले ते आसले. वो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकताले देखून लोक सक्कडी तटाक जालो. लोक शर्मेलो आनी विजमीज जावन म्हणालो, पळया ह्या समेस्त आतां उलयतात ते गलिल्येकार नव्हे, तर ते उलयतात ते आमच्या मदल्या हर एकल्याक आपापले माय भाशेन आयकतात ते कशें. आमी हांगा आसांव पार्थियांतले, मेदियांतले, एलामांतले, मासापोतियामांतले, जुदेयांतले आनी कापादोसियांतले, पंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी पांपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतेच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमांतावन सयत आयिल्ले. जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयिल्ले वर्स मतांतर जाल्ले क्षेत्रांत आनी आरबिस्तानांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्यां विशयान ते आमचे माय भाशेन सांगतात ते आमी ते आयकत आहोत. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. तुझ्या अज्ञा सर्वेस मोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. तुझ्या आज्ञा सर्वेस मोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. आत्म्याक मुझ्या सर्वेस पोराक नावाड. सर्वेस पोरा मुझ्या देवा कितलो तू वर्तो. कितली विवी तुझी कृत्या सर्वेस पोरा. पृथ्वी सगळी तुझ्या रस्न्यांनी भरल्या. तुझ्या आज्ञा सर्वेस मोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. तू तुझी तोंडली पळयताना रसना घाबरता. तू प्राण मात्र काळ ती मरून परत्यान दोळीक वेता. पूण तो श्वास दिशी जाल्यार ती परत रसून येता. अशी प्रेतुमीचे रूप तू नवे करता.
स्नान आपल्या कृत्याने जाव ताका आनंद मुची चिन्ना ताका मानवो वै सर्वेस परत आसा मोजो संतोष तुझ्या आज्ञा सर्वेश्वरा आणि संसाराचे रूप तू नव्हे कर. तुझ्या आज्ञा सर्वेश्वरा आणि संसाराचे रूप तू नव्हे कर. सांत पावलान कोरिंथीकांक बरयल्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजू सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवा ही वेगवेगळ्या तरेची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. कामां ही वेगवेगळ्या तरेची आसात पूण समेस्ततेय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकले तें दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्ताच्या आदय पसत म्हूण दिल्यात. कूड एक जाल्यार संदे जायती आसात आनी कुडीचे ते सर संदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्ता तें घडटा. आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातें पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसू दिला. देवाची उतारे. पवित्र
देवून ये बर काळजा तुझ्या बावार्थ्यांची आणि पेटयता तूं उजो तुझ्या मोगासून. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्या आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीसदारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोमयाक देखतस शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बोगसितात तीं बोगसातलीं. जांचीं पातकां तुमी बोगसिनात तीं बोगसाशिनात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भावां भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो, पवित्र आत्म्यान भरून जिवाळ जावन धाराळ सेवा दिवची गरजेची. गीम येत आसतना रूख झाडां सुकून आयिल्लीं दिसून येतात. तण सुकता. पूण ह्या दिसांनी इल्लोसो पावस आयला. सुक्या धरणीर इल्लेशें तण किर्लोंक सुरू जाला. पूण थोड्या म्हयन्या पयलें या थोड्या हप्त्या पयलें पळयलें जाल्यार त्या धरणीर तण सुकोन आशिल्लें. कित्याक म्हळ्यार धरणीर कितलो ईट आसूं दी उदकाचो अंश ना जाल्यार थंयसर कितें वाडना. उदक आसल्यार मात्र तण वाडटा या हेर रूख झाडां वाडटात. देखून केवल ईट आसल्यार या माती आसल्यार मात्र पावना. ताका उदकाची गरज आसा आनी ते उदक जीव दिवंक शकता. आनी हेच आमी पवित्र आत्म्याक सर करयेत. दुसऱ्या शेकड्यांतलो सांत इरेनेय म्हणटा, आमी देवाच्या कामा खातीर देवाच्या उद्देशा खातीर तयार जावंक देवान पवित्र आत्म्याक धाडलो. जशें सुकें पीठ उदक ना जाल्यार फुगोवंक शकना आनी त्या सुक्या पिठांत उंडो जायना, तशेंच आमी जायतीं जाल्यार त्या पवित्र आत्म्या वयल्यान एक जावंक शकना. पवित्र आत्मा आमकां जाय. जशें सुके मातयेंत फळ येना तशें सर्गींत पवित्र आत्मा म्हणलो पावस येना जाल्यार आमी जिविताचें फळ दिवंक शकना. मोगाळ भावां भयणीनो, ही एक सर आमकां समजोवचें आसली. सुकें पीठ आसा, त्या सुक्या पिठाक इस्ट भरसून दवरल्यार पीठ फुगात गे, तुमकां बरें कळीत आसा. ताका उदक जाय पडटा. उदकाचो अंश आसल्यार मात्र पीठ फुगोवंक शकता. तशेंच माती बरी आसूंक पुरो, इटाळ आसूंक पुरो, पूण त्या मातयेंत उदक ना जाल्यार खंयचें बी घालें जाल्यार किरला ना या वाडाना.
आणि अशेंच पवित्रत्म म्हणली ती सकत पवित्रत्म तो त्रिएक देवाती असो तिसरो जण आमच्या हरी एकल्याच्या जिवितांत एक जिवाळ सकत आणि ती जिवाळ सकत आमकां हरी एकल्याक बोल दिता, आमकां जिवान भरता, आमकां सकत दिता. देखूनच आमी किर्तन गायलें आणि त्या किर्तनांत त्याच देवात हांव सकत मागली. किर्तन 103 धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संवसाराचें रूप तूं नवें कर. कित्याक देव मात्र ताच्या आत्म्या मारिफात आमकां जिवंक शकता. कित्याक देवाची सकत आसली आणि तो सुदेव ताचो आत्मो आमचेर धाडटा, पवित्र आत्म्याक धाडटा, आमकां जिवान भरता, आमकां नवी सकत दिवंक शकता. आणि तो पवित्र आत्मो देवान आमकां हरी एकल्याक दिल्लें वर्तें देणें आणि तें देणें आमकां हरी एकल्याक जिवाळ करूंक शकला आणि जिवान भरून जियोवच्याक आधार जाला. देखून जिवन जाल्लो जेजू, पुनर्जीवन जेजू शिसांक दिश्टी पडलेल्या वेळार तांकां शांती मागता आणि तांचे श्वास सोडता आणि तांकां म्हणालो तो घेया पवित्र आत्म्याक. ताचे उपरांत ताणें सांगलें जांची पातकां तुमी बोक्षितात ती बोगसातलीं, जांची पातकां तुमी बोक्षिनात ती बोगसाशिनात. ताणें तांचेर पवित्र आत्म्याक धाडलो. पवित्र आत्म्याचें वर्तें देणें ताच्या शिसांक दिलें आणि ताच्या 2 दिसां पयलें जेजू निमाण्या जेवणार आसलो आणि निमाण्या जेवणार आसतना ताच्या शिसांक ताणें आदेवस मागता आसतना तांकां धैर्यान भरून सांगिल्लीं उतरां दिस हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, बदलाक तुमकां एक मजतदार धाडटलो. बापा तावन एक मजतदार धाडटलो आणि तो मजतदार तुमकां बळान भरतलो. आणि तो जावन आसा पाराक्लीत, मजतदार. ग्रेक भाशेचो शब्द तो पाराकालेवोस म्हणजे आपोवचे तसलो, आपोवन धाडलेलो तसलो. आणि तो जावन आसा मजत दिवचो आणि तो मजतदार आमकां हरी एकल्याक मजत दिता, आधार दिता, घटाय दिता, सकत दिता, बोल दिता आणि जीव दिता. देखूनच हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, बदलाक एक मजतदार दितलो म्हणटा. आणि ताच्या उपरांत जेजू शिसांक म्हणालो हांवें वेचें तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक जेजू गेल्ले वरवीं मजतदार आयलो. हांव वचना जाल्यार मजतदार येवचो ना आणि तो जावन आसा मजतदार पवित्र आत्मो. आणि तो पवित्र आत्मो शिसांचेर आयिल्लो. तोच पवित्र आत्मो हरी एकल्याचेर आमचेर येता. तोच पवित्र आत्मो आमकां हरी एकल्याक जिवान भरता. पवित्र स्नान मेळटा आसतना त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां मागला आणि प्रत्येक पवित्र आत्म्याची देणी आमकां दिल्लीं आसात. देखून पवित्र आत्मो एक जिवाळ सकत देवाचें एक वर्तें देणें आणि तो जावन आसा जीवदातार. आणि तो पवित्र आत्मो आमकां ताच्या 7 देण्यांनी भरता. पवित्र आत्म्याची 7 देणी आमकां जिवाळ करूंक शकतात. जाणवाय, समजोनी, बोळ, गिन्यान, भक्त आणि देवभिरांत आणि बुध ह्यो जावन आसात 7 पवित्र आत्म्याची देणी. आणि ती देणी आमकां हरी एकल्याक घटाय दितात. देखून पेंतेकोस्ताच्या दिसा म्हणजे 50व्या दिसा आपोस्तलांचेर पवित्र आत्मो आयलो. भाग्यवंत आंकवार मोरी आनी आपोस्तल मागण्यार आसतना पवित्र आत्मो तांचेर आयलो आणि उज्याच्या जिबांच्या रुपार आयलो. आणि तसो जिवीत दिवचो तो पवित्र आत्मो तांकां हरी एकल्याक नव्या जिवान भरता. आणि त्या उपरांत कितें घडलें आमकां बरेंच कळीत आसा. कित्याक त्या पवित्र आत्म्याच्या बोळान भरिल्ले ते आपोस्तल नव्याच जिवान भरतात. ते नवे मनीस जावंक शकतात. भियान आशिल्ले धैर्यान भरतात. समजून नातिल्ले जानवायेन भरतात. आणि आता धैर्यान त्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक परगटूंक शकतात. देखून सांत पावल रोमाकारांक बरोवन 8व्या अध्यायांत आमकां सांगता
आम्ही सकड पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भरलेले जावंक जाय. आम्ही पवित्र आत्म्याच्या जिवान भरून जियोंक जाय. कित्याक पवित्र आत्म्याचे पदवे काल जियेतात ती आत्म्याचे अपेक्षे प्रमाणे जियेतात. रक्त मासाचे खुशे प्रमाणे नाही, त्यास आत्म्याचे अपेक्षे प्रमाणे ताचे खुशे प्रमाणे जियेतात आणि थंयसर नवे जिवीत पळोवंक मेळटा. देखून सांत हिलरी म्हणटा, पवित्र आत्मो ना तर आमकां समजोवची सकत आसूंक पुरो, पूण समजून आसची ना. आमकां समजोवची सकत आसूंक पुरो, पूण समजून आसची ना. आनी देखून तो एक दाखलो दिता आनी म्हणटा, आमकां दोळे आसात, आमकां दिश्ट आसा, पूण उजवाड ना जाल्यार आमकां कितेंच दिसना. भोंवतणी उजवाड आसा जे तो मात्र आमकां दिसता. रात्रीच्या वेळार भोंवतणी काळोख आसतना आमकां कितेंच दिसना. देखून दोळे मात्र असल्या पावना, दोळ्यांक दिश्ट मात्र असल्या पावना, भोंवतणी उजवाड आसचोय गरजेचो. कान मात्र असल्यार पावना, आयकोवची सकती आसूंक जाय म्हणटा सांत हिलरी. आणि असो जावन आसा पवित्र आत्मा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. आमकां समजोवची सकत आसल्या मात्र पावना, समजूनय आसूंक जाय आनी ती समजून येवची पवित्र आत्म्यांत आवन. देखूनच कितल्या मापान आमी पवित्र आत्म्याक आमचें काळीज मन उक्तें करता, तितल्या मापान आमी समजून भरता आनी तितल्या मापान आमी हेरां संगी बरेपणान जियोंक शकता, बरी सेवा दिवंक शकता, बरो समुदाय बांदूंक शकता. देखून कोरिंथकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत सांत पावलो पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत उलयता. ह्या पवित्र आत्म्यान दिवची देणी विविध आसात आनी ती विविध देणी आमकां हर एकल्याक दिल्यांत. ती आमच्या फायद्या खातीर न्हय, या आमच्या स्वार्था खातीर न्हय, आमचे वटपण पासारचे खातीरय न्हय, बदलाक ही देणी दिल्यांत त्या देवाची स्तुती गावचे खातीर. विविध देणी आमकां दिल्ली आसात आनी ती विविध देणी आमी बऱ्यान जियोवचें गरजेचें. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी जियोवच्या की पवित्र आत्म्याची देणी नासतना जियोवच्या की फरक आसा. कित्याक पवित्र आत्म्याची देणी आमकां त्या देवाच्या शेवटा खातीर वावुरच्याक आदार दितात. पवित्र आत्मो ना तर आमी जायत्यो संगती करूंक पुरो, पूण आमी केल्ल्यो त्यो संगती पोंताक पावच्यो नात. आजकाल स्टेज मॅनेजरा विशयान तुमी आयकलां, इव्हेंट मॅनेजर आसात आनी इव्हेंट मॅनेजर जायतीं कार्य मांडून हाडटात, पूण कितलीं कार्य तांणी मांडून हाडल्यार तीं कार्य तांची जायनात. कित्याक ती तांची न्ही, तांच्या जिणेंतली न्ही, तांणी हेरांचे खातीर कार्य मांडून हाडची. ते जावन आसात इव्हेंट मॅनेजर. केदाळा आमचें आचरण जाता, आमचें कार्य जाता, तो वळ मात्र थंयसर आमचे जिणेंत त्या घडिता वरवीं फरक आसता. तशेंच पवित्र आत्मो आसल्यार मात्र आनी त्या पवित्र आत्म्याची देणी जोगते रितीन वापरल्यार मात्र आमी करची ती हर एक कामां बरी जावंक शकतात. ताचे तावन आमकां फायदो मेळटा. देखून मोगाळ भावां भयणीनो, आमकां हर एकल्याक पवित्र आत्मो लाभला आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां नेटयला. पूण त्या पवित्र आत्म्याक बऱ्या रितीन स्विकार करून ताणें दिवची ती देणी बऱ्यान वापरले जाल्यार मात्र आमकां ताचे तावन बरेपण साध्य आसा. देखूनच जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता, आमकां भावार्थ आसा म्हणून आमी सांगल्यार पावना, आमकां आसो तो भावार्थ आमी करण्यांनी दाखोवन दिवंक जाय. भावार्थ आसा म्हणून आमी कोंब वाजयल्यार पावना, कित्याक तवळ तो एक नाटक मात्र जाता. पूण भावार्थ करण्यांनी दाखोवन दिवचो गरजेचो. अशेंच पवित्र आत्मो आसा म्हणून आमी केवळ उलयल्यार पावना, पवित्र आत्म्यान दिवचे त्या देण्यांनी भरचें गरजेचें, ताणें दिवचें जानवायेन भरून वावुरचें गरजेचें. त्या पवित्र आत्म्यान मेळची ती बूद समजणी सकत आमची करून घेवची गरजेची. जायते फावटी समुदायांत आमी वावुरता आनी समुदायांत वावुरता आसतना बऱ्या मनोभावान वावुरता, पण थोडे फावटी मनोभाव तिशीनिशीन जाता. थोडे फावटी मनोभाव आमच्याच समजून येसो जाता. थोडे फावटी आमचो मनोभाव म्हजें मात्र हांवें सांगिल्लेंच जायचें, हांवें मात्र सांगिल्लें जायचें असलें चिंताप आसता.
थोडे फावटी असले एक चिंता पूद येता ताका कशें पुनी चलवय जाय, ताणें तिगे पाटी रावचे, हांवें तिगे मुखार येचें, म्हजें नांव इल्ल्यान ताका दिसून येचें. आनी थोडे फावटी आनी एकल्याक चलवयलें म्हणटा आसतना म्हाका एक कसलो एक संतोश, पूण ताचेर हांव न्हू फायदो कितें जाता. जें कितें पवित्र आत्म्याच्या बोळान आमी करता तो वळून असलें चिंता बिलकूल भितर रिगाना. कोणी तो येवं, कोणी तो वावर करूं, कसोय वावर दिवं, कितेंय काम करूंक आमकां सांगूं, आमी हरी एकली बऱ्या मनान काम करूंक शकता. तें जावन आसा पवित्र आत्म्या तावन आमकां मेळचें तें देणें. देखून सांग पावल सांगता पवित्र आत्मा आमकां विविध देणी दिता. एकल्याक प्रवाद करचें, एकल्याक शिकोवन दिवचें, एकल्याक वावुरचें, एकल्याक सेवा दिवचें. आनी ते सकट देणी हरी एकल्यानी विविध रितीन वापरची गरजेची. आनी तो व्हड मात्र आमी एक कूट जावन वाडोवंक शकता. आनी त्या खातीरच आमकां हरी एकल्याक रचला, त्याच खातीर आमकां आपोवन लाभला. देखून सो आमी पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी मायाक जाता अशें म्हणून दुसरी वातिकन महासभा सांगता. आमी कितेंय करता जाल्यार तें नश्वर जावंक पावता थोड्याच काळाचें, आनी आमी केल्लें तें कितलेंय जावंक पुरो तें थोड्याच तेंपान आळवून वयता, मायाक जावन वयता. पूण पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार आमी बोळान सक्तेन भरता. कित्याक पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी कितलें बुदवंतकायेचें काम केलें जाल्यार तें बुद नातलेलें बरी जाता. पूण आमी पवित्र आत्म्या संगी आसून करता जाल्यार कितलें ल्हान तें जावंक पुरो, पूण तें जायते बुदवंतकायेचें जाणवायेचें काम जावंक पावता. देखून पाप साहेब जुवांव पावल दुसरो आमकां सांगता पवित्र आत्म्या वरवीं नवें जिवीत उदेता. पवित्र आत्मो आमचे ते आसचें भितरलें व्यक्तित्व जिवाळ करता, बळवंत करता. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसचें तें व्यक्तित्व जिवाळ करता, बळवंत करता. देखून आमचें तें कितली सकत आसा तें गरजेचें न्हय, आमचें तें कितलें बरें मन आसा, आमी कितलें पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक जेजू क्रिस्ताक उक्ती जावन आसा, कितल्या मापान आमचें तें उक्तें मन आसा तें गरजेचें. आनी हे सकट संगती कित्या खातीर एक बरो क्रिस्ती समुदाय बांदून हाडचे खातीर. वगाळ भावां भयणीनो, एक बरो क्रिस्ती समुदाय बांदून हाडचे खातीर आमकां हरी एकल्याक देवान विशेष देणी दिल्यात. प्रत्येक जावन ताच्या पवित्र आत्म्याकच दिला आनी त्या पवित्र आत्म्या जावन धाराळ देणी लाभयल्यात. तर ती सकट देणी घालतेपण म्हणल्यार त्या वर्त्या देण्या मारिफात आमच्या समुदाया खातीर वापरल्यार जायते बरेपण जाता. आनी तसलें बरेपण आमकां हरी एकल्याक सर्गींत हांव देणी हाडूंक शकता. देखून आमचे हांव जायते बरेपण सगळ्यान विस्तारून वचो म्हणून आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेष रितीन मागता आसतना त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां हरी एकल्याक जाणवायेन भरच्याक सकत आमी मागून घेवया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्व पदवेदार बाप तो, संतान तुमेसो, दिसता आनी ना दिसता सर्व वस्तू रचला, आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ता सत म्हणटा, देवाचो एकलो स्वतो, सरकाळा दे बापातावन सन्माला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन सगळं कर देव, तो देवातावन सन्माला, ताका रचोवना, बापाच्या सेवासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या, आम्हा वंशापासून आनी आमचे सर्वे पासून सरकारान तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरियेचे उदारी ताणे कूड घेतली, आनी तो मनीस जालो, आनी आमच्या पासून वंश ताका कुसार मारलो, ताणे कष्ट मरण सुचले आनी ताका आनी केपिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्यार बसला, शिव्यांचे आनी मेल्ल्याचे मनसुबे करूं वैभवान तो परतून येतालो, आनी ताच्या राजवटी शेवट आसतना, आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव दाता बापा आनी पुता निपजाला, बापा आनी पुता बराबर ताका एक समासारको नमस्कार आनी महिमा हो,
प्रवादावर विटवलेलो एकेच पवित्र कथोलिक आणि धर्मांतर स्थापनली देव सभे सत्मानता पातकाच्या बक्षणे खातीर एक पवित्र स्थापन मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा आणि सुस्तांच्या जिविताक विश्वास लावता. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, आमची सर्व प्रार्थना सर्गीच्या बापा समोर उबारून आमच्या तशें सगळ्या संसाराच्या गरजां खातीर मागया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे ताब्यान दिल्ले क्रिस्ती पर्जेक खऱ्या भावार्थान एकवटान सांबाळणं यथेश्ट फळ दिवचे व्यक्ती कर म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांची जबाबदारी समजून शांती समाधानाचे एकवटीत राष्ट्र बांधून हाडूंक तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज आम्ही सर पिरगसगरा संगता मेळोवन समुदायाचो दीस आचरण करच्या संदर्भी आमच्या पिरगस कुटुंबाच्या याजकांक तशेंच धार्मिकांक पिरगस गवळी परिशद गुरकार संघ संस्थे भुरगीं युवजण मलगडी आनी पिरगस कुटुंबाच्या हर एका संध्याक तुज्या आशिर्वादाने भर आमी सर्वांनी संगता मेळोवन बरे देखी बरेत पिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक कृपा दे म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाचे सबार संदे परगांवांत वावर करतात. तांकां सोर अवघडांतले आनवारांतले आनी वायटांतले राग आनी सांबाळ. तांच्या एकसुरपणांत सांगात दे. तांच्या बेसांत तिरासाण दे आनी तांच्या कामांत भद्रती फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजींतल्या पिडेस्त आनी प्रायवंतांक तुज्या बेसावांनी बर. तांचे कश्ट सोसून व्हरूंक कृपा लाभय. आदल्या वर्सांनी आमचे संगी आसून आतां देवाधीन जाल्ल्या समेस्त आमच्या भावा भयणींच्या आत्म्यांक ससनाचो विशय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मिसांव गांवांनी वावर करच्या सर मुखेल्यांक एकवटाची हातेरांकन तांचो मिसांव वावर फळाबरीत करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सांजू ता देवाक समर्पिल्ल्या आमच्या फिरगजेच्या आनी पुणशेताच्या उदरगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांच्या वावटीचो आनी दानांचो फळ यथेश्ट मापान तांकां मेळासो कर. सांगातास ह्या पुणतळार हाती धरली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शबितायेन पंथाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्ल्या आमी आमचे क्रिस्ती जिणयेन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची मौल्या भावार्थान जियोवन ताका साक्ष जावचे जिवीत जियोंक पवित्र सभेच्या सक्तेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणान आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. सर्गीच्या मोगाळ बापा आमची प्रार्थना दयेन तूं मानून घे. तुज्या आशिर्वादांनी आनी बेसावणी आमकां भरू. क्रिस्त आमच्या समिया मारे फात. आमेन.
मोगाळ भावा बहिणीनं म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातले बलिदान आपल्या मनाने केलेले, आमच्या लेकीच्या विश्वासात दवा, सशरीर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या पुताचे भासावणे प्रमाणे ताणें शिकयिल्लें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या यज्ञ सुगूट दिसान दीस आमी अदीक वळखून तातूंत फावो ते बरे वांटो घेवं पावो हे आमी मागता आमच्या समया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराते उबारता, सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धीन वसूया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्या तुवें दयाळपणी आपयली, तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी असो पास्काचो घूट संपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या परजांक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकच भावार्थ उसारून मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकच नवो ताळो रोसून हाडलो. हे परी तुजी पवित्रता सभा जल्मा आयली देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गीचे सरदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे येतावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदय दितावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजातून समयता साई. देखून बापा, खालतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो, तुका धीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परीच्या वाणसात असताना काल्स घेतली, तुका नव्या आणखीन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ तसो घुटपर गटुया.
बापा आमचे सोडवणेपासून तुझ्या भूतान सोसलेल्या कष्टा मरण असो त्याच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सरकार सडणे असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून त्याची वाट पळवून असाव देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तेच बली आता तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताचे कुडीन आणि रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भरो आणि जेजू सवे एक कूड आणि एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत आंकवार मोरयेच्या भगेवंत जुजेतीच्या पतीच्या आणि तुझ्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षांच्या भगेवंत जुत्तात देवाच्या आणि समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता तुझ्या साकरा लिओ सौदावो आमच्या भगेवन बापाच्या आणि पीटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळी आणि मणयाऱ्या बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती या संवसारान वारसुरे तुझे पवित्र सभे बावर्थान आणि प्रिती मोगान तीर कर तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुझ्या इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुझ्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरोबरसो आसा क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वंदरची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावूया आमच्या बापा सर्गीच्या सर्वेस परसर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली जुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय त्या
सोमिया जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुजी येता आनी रासवर चलयताय सासनाच्या ससनाक सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले हे देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती हे शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गाक तुका सांग भोगल्याक तुका सांग आतां आनी सदां अर्गाक तुका सांग भोगल्याक तुका सांग आतां आनी सदां आवडूंक कसो तुजो उपकार जालाय तुजो मोडकार म्हाका सोम्या तुजो आदार सांग तुजो परगटा देखून अर्गा दिता देण्याक तुज्या स्वादीक सोम्या मोज्या देखून अर्गा दिता देण्याक तुज्या स्वादीक सोम्या मोज्या अर्गा जेजू तुका तुकाच दिल्याक म्हाका अर्गा तुका सांग भोगल्याक तुका सांग आतां आनी सदां अर्गा तुका सांग भोगल्याक तुका सांग आतां आनी सदां बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुझे पवित्र सभेक सर्गीच्या देण्यानी तू भरताय तर तुवें दिल्याय ती कृपा सांबाळ आणि आम्ही आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसना वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अधिक आमकां आपले अधीन घेवन आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचे राज सोलूं आणि सोडवणेचो फळ आमचे जिणयेंत वाडोवं हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आशीर्वादाक तकली बागावया देव बापूस वाडसो दातारायच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मोना पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली तुमकां तो आपलो आशीर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भरूं शिसांचेर जिबा रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतले सर्व वायट भस्मून उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं एकाच भावार्थ उसारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो त्याच भावार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां बरवशान अत्रेकतात ताका रूप रूप भोगूंक आमी पावूं आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदां आसूं वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोवका उबे रावून भुरग्यांच्या वर्साचे मागणे सांगता आमी मागया सर्गीच्या मोगाळ बापा आमची भुरगीं बाळां देवाच्या राजाची फळां वो देयग्य भुरग्यांचे वरास आचरण करूंक आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका दिनवासता तुज्या मोगाचो आनी कृपेचो शिवो सर भुरग्यांचेर वत भुरग्यांनी जेजू बरी तुका मानवाली जावं आपल्या आवय बापाय विधेय जावं मान दिवं आनी तांकां दुखयनाशें चलोवंक कृपा लाभय प्रायतेगीत वाडटाना शेगून आनी फुलो पवित्र आत्म्याच्या धेन्यांनी आनी फळांनी तांकां बत आत्मीक संगतेनी तांकां सुडसुडीत कर शिकपान बुदवंत कर बरो फुडार तांकां लाभय कसल्याच वायटाक सांबाळनाशें तांकां सांबाळून धर सरको बेसवेसून काडूं आनी धैर्यान मुखार सरूंक तांकां कृपा दी बापा हरएक आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक मोगान स्विकार करूं आनी तांचेर आपली जबाबदारी शाणेपणी समजून पवित्र सभेच्या शिकवणे प्रमाणे ल्हान व्हड करूंक तांकां जाणवाय दी बापा भुरग्यांक सदां सदां आनी सांबाळ तांच्या मुखल्यान तो राव आनी तांकां वाड दाखय तांच्या फाटल्यान तो राव आनी तांची जतन घे तांचे सवे तो राव आनी तांकां सांगात दी
तांचे वैर तो राव आनी तांकां आशिर्वाद दे हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमीन. समेस्त आमी बसया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आज आमी समुदायाचो दीस संभ्रमता. मिसाचें अर्गां बलिदान आमी भेटयलें. हे मिसाचें बलिदान भोव अपूर्बायेन भेटोवन जोगतो संदेश आमकां दिल्ल्या भोव मनादीक दोतोर राजेश रोजारियो बापांचो उपकार बावरता. तांकां तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या रेक्टरपणाच्या त्या मिसावाक सेमिनरीची सगळी जबाबदारी सेमिनरिस्तांची तांची जावन आसा. तांची ती जबाबदारी थोड्या दिसांनी सेमिनरी परत प्रारंभ जाता, नवें वरां सुरू जाता. त्या लागून तांची जबाबदारी बऱ्यान करूं सोमी तांकां जाय आसली कृपा आनी पवित्रत्म्याची सकत निरंतरी तांच्या जिवितान वाळोवन दी म्हूण मागता. त्या लागून परत तेवटी तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन तांचो उपकार बावरता. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. तशेंच साप भेटोवणी केल्ले आमच्या बिरगजीचे मानादी बाप स्टीफन कुटिनो आनी बाप जस्टीन तांचोय उपकार बावरता. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तांच्याय मुखल्या मिसावाक शिकपाक बरें मागता. थँक्यू फादर. भोव अपूर्बायेन गायन केल्ल्या गायन मंडळीचो उपकार बावरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. वसंत केल्लो आमचो भाव प्रिन्स्टन आनी गायन मंडळीची अध्यक्षिणी आनी सान्या सगळ्यांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भोव अपूर्बायेन आयची देवस्तुती चलोवन व्हेल्ली आमच्या मुळावी समुदायाची समिती आनी ह्या समुदायाच्या दिसाची समिती सांगाता मेळून ही लितुर्जी तांणी चलोवन व्हेल्या. तांचोय उपकार बावरता. तांकांय सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान मेळो सांगता हे बलिदान भेटोवन आमच्या समुदाया खातीर मागल्ल्या तुमचो हर एकल्याचो उपकार बावरता. तुमकां हर एकल्याकी देव बरें करूं म्हणटा. थोड्यो कळोवण्यो. आदल्या इतर मिसाचेर जमा जाल्ले इस्मोलो रुपये 8,590 रुपये तुमच्या उदार मना तुमकां देव बरें करूं. आयची देवस्तुती चलोवन व्हेल्ली आमच्या फिरगस घरांनी तांचो उपकार बावरतना येवच्या सोनवाराची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक नित्यादार वाड्या घरां, येवच्या आयताराची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक ICYM सांद्यांक, मंगळारा सकाळीं पावणे 8 वरां तेच उपरांत मीस नोवेन आनी सक्रामेंतीचें आराधन 10 वरां कुमसारां 10:15 वरां तेच उपरांत 10:30 वरार मीस नोवेन आनी सक्रामेंतीचें आराधन 12:30 वरार भक्तिकांक जेवण जेवणाची मांडावळ करूंक ह्या हप्त्यांत पवित्र काळजा वाड्या घरांक. ब्रेस्तारा सांजेर 5 वरार मीस आनी बाळोजेच्या मानाक नोवेन, शुक्रारा सांजेर 5 वरार मीस मोटवें आराधन आनी कुर्साच्या रेलिकेचें नोवेन आसा. येवच्या सोनवारा सांजेर आयतारा सकाळीं मिसा वेळार SVPचे सांदे डोर कलेक्शन करतले. तुमचे उदार मन दाखोवन तांकां उलो दिता. ह्या हप्त्यांत फेस्तां आनी स्मरणां सोमारा मोरी पवी सभेची माता उगडास, मंगळारा बगेवन फिलिप नेरी याजक उगडास, बुधवारा बगेवन अगस्तीन कॅन्टर बरिसो धर्माध्यक्ष उगडास. येवचो आयतार भोव पवित्र त्रित्वेची दबाजीक परब त्रिंदादीची परब आमी संभ्रमता. मोगाचेनो समुदाय दीस म्हणटाना हाका जायतो खर्च आसा. मोगाचेनो खंयची एक संभ्रम म्हणटाना ताच्या फाटल्यान जायतो खर्च आसा आनी ह्या खर्चाक कुमक केल्ल्यांची नांवां वाचून सांगतना हांगासर मुखार येवन आयचो प्रधान याजक भोवमानदी बाब राजेश रोजारियो तांचे तावन मानाची वाद घेजय म्हूण हांव उपकार मागता. एकदां न्ही नांव नाका म्हूण पवित्र काळजा वाडो 25,000 रुपये तांणी दान दिल्या. दुकरामास आनी ह्या दुकरामासाक कितें पुरो सामान गरज आसा ताचो त्या देखून प्रत्येक जावन तांचो उपकार बावरता तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर शीबा डॉमिनिकान कॉन्व्हेंटाची वडील न्हय तेणी मुखार येवन वाद घेवची. गॉडफ्रे प्रेसिडेंटो मदर तेरेजा वाडो 10,000 रुपये सिस्टरांनी 10,000 रुपये दिल्यात. रॉबर्ट प्लेवी डिसोजा नित्यादार वाडो 6,000 रुपये. नांव नाकामनी एकदांनी पवित्र काळजा वाडो 5,000 रुपये. नांव नाकामनी एकदांनी लानफुल वाडो 5,000 रुपये. पाऊल मिरांदानी कुटुंबाची मदर तेरेजा वाडो 5,000 रुपये. ऑल्विन विरा पिंटो पवित्र काळजा वाडो 5,000 रुपये. फ्रेडरिक डिसोजानी कुटुंबाची वेलंकणी वाडो 3,000 रुपये. किस्तू कोएल्लो आनी कुटुंबाची पवित्र काळजा वाडो 3,000 रुपये. दुलसिन डिसोजा वेलंकणी वाडो 2,000 रुपये. सोन आनी सोनल वास वेलंकणी वाडो 2,000 रुपये. शॉन कोरे ह्या वेलंकणी वाडो 2,000 रुपये. नांव नाकामनी एकदांनी पवित्र काळजा वाडो 2,000 रुपये. फ्रांसीस कोटिनो सांजूद वाडो 2,000 रुपये. लेनी स्टॅनिस्लस मदर तेरेजा वाडो 1,000 रुपये.
थॉमस सिल्विया कुटीनो मदत जवळ 1000 रुपये. रोनाल्ड फेर्नांडिस आणि कुटुंबाची पवित्र जवळ 1000 रुपये. रिया आणि रिओन डिसोजा मदत जवळ 1000 रुपये. नाव नकामणी एकदानी नित्य दरवाडो 1000 रुपये. हेलेन नजरेत मदत जवळ 1000 रुपये. नाव नकामणी एकदानी नित्य दरवाडो 1000 रुपये. फ्रान्सिस ॲग्नेल डिसोजा पवित्र जवळ 1000 रुपये. जॉन फर्नांडिस लान पुलवाडो 1000 रुपये. रोशन फिलिप तावरा पवित्र जवळ 1000 रुपये. रॉकी वीना कुटीनो मदत जवळ 1000 रुपये. डॉनस कुटीनो लान पुलवाडो 500 रुपये. ऑस्वल्ड पायस लान पुलवाडो 500 रुपये. नाव नकामणी एकदानी मदत जवळ 500 रुपये. लॉरेन्स रेबेल्लो पवित्र जवळ 500 रुपये. मॅग्दलिन डिसोजा लान पुलवाडो 500 रुपये. जेसिंदा डिसोजा नित्य दरवाडो 500 रुपये. तसेच जेनिशिया ताच्या पहिल्या कुंभकाराच्या संदर्भी ताच्या आवय बापायनी जेम्स आणि सविता डिसोजा सांजूद वाडो 5000 रुपये. स्टॅनी डिकोस्टा लान पुलवाडो 5000 रुपये. तसेच इडल्यो दान जावन आयच्या दिसात दिल्ल्यो नित्य दर वाड्याकारांनी वाड्याची गुरकान वा प्रतिनिधीन येवन वात कानवची. आईस्क्रीम सगळे स्पॉन्सर केला वेलंकानी वाड्याकारांनी. नाव नका म्हण पवित्र कालदो वाडो 120 किलो 120 किलो तांदूळ दान दिला. तांचो उपकार भावता. लॉरेन्स रेबेल्लो पवित्र कालदो वाडो 30 किलो तांदूळ दिला. तांचो उपकार करता. तांणी येवन मानाची वात घेवचे. दान दिल्या सकड दानीचो बरें मन दाखयल्या हर एकल्याचो उपकार भावता. देव बरें कर म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. वाती वांटल्या बद्दल तुमकांय देव बरें करूं. मगचनो आता निमान गीत जाल्लेंत आमी सगळ्यांनी आमच्या गोल्डन जुबली व्हडल्या हॉलाक आमी वेचे. थंयसर येताना तुमकां पप्सांनी पिवान थंयसर दितात. हर एकल्यान घेवचें कित्याक जेवण मेळटना 8 वरां जाता. त्या लागून हर एकल्यान घेवचें वेगळी खावचें आनी तुमच्यो बसका तुमी घेवच्यो. मोगाचेनो जुस्त 5:45 वरार आमी कार्यक्रम सुरवात करता. त्या लागून गळाई करिनासतना वेगळी फलार स्विकार करून तुमी तुमच्यो बसका घेवन मोकलें प्रोग्राम सुरवात करूंक खूब गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार 8 वरां भितर वा 8 वरां म्हणी जेवण दिसय म्हणली आशा. मागीर एक 5-10 मिनटां तेणे तिशीनिशीन वचोंक पुरो. पूण कितेंय जावं 8 वरां जेवण दिवन वेगळी आमी घरा वचा जाय म्हणली म्हजी आशा. त्या लागून सडीत गळाय नासता. त्या लागून हर एकल्यांनी सुदारची जाय तुमचो पाठिंबो दी जाय म्हूण तुमच्या लागीं उपकार मागता. गोवळी परिशदेच्या सांद्यांनी आर्थीक समितीच्या सांद्यांनी तशेंच समुदायाच्या बाबतींत आसा केल्ल्या समितीच्या सांद्यांनी सगळ्यांनी सुदारसूंक हांव तुमकां उलो दितां. उबे रावया. निमाणें गीत आमी गावया. मोगाचेनो सगळे चिकन आयचे दिसाचे स्पॉन्सर केल्लें सांजूद वाड्याकारान नांव सांग विसरलो. बक्षाने मागता त्या वाड्याच्या गुरकारान मुखारान मानाची वात घेवची. देवा
हॅलो माईक चेक. हॅलो माईक चेक. 1 2 3. हॅलो माईक चेक. मग अशानं जर कोणाचे थंड पिऊन जाला तसल्याने दयाकरून हॉलाच्या बाहेर असल्याने समेस्तानी हॉला भितर येऊन बसका स्वीकार करचे तुमच्या लागे कालते विनंती. दयाकरून हॉलाच्या बाहेर असलेल्या ग्राउंडात असलेल्या समेस्तानी तुम्ही दयाकरून जातातले वेगळी हॉला भितर येऊनचे कार्य फकत 5 मिनिटां भितर आराम जाता. उपरांत आमकांच वेळ जाता. दयाकरून तुम्ही गमन दिवचे आणि जात्यातल्या वेगळी हॉला भितर येवन हांगासर बसका स्वीकार करची. कोणी थंड पिवान स्वीकार करून बाकी आसा तर थंयसर पापसान एक थंड पिवानाची वेवस्था आसा. दयाकरून स्वीकार करची. check, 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 test check, check, test, check, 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 test check, check, test check. Hello, check. हॅलो. समुदाय वा इंग्लिश भाशेन कम्युनिटी हो शब्द लातीन भाशेच्या कम्युनिटीज शब्दांतून उपजता. लोकांनी सांगाता येऊन जबाबदाऱ्यो संबंध आणि सामान्य जिवीत वांटून घेवचे ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा. एक कोटीत कुटुंबां बरो समुदाय बांदूंक कर सकता.
तशेंच एकवटीत समुदाय फिरगस कुटाम बळवून करता आनी भाव बांधवपणाच्या स्पिरितान भरता अशें आमचे फिरगस कुटाम जिवाळ करता. देव बरी सांज दिव तुमकां सुमेस्तांक. आज आमकां पक्षिकेरे फिरगस घरांक वर्त्या संभ्रमाचो दीस. फिरगस कुटुंबाचो एकतार भाव बांधवपणाचो संकेत जावन आसा. आज आमी संभ्रमचो समुदायाचो दीस 2026. ह्या अपुर्बायेच्या संजेर हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मनाचो येवकार मागता. तशेंच आमच्या ह्या कार्याक हजर आसचे मानाचे सैऱ्यांक आमी ताळयांच्या शिवरान ह्या वेदीक आमी स्वागत करया. आमी सुमेस्तांनी उबे रावचे आनी आमच्या मानाच्या सैऱ्यांक पुष्यवार येता आसतना ताळयांच्या शिवरान आमी ह्या सभासलाक स्वागत करया. आमी सुमेस्तांनी आमची बसका स्वीकार करची. देवाचे उतर सांगता, जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसां तांचे मदगात. ह्या उतराकाल कार्याची सुरवात प्रार्थन नृत्याद्वारे करूंक देवाची विस्नार आशिर्वादां ह्या कार्याचेर मागूंक फुडें सरतात आमच्या कोवेंताची धर्मभयणी.
अपुर्बायेच्या प्रार्थना नृत्याद्वारी आम्हा सुमेस्तांचेर देवाची कृपा मागल्या धर्म भयण्यांक देव बरें करूं. देवाचे उतर समुदायाचे मूळ, खरो आनी एकवटीत समुदाय बांदून हाडूंक प्रेरण. तर आतां पवित्र पुस्तकाक पुरशावार हाडून मानाच्या जाग्यार दवरून मान पाटोवया. ही सगळी रीत चलोवन व्हरतात मुळावी क्रिस्तांव समुदायाचे कार्यकारी समितीचे सांदे. ह्या वेळार आमी सुमेस्तांनी उबे रावून भक्तीपणान ह्या रितीन भाग घेवचें. जेसू नावान संगी मेळया ताचे संगी रावूया. ताचे उतर ऐकूया, उतरा प्रकार जियेव्या. अमृत जेसूचे उतर उगडता सर्गींचे दार. सदा वाचून नियाळल्यार जाता शांतेचे हाते. अमृत जेसूचे उतर उगडता सर्गींचे दार. सदा वाचून नियाळल्यार जाता शांतेचे हाते. आमी सुमेस्तांनी आमची बसका स्वीकार करची. भक्तीपणान भाग घेतिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्याची वेदी तयार आसा. सैऱ्यांनी ती सोबयना जाल्यार ती रिती उरता. तर आतां आयच्या कार्याचे अध्यक्ष जावन आसच्या आमचो विगार बाप मानादीक बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा, वस्ते याजाक बाप मानादीक बाप लिओ वेगस, तशेंच मुखेल सैरे जावन हजर आसच्या जेप्पू सेमिनरीचे रेक्टर भोव मानादीक बाप राजेश रोसारियो, कोवेंताची वडील सिस्टर शिबा, मनाचे सैरे जावन हजर आसच्या मानेस्त प्रदीप सिक्वेरा, जंटी निर्देशक योजन आनी सांख्यिक संस्थो दक्षिण कन्नडा जिल्हे, आनी मानेस्त अरुण प्रदीप डिसोजा, पंचायत अभिवृद्धी अधिकारी केम्ब्राल आनी हळेंगडी ग्रामपंचायत हांकां, फिरगस गौळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, सर्व आयोगांचे संयोजक आनी मुळावी क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी हांणी सांगाता मेळून वेदीक आपोवन हाडी जाय म्हणून विनंती करता. सुमेस्तांनी ताळयांच्या शिवरान तांकां वेदीक स्वागत करचे. आमच्या पोवण्याक पाळो दिवन व्हडा अभिमानान हांगासर हजर जाल्ल्या सोमेस्तांक स्वागत करूंक फुडें सरता मुळावी क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी मानेस्तीन
प्रिस्सी पिंटो. सोमेस्तांक देव बरी सांज मागता. तशेंच समुदाय दिसाचे उल्हास तुमकां सोमेस्तांक. मोगाचे न्हू, आज आमच्या फिरगजेच्या सर कुटुंबाचो एकवट माया मोग पासरून सांगाता मेळचो दीस जावन आसा. ह्या संतोशाच्या कार्याक आमी सगळीं सांगाता येवन सांगाता एकामेका वळखून सांगाता बरसून एका काळजाची आनी एका मनाची जावन हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक मोगान स्वागत करूंक म्हाका वर्तो संतोश भोगता. आयच्या ह्या संभ्रमी कार्याचे अध्यक्षस्थानार सोंपतात आमचे फिरगज समुदायाचे वडील आमचे मोगाळ विगार बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा. हांकां आमच्या फिरगज कुटुंबा तर्फेन मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. फूल दिवन स्वागत करता श्रीमान स्टॅनी डिकोस्ता. आयच्या संभ्रमीक मिसाचे प्रधान याजक जावन मिसाचे बलिदान भेटोवन आमच्या फिरगज कुटुंबा पासत मागिल्ले जावन आसात. ह्या कार्याचे मुखेल सैरे मंगळूर दिएसीच्या जेप्पू सेमिनरीचे रेक्टर मनादीक बाप राजेश रोजारियो. तुमकां फिरगज विगार आनी आम्हा सर्वां तर्फेन मोगाचो आनी मानाचो स्वागत. आमच्या विगार बापांनी फुलां तुरो दिवन स्वागत करूंक विनंती करता. आमचे संगी आसात सदांच आत्मीक संगतींनी आधार दिवन फिरगजगारांच्या गरजांक पावचे आमचे मोगाचे वस्ते याजक बाप लियो वेगस. तुमकां सर्वां तर्फेन मोगाचो स्वागत. फूल दिवन स्वागत करता श्रीमान जेरी कुटिनो. वेदीर मुखेल सैरे जावन सोपच्या मानेस्त प्रदीप डिसोजा. जंटी निर्देशक योजना आनी सांख्यिक संस्थो मंगळूर तालुकाचो. सर तुमकां हांव ह्या कार्याक मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. बाप लियोन फूल दिवन स्वागत करूंक विनंती करता. आज आमचे संगी वेदीर हजर आसात केम्ब्राल पंचायत अभिवृद्धी अधिकारी मानेस अरुण प्रदीप डिसोजा. तुमकां मोगाचो आनी मानाचो स्वागत. फुलां तुरो दिवन स्वागत करता सिस्टर शिबा. तशेंच वेदीर हजर आसा डॉमिनिकान कॉवेंताची सुपिरियर सिस्टर शिबा. तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. फूल दिवन स्वागत करता श्रीमती लुसी डिसोजा. तशेंच हांव स्वागत करता फिरगज गवळीक परिशदेची उपाध्यक्षीण श्रीमती शैला डिसोजा. तुकांय मोगाचो स्वागत. फूल दिवन स्वागत करता सुनीता रॉड्रिगस. फिरगज गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी श्रीमान रॉबर्ट डिसोजा. तुकांय मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. फूल दिवन स्वागत करता मेघना डिसोजा.
गवळीक आयोगाची संयोजकी श्रीमती नळिनी डिसोजा तुका या कार्याक हांव मोगासो आनी मानासो स्वागत मागता. फूल दिवन स्वागत करता प्रमिळा मोंतेरो. तशेंच मोगाच्यानो तुमकां सोमेस्तांक हांगा हजर जाल्ल्या तुमकां मोगासो आनी मानासो स्वागत मागता. सोमेस्तांक मोगासो स्वागत. सर्वांक स्वागत केल्ल्या मनस्तीन प्रेसिडेंटो तुमकां ह्या कार्याक मोगासो स्वागत. आमच्या संगाता हजर आसात आमच्या पाक्षिकेरे फिरगजेचे फादर स्टीवन कुटिनो तशेंच फादर जस्टीन. तुमकां ह्या कार्याक मोगासो येवकार मागता. फादर स्टीवन तशेंच फादर जस्टिनाक फुलासो तुरो दिवन आमचो फिरगज विकार मनारीक बाब अनिल आल्फ्रेड डिसोजा हांणी स्वागत करी जाय म्हणून उलो दिता. मुळावी क्रिस्तांव समुदायाच्या मुखेलपणाखाल विविध आयोगातर्फेन आसा केल्ल्या विविध चटुवटिकेचो म्हत्व विवर तुमचे मुखार दवरूंक फुडें सरता मानेस्तीन प्रमिळा मोंतेरो, कार्यदर्शी मुळावी क्रिस्तांव समुदाय केंद्रीक समिती. मुळावी क्रिस्तांव समुदाय संघी गवळीक आयोगाच्या मुखेलपणाखाल फिरगज ಸಮುದಾಯची ವೃತ್ತಿ 2024-2026 ದೋರುಂ ಖುಷಿ ವರ್ತಾ. सांदुदाची फिरगज आणि पुणशेत पक्षीगेरे आमच्या मंगळूर देशातील नवार्धिक आमच्या पत्रोन सांदुदाक समर्पिली आमच्या वाराड्यांतली भोव जिवाळ आणि क्रियाळ फिरगज. आमच्या फिरगजेन 250 कुटुंबां असून बवार्तान जिवाळ आसात. 6 वाडे आसात. खरी एका म्हयन्याच्या 2ऱ्या आणि 3ऱ्या आणि 4थ्या आयतारांनी संजे 4 वरार थोड्या वाड्यांनी 4:30 वरार जमत्यो चळून व्हरतात. खरी एका वाड्याक जमतेक 20 ते 25 जाणां हजर जातात. प्रस्तुत विकार बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा, वस्ते हेजाक बाप लिओ वेगस तशेंच धर्मीक भयण्यो जमतेक हजर जावन सर्वांक 7 मिनटांच्या विधानान भाग घेवंक मार्गदर्शन दितात. खरी एका वाड्यान वाड्याचे फेस्त भोव अर्थरितीन आचरण करतात. वाड्याघरा संगता मेळोवन मिसाच्या बळीदानान भाग घेवन वाड्याच्या पत्रणाक मान करतात. आमच्या फिरगजेन मुळावो क्रिस्तांव समुदायाच्या संघटित वावराद्वारे आयताराची लितुर्जी वाड्यावार चळून व्हरतात. 60 जाणां लितुर्जीन भाग घेतात आणि लितुर्जी जिवाळ जाल्या. आमचे विगार बाप अनिल आल्फ्रेड हांच्या मुखेलपणाखाल फिरगज गवळी परिशदेच्या अस्तित्वान आजच्या आयोगाच्या मुखेलपणाखाल आणि संघ संस्थेच्या सहकारान विविध कार्य फिरगजकारांच्या आणि यात्रिकांच्या बऱ्यापणा खातीर मांडून हाडता. अंतले थोडी प्रमुख कार्य हे परी आसात. परिसर आयोगाच्या मुखेलपणाखाल कॅथोलिक सभा ICYM YCS हांच्या सहकारान परिसर उरोवया म्हणल्यार देकाल इगर्जेच्या वाठारांत झाडां लावन तांचो पोस करून वनमहोत्सव आचरण केला. 2025 जून 15 तारखेर मुळावी क्रिस्तांव समुदाय आयोगान फिरगजकारांक मुळावी क्रिस्तांव समुदाय वाड्या जमती वेळी तरबेदी मांडून हाडल्या. DSCचे डिरेक्टर बाब सुनीत जॉर्ज डिसोजा आणि आशा मोंतेरोन तरबेती दिल्ली. आमच्या फिरगजेच्या मदर तेरेसा वाड्यात वस्ती करच्या बहीण आयरीन दावडे हांचो पूत प्रात जस्टीन दावडे OFM कपोचिन हांचो ह्या जागी दिक्षेची संभ्रम 9/1/2025 वेर चलयलो. मंगळूर देशीची धर्माध्यक्ष अधिक अनधिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाणा बापाणी मिसाचे बलिदान भेटून ह्या जागी दिक्षेची रीत चलोवन वेली. आमचे विगार बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा हांचो 50 वर्सांचो
ಬಂಗ್ರಾಳು ಜನ್ಮದಿಸ್ ಆನಂದ್ 2025 वेर मंगळार सकाळी 6:30 वरांच्या नव्याच्या मिसा वेळार संभ्रमान आचरण केलो. जेजू कुर्सायल्या कुर्साच्या रेलिकेचे कपेल फेब्रुवारींत 21/2/2025 वेर सकाळी 10 वरार कोडेल पिडकजेचे विगारबा क्लिफर्ड फेर्नांडीस हाणी कुर्साच्या आराधनाद्वारे सुरुवात केली. विगारबाब तसेच वस्ते याजक बापाने सहबटवणी केली. मिसा नंतर पुरुषवार कोपेळांत कुर्साच्या रेलिकेचे प्रतिष्ठापन करणं थंयच मागण्याविधी चलयली. यात्रेका भागीदार जाल्ली. निमाणे सर्वांचे जेवणाची मांडावळ असली. आमच्या फिरगजेच्या ICYM संध्याने फाटल्या दोन्ही वर्सांनी करेजमान थायचे मागणे मानून हाडले. आयतारा संजेर 5:30 वरार हे मागणे असले. हंतो मागणे गायन आणि ज्ञानद्वारे भक्तीपणान हे मागणे चलोवन वेले. सभा युवजनांनी आणि वडिलांनी हातूंत पात्र घेतलो. भारतीय कथोलिक युवा संचालन पक्षिकेरे घटकतर्फे युवजनांनी 27/2/2025 वेर फिरगज विकाराच्या सहकारान युवा डोमिंगो म्हणले कार्यक्रम यशस्वी रीतीनं चलोवन वेले. फिरगजेची सर युवजना भागीदार जावन ताळेंता उजवाडांक हाडूंक एक वर्तो अवकाश लाभलो. आमच्या फिरगजेन ख्रिस्ती शिक्षणाचे उद्घाटन दिवस जून महिन्याच्या पहिल्या हप्त्यान आयतारा सकाळी मिसा वेळार बाबार्थचे शिकवणेवेन वर्वशान बऱ्या मुल्या ध्येयकाल आरंभ केली. आमच्या पक्षिगेरे फिरगजेंत श्री संघटन पक्षिगेरे घटकाचे पुनर्स्थापन तसेच चुनाव 2025 जानेवारी 5 तारखेर आमच्या विगारबाब अनिल आल्फ्रेड डिसोजा हांच्या मुखेलपणाखाल चलोवन वेले. श्री संघटन केंद्रीय समितीची अध्यक्षीण मनीष ग्रेटा पिंटो हजर असले. अध्यक्षीण जावन 3 वर्सांचे अवधेक श्रीमती सोशिया पिंटो विसून आयली. ओव्यो वेळस कार्यगार ओव्यो वेळस शिकया आमची संस्कृती उरोवया म्हणल्या ध्येयकाल श्री संघटनेच्या मुखेलपणाखाल आणि सर्वांच्या सहकारान 2025 मे 25 वेर फिरगजेच्या सभासलांत एक कार्य मांडून हाडले. विगार बापाने आमची संस्कृती ओव्यो वेळसा विशयान थोडी माहिती दिली. संपन्मूल व्यक्ती जावन श्री जेम्स डिसोजा आणि श्रीमती वीना पेरेरा हाणे कार्यगार चलोवन वेले. फिरगजेंतल्या 78 जणांनी या कार्यगाराचो फायदो जोडला. श्रीयांचो जुबल्यो श्री संघटन आणि श्री आयोगाच्या मुखेलपणाखाल 2025 मार्च 23 तारखेर मिसाच्या बलिदाना सभे आरंभ केलो. स्त्रियां खातीर मोठवे कार्यक्रम फिरगजेच्या सभासलांत मांडून हाडले. मानाचे सैरो आमचे विगार बापाने फिरगजेन तशें समाजेन स्त्रियांचो पात्र या विशीं माहिती दिली. श्री संघटन मंगळूर उत्तर वाराडो तर्फे वितूर आणि एकोडन्स जुबल्यो सप्टेंबर 2025 21 तारखेर पक्षिगेरे फिरगजेन मांडून हाडलो. फिरगजेतावन 175 जणां हजर असले. आमच्या पक्षिगेरेच्या विगार बापाने कार्याचे उद्घाटन केले. काजरस जुबल्यो कुटुंबा आयोगाच्या मुखेलपणाखाल फिरगजेंच्या सर काजारी जोड्यांचो जुबल्यो 2025 सप्टेंबर 28 वेर मांडून हाडलो. वेदी कार्यान अध्यक्ष जावन फिरगज विगार बाप अनिल डिसोजा तशेंच मंगळूर DSCचो कुटुंब आयोगाचो डिरेक्टर बाप ऑल्विन डिसोजा वेदीर हजर असले. क्रिस्ता खातीर क्रिस्ती कुटुंबां आनी संपन्मूल व्यक्ती जावन जोड्यांक मार्गदर्शन दिलें. कोंकणी मान्यता दिवस 2025 ऑगस्ट 31 तारखे सांजूर फिरगज स्थळांत आचरण केलो. या कार्याक 225 फिरगजगारां हजर असले. हे कार्य युवा आयोगाच्या मुखेलपणाखाल ICYM श्री संघटन आणि कॅथोलिक सभेच्या संघाच्या सहकारान आचरले.
मुखेल सेरी जावन श्रीमती आयरीन रेबेल्लो, श्रीमान अनिल डिकोन्ना, पक्षगिरी फिरगेचे विगार बाप अनिल डिसोजा, वस्ते याजक बाप लिओ वेगस हजर असले. या कार्याक फिरगसकरांनी नाना तरांची कणा पक्वाना करून हाडली. चिबले वर्साक यात्रेक पयन 2025 ಜೂನಂತ आमचे फिरगेजे तावन सुरू करण सुमार 7 फिरगजांक विगार बापांनी यात्रेक पयन आसा केले. फिरगेंतल्या सभारांनी या यात्रेक पयणां भाग घेतला. फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर आमच्या फिरगजेन मालगाड्यांचो दीस आचरण केलो. फिरगजेंतल्या सर मालगाड्यांनी भाग घेतला. मालगाड्या खातीर कुमसारा मीस उपरांत तांकां इल्ले मनोरंजन कार्य म्हणून हाण सन्ना मासाचे जेवण करून मालगाड्यांक इनामां वांटून तांचो दीस यशस्वी रितीन आचरिला. एप्रिलाच्या 2026 15 तारखेर वेळाकण्णूर तशेंच एप्रिलाच्या 2026 22 तारखेर वेळांकणी यात्रेक पयन विगार बापांनी आसा केले. सभार फिरगसकारांनी हातूंत भाग घेतला. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर जावच्या मोंती फेस्ताक नव्यानाच्या संदर्भात वाड्यावार लोकांक कॉफी फळार दिवन एक कुटुंब तशें हे फेस्त आचरण करता. ऑक्टोबराच्या 28 तारखेर पुणशेताची परब आचरण करच्या संदर्भात विविध कार्य मांडून हाडता. प्रत्येक रितीन परिसर नितळायचो वावर, रक्तदान शिबीर, रेतीर 9 दिसांची नोवेना, कुंपरीच्या आयतारा वजनसो आणि एवकारिस्तसो पुरशांव, सामुहीक काजारां, पेस्पाच्या संभ्रमांक जेराळाचो पुरशांव, पेस्ताच्या दिसा संभ्रमाचे आचरण, तशेंच तुळू नाटक केलोवन पेस्ताचो दबाजो सडयता. त्या दिसांनी शेवान तयार करच्यांक फिरगसकारां कळमीत नासतना वावरतात. नाताळा पेस्ताक तयाराई जावन गर्दनाचो गोटो, क्रिसमस कॅरल्स, नेटेत स्पर्धो, तशेंच क्रिसमसाच्या राती तशें नव्या वर्साचे राती कार्यक्रम मांडून हाडून पेस्ताचो संभ्रम सडयला. 2026 फेब्रुवारींत शालोम प्रेयर मिनिस्ट्री मंगळूर आणि आमच्या फिरगेच्या मुखेलपणा काल आत्मीक तेळावणीची रिती फेब्रुवारी 6, 7, 8 तारखेर मांडून हाडली आणि सभार बागांनी वांटो घेवन आत्मीक बरेपण जोडली. ही रेतीर कोट्टा दिवाळीन रेतीर मंदिर असो डिरेक्टर बाब अगस्तीन वल्लोरण आणि तांच्या पंगडान चलोवन व्हेल्ली. विगार बापांनी हर एका कुटुंबाची भेट करून कुटुंबां आशीर्वादन केल्यांत. करिस्माच्या काळार वाड्यांनी कुर्सवाटेचे भुक्तीपण इगर्जेन रेतीर वाड्यांत मिसा, कुमसारा आणि भगवान आपत्याची देवस्तुती अर्थभरीत रितीन आचरण करून पास्का फेस्त संभ्रमान आचरण केला. हाच्या भायर आमचे फिरगजेन कॅथोलिक सभा विशें पौल सभा, तिसरी उर्दू, ICYM, YCS, आल्तर भुरगे हांच्या मुखेलपणा काल जायती कार्य मांडून हाडल्या. गोवळी परिशदेची उपाध्यक्ष श्रीमती शैला डिसोजा, प्रस्तुत कार्यदर्शी रॉबर्ट डिसोजा, आदलो कार्यदर्शी सुनील मोरस आणि सुमेश संध्यांक, तशेंच आयोगाचे संचालक, कार्यदर्शी आणि सर आयोगाची संयोजकी नलिनी डिसोजा हांच्या सेवेक आभार मानता. आमच्या फिरगजेन सांदुदाक समर्पिल्ले इस्कॉल असून या वर्सा तिसरे फावटी 10वी संपयल्या. या 3 वर्सांनी 100% फलितांश हाडून इस्कॉलाचे नांव तशें कीर्त उंचल्या मट्टाक पावयल्या. या इस्कॉलांत लगभग 625 भुरगीं असून उत्तम शिक्षका सांगता HM सिस्टर अभिषा इस्कॉलाच्या उदरगते खातीर वावरून आसात आणि आमचे इस्कॉल परिसरांत भोव फामाद जाला. या सर कार्यान आमच्या फिरगस समुदायाचे वडील याजकाचो सहकार, कोयंताच्या धर्मणीचो आधार आणि पाठिंबो लाभला. समेश संघ संस्थेच्या कार्यदर्शी आणि संयोजक हांच्या सेवेचो वावर
तसेच फिरगस गवळी परिषदेच्या पुरत्या सहकारान ही कार्य बऱ्यान मानून हाडूंक आमकां साध्य जाता. या पासत सर्व एकाच उतरान उपकार बावरता. देव बरें करूं म्हणटा. लांब जिवों सांगदाक समर्पित जाली आमची फिरगस. समेस्तांक देव बरें करूं. सविस्तर रितीन वर दिवासरल्या तुमकां देव बरें करूं. कोंकणी भागेन फुलोवन आपल्या वर्त्या मिनतेन सरकारी क्षेत्रांत सेवा दिवचे दोग मानेस्त ह्या वेदीचेर हजर आसात. हे आमचे भागस म्हणयेत. तांच्या ह्या वर्त्या सेवेक आनी साधनाक आमी चेपे उखलतांव. पयल्यान मानेस्त प्रदीप डिसोजा, जंटी निर्देशक योजन आनी सांख्यिक संस्थो दक्षिण कन्नड जिल्ले हांणी वेदी मुखार मानाची बसका घेजई म्हणून हांव विनंती करतां. FM mode. हांकां सन्मान करचे कार्ये सोलोवन व्हरतात आमची फिरगजेची उपाध्यक्षीण मानेस्तीन शैला डिसोजा. सांजुदाची फिरगज आणि पुणशेत पक्षिकेरे श्रीमान प्रदीप डिसोजा, जंटी निर्देशक योजना आणि सांख्यिक संस्थो दक्षिण कन्नड जिल्हे मंगळूरू तालुक हांकां समुदाय दिवस 2024 संदर्भी मोगान अर्पुंचे मानपत. मानेस्त प्रदीप डिसोजा, तुमचो जल्म मंगळूरच्या नागोरींत 4/10/1973 जालो. तुमचे शिकाप MSc MPhil संख्याशास्त्र मंगळूर युनिव्हर्सिटी, MA जनसंख्याशास्त्र अन्नामलई युनिव्हर्सिटी, PG डिप्लोमा इन पंचायत राज कुवेंपू युनिव्हर्सिटी, हायर डिप्लोमा इन कोऑपरेटिव्ह मॅनेजमेंट जावन 27/3/1998 तावन तुम्ही सरकारी सेवेक नियुक्त जाल्यात. तुमच्या सेवा म्हणल्या पानांनी सभार अध्याय तुम्ही लिखल्यात. प्रमुख जावन करावळी अभिवृद्धी प्राधिकाराचो कार्यदर्शी, दक्षिण कन्नड जिल्ह्याचो युवा सबलीकरण आणि क्रीडा इलाकेचो उपनिर्देशक जावन दक्षिण कन्नड जिल्हा पंचायतीचो योजना निर्देशक, अल्पसंख्याक कल्याण इलाके मंगळूर हाचो जिल्हाधिकारी, अरण्य व्यवस्थापना अधिकारी, जिल्हा सांख्यिक अधिकारी जावन वावर दिवन आसात. तशेंच राष्ट्रीय व्हॉलीबॉल वरायनर जावन जिल्हा मट्टाच्या जनगणाच्या चुनावणा वेळार तरबेती आणि इतर समीक्षेंत उन्नत तरबेती जावन तशेंच साऊथ कॅनरा गव्हर्मेंट ऑफिसर्स डोंगरगिरी मंगळूरू कोऑपरेटिव्ह बँकाचे निर्देशक जावनी सेवा दिल्लो अनुभव. तशेंच कराटेन ब्लॅक बेल्ट दुसरे स्थान, व्हॉलीबॉल, फुटबॉल, शटल बॅडमिंटनाचे खेळगडी जावन तुम्ही नांव आपणायला. तुम्ही केल्लो तो वावर, तुम्ही दाखयलें तें प्रामाणीकपण, शिस्त, कामांची रीत सर्वांक मोगापात्र जावच्याक कारण जाल्यात. तुम्ही आमच्या जिल्ह्याच्या लोकांक दिल्ली ती निरंतर संगत मार्गदर्शन सदांच उगडासन दवरचें जावन आसा. तुमचे ते मुखेलपण आणि लोकांत अशी बगना आमचे जीसीचीक आणि समाजीक एक देख जावन आसा. तुमच्या मुखल्या वावरा जिवितांत आनीक वर्ती सेवा दिवची शाती आणि सकत दक्षिण कन्नड जिल्ह्यांत वावर करूंक देव तुमकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. तुमचे लोकांमोगाळ सेवेक आमी सर्वां दिनवास पटयता आणि सर बरें मागता. तुमचे ते विश्वासी फादर अनिल अल्फ्रेड डिसोजा, फिरगज विगोर आणि दिरोक्तर, फादर लिओ वेगस वस्ते यजक,
पिरगस गवळी परिषद आणि सर पिरगस घरा पक्षी गेले तारीख 24/5/2026 दयकरन आता वेदीर असल्या सर मानांच्या सैर्याने मुखार येवन आमच्या मान करच्याक हांव तांच्या लागीं विनंती करता. Disconnected. सन्मान केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. सन्मानीत जाल्ल्या मानेस्त प्रदीप डिसोजा तुमी आमकां उद्देशिसून उलयत जाय म्हूण विनंती. सोमेस्तांक देव बरो दीस मागता. पक्षीकेर पिरगेच्या समुदाय दिसाच्या या संदर्भार सोमेस्त पिरगसकारांक हांव तुमकां शुभाशय पाठयता आनी ह्या दिसा वेदीक आयल्ल्या समारंभाचे अध्यक्ष घेतिल्ल्या मानादीक बाप अनिल डिसोजा बापानो तशेंच मुखेल सैरजून आयिल्ल्या आमच्या सेमिनरीचो रेक्टर मानादीक बाप राजेश रुजारियो फादर तशेंच वस्ते बेगर फादर लिओ वेगस आनी अनेक मुख्य सैरो म्हजो मित्र ताचें नांवूय प्रदीप डिसोजात केम्राल आनी हाळेंगड सो PDO जावन आसचो आनी पिरगेची उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सिस्टर शिबा आनी नळिनी शायला आनी सोमेस्त वेदीर आयल्ल्या न्हू तशेंच विविध पिरगेच्या पदाधिकारीनो पॅरिश कावन्सिल मेंबरानो पाद्र्यापानो धर्मीक भयणीनो आनी सर पिरगसकारानो म्हाका सुनील मोरोसान सांगलें तुमी आमच्या पिरगजीन येवन न्हू हे सरकारी सेवेच्या विशयान दिल्लें तुमी उलयचें सन्मान आसा आमकां कांय सांगूना जाल्यार म्हाका सन्मान केला वणी देव बरें करूं पिरगसकारांक पयलें जावन फादर अनिलाक हांव थोडी म्हजी अनुभवाची उतरां उलोवंक आयकता उलोवंक आशेता कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव समुदायांत आसून आमी समुदायांत आमचो पात्र केलो आमी कशें एका सरकारी सेवे मुलाका आमी सेवा दिवंक शकता म्हणले विशय आसचे आनी तो भारी बेजाराची गजाल म्हळ्यार आमच्या क्रिस्तांवांच्या लोकांक न्ही ती म्हजी अभिप्राय आमकां सरकारी इस्काल आमकां नाका म्हळ्यार पाद्र्यापांनी मस्तू इस्कालांकन घाल्या शिश्टांनी मस्तू इस्कालांकन घाल्या तशें आमकां सरकारी इस्कालाची प्रामुख्यता आमकां गुंतूना तशेंच सरकारी आस्पत्र येदी व्हडली वेनलॉक आस्पत्र आसा येदी लेडी क्वेशन हॉस्पिटल आसा कालच कितले की करोडाचे आमच्या डिस्ट्रिक्ट मिनिस्टर आरोग्य सचिवान तितले फेसिलिटी दिल्यात जाल्यार आमी वचना सरकारी आस्पत्र्याक वचना आमकां प्रायवेट येणे पळया मागीर निट्टे ताका येता आमी तशेंच सरकारी इस्काल आसात मस्त सरकारी इस्काल आसात ताकाय वचना आमी पाद्र्यापाची इस्कालां मस्त आसा आनी सरकारी बसां आसात पळय की न्ही सरकारी बसांनी आमी वचूंक रेडी ना आतां गॅरंटी स्कीम आसल्या वरवीं आमी कांय थोडी बायल मनशां येतात कोण ना तेंय आमकां नाका आमकां सुगमा ट्रॅवल्स दुर्गांबा ट्रॅवल्स तेली जाय आनी सरकारी केलां म्हणटात सरकारी सेवा सरकारी काम म्हळ्यार तें नाका नाकाच नाका म्हूण आमचे मनोभाव कशें म्हळ्यार क्रिस्तांवांच्या भुरग्यांचो
ते सरकारी काम मेळ्ळ्यार ते बिजापूर गेल्यार ते बागलकोटे गेल्यार थंय गेले कोण यायचे हांकां फस्ट कामून तर मेळोना ताच्या पयलींचे आमचे आलोचन पळय की न्ही आमच्या मोतीन क्रिस्तांवच्या मोतीन तशें आसा आमकां म्हळ्यार सरकाराचे खंयचेंय नाका सरकाराचे हॉस्टेलांत बरीं हॉस्टेलांत तुमकां फुल्ल फ्री कॉस्ट आतां हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान काम करता थंय आमचे स्पोर्ट्स हॉस्टेल म्हण आसा 50 जाणां भुरग्यांक अवकाश आसा आमकां 50 भरती जायनात तांकां सदां सकाळीं तांत्यां दनपरां मास 7 दीस मास अवकाश आसा मासली म्हळ्यार ते स्ट्रॉंग जायचे म्हणून जाल्यार आमची भुरगीं येनात मुखार येनात पर्टिक्युलर आमचे क्रिस्तांवचे भुरगीं हॉस्टेल नाका खंयचें नाका जालां तशें सरकारी काम म्हणटाले आमकां मुखार वचोंकूच इंट्रस्ट ना ताचें म्हत्व कितलें आसा म्हळ्यार आतां म्हळ्यार मस्त बरो सांबाळ आसा म्हजे कडेन पयशे नात त्या विशयी घड जाल्यार बरो सांबाळ आसा तो सरकारी सेवेंत कोरोना टायमार तितल्या काम मस्त कामार आहली प्रायवेट कामार पुरा तांकां सांबाळ नासतना घरा बसून मस्त कश्ट जाले आमकां सरकारान 1 रुपया उणें करूना सगळो सांबाळ दिला काम करून नातले थोडी ड्युटी घाल्ली हेणे बरो हांव आयला हेणे मरे पक्षीकेरे हेणे बरो कोरोना ड्युटी म्हाका घाल्ली आळ्यांगाडी बरो आमकां जीप आहलें येतालें हांव काम करतलो जाल्यार आमकां सरकारान 1 रुपया उणें करूना 1 रुपया सांबाळ कट करूना आणकी आमच्या समर्थेच्या मनशांक सरकारी सेवेचे म्हत्व गुर्तुना वचून ते बिग बाजारांत थोडे आमचो प्रायवेट कंपनीन काम करतात इल्ले दीस हुशार नासतना पडल्यार तुमकां तें काम ना ह्या कामाक रिगल्या सरकारी सेवेंत तुमकां सरकारी फेसिलिटी आसा पुरो फेसिलिटी आसा आतां मुजीत हांवें एक अनुभव सांगचें जाल्यार हांव आतां लागीं 3 डिपार्टमेंटान काम करता हांवें शिकिल्ले सब्जेक्ट इंगड प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स शिकिल्लो रिगुलो त्या कामाक आतां काम करचें हांवें क्रीडा इलाके म्हळ्यार काले वताय क्रीडा इलाके म्हळ्यार स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट म्हजे फेवरेट सब्जेक्ट आहले हांव तें वॉलीबॉल खेळटालो हें बरो खेळटालो जाल्यार म्हाका आशा जाली स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट मंगळ क्रीडांगण बोर्ड आहलो युवा सबलीकरण ಮತ್ತು क्रीडा इलाके म्हणून हाका एग्रिकल्चर तुम नाशे आहले म्हणजे डिपार्टमेंट दुसरें जाल्यार गोवोरमेंटाचे उलोवन त्या डिपार्टमेंट म्हाका मोन आहलें ताका म्हाका करून दिलें हांव 10 वर्सां काम करनासतना स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान तशेंच म्हाका नेक्स्ट स्कील डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट ते एक डिपार्टमेंट आसा तातूंय म्हाका अवकाश मेळ्ळो ताचे उपरांत करावळी अभिवृद्धी मंडळी म्हण आसा ताका 3 डिस्ट्रिक्ट येता उडुपी दक्षिण कन्नड उत्तराखंड 3 डिस्ट्रिक्ट हांव एक ऑफिसर आसतो अवकाश आमकां मस्त ती सरकार अवकाश करून दिता आनी ह्याच म्हयन्यांत आम फूड डिपार्टमेंट कळ्ळें फूड डिपार्टमेंट म्हळ्यार हॉटेल न्ही आहार ಮತ್ತು ನಾಗರಿಕ ಸರಬರಾಜು ಇಲಾಖೆ म्हण आसता तुमचे BPL कार्ड गॅस ते दिवचे ताचे एक ऑफिसर खाली जाता परवा तो म्हाका म्हणालो सर तुमी ते काणगे येतात घेवन पयल्यान तुमचे 3 आसात मागीर उरला तालूक पंचायत हांव एडमिनिस्ट्रेटर जावन आसा तालूक पंचायत ताचे उपरांत आनी एक विचारला म्हाका म्हळ्यार आमी काम करता म्हळ्यार आमकां सरकाराची फेसिलिटी आमकां दितात अवकाश मेळटा मस्त अवकाश आसा आनी सेवय करूंक चान्स मेळटा आतां म्हाका 3 डिपार्टमेंटां 3 कारां आसा 3 व्हेकल आसा घरा बागल्यान 3 कारां रावतात तुजें एक नशीब म्हळ्यार 3 कारां वचोंक जायना एकाच कारार जाल्यार ती ड्रायव्हर विचारतात सर ಎಷ್ಟು ಗಂಟೆ ಬರಬೇಕು ನಾನು म्हळ्यार सरकाराची फेसिलिटी आमकां कितली मेळटा म्हळ्यार एक हांवें सांगलें सांबाळ 3 डिपार्टमेंट असो मेळना एका डिपार्टमेंट मेळचो मागीर 4 जाल्यार मेळटा जाल्यार आमकां मस्त सरकार अवकाश करून दिता आमच्या भुरग्यांक काय जाला म्हळ्यार आमकां मस्त शिकतात आतां तुगेलो वर्सांत आमी शिकल्या 15 वर्सां भुरगीं पुरा क्रिस्तांवांची 95% पुरो काडटात ह्या एग्जामा बरयनात ही एग्जाम बरयनात दुसऱ्या खंयच्या बरें येता खंय टिचर जावन बरें येतात तुका ही UPSC एग्जाम KPSC एग्जाम म्हण आसा ताका आमी वचूंक रेडी ना तातूं बरयल्यार हांगा 95% काडल्यार तातूं 100% तुमकां चान्स आसात आमचे गटाचे पुरो एग्जाम बरयतात आमी बरयना आनी आमच्या चेडवां भुरग्यांक एक एग्जामाक पयशे 0 ताका कितले फीस आहात पळय दादल्या आमच्या जेंट्सांक 300 रुपीज जाल्यार चेडवांक 0 एप्लाय केल्यार पुरो टिक घालना आयल्यार पुरो पास जातात आमी घालना आमकां घालूंक मोडना आनी आमकां क्रिस्तांवांच्यांक 3B सर्टिफिकेट म्हण आसा प्रवर्ग 3B म्हणटात आमी प्रवर्ग 3B सर्टिफिकेट केल्या ताकाय रिजर्वेशन आसा जाल्यार आमकां करूंक मोडना तालुका ऑफिसा कोण येचें तें फॉर्म कोणें काडचें V ऑफिसा कोण येचें आमकां नाका आमची घरची प्रेरणा दिनात आमी करना तशें हें हांवें सांगलें खाल्यार म्हळ्यार आमकां मस्त क्रिस्तांवांच्यांक अवकाश आसा आमी ट्राय करना
मागीर आमी कालें करता म्हणजे 80 एग्जाम बसता तातूंत आमकां जायना कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम 80 बसता मागीर ट्राय करना निरंतर प्रयत्न माडू फाल्यां देवर करता म्हळ्यार हांवें एक उदाहरण दिवचें सांगता म्हाका काजार जाताना म्हजी बायली गव्हर्मेंट कामाचीच जायची म्हण आशा आहली सुमार लायनी टिचरां पुरो सुमार टिचर म्हाका टिचरां नाका आहली ती जोर करतात मागीर रिपीट अगेन पुरो म्हणटात ते देखून टिचरां नाका आहली म्हाका तशें दुसऱ्या डिपार्टमेंटाची पळोवन ट्राय करना आहलो कोणी मेळूना सेंट एन्स BEd कॉलेजीन ते लायब्ररीन जावन आहले म्हणजे मिसेस म्हजी मम्मी पोस्ट ऑफिसांत आहले आमच्या घरा 4 जण गव्हर्मेंट कामार आहले म्हजो डॅडी म्हजी मम्मी म्हजी हांव आनी म्हजी मिसेस विशय सांगले कित्याक म्हळ्यार आमचे म्हत्वाचे विशय सांगले तशें म्हजी मम्मी तिने स्टेट बँकाडे पोस्ट ऑफिसान काम करताली तशें एक सैरीक आसा जाली काजार केलें काजार करतना गव्हर्मेंट काम नासलें प्रायवेट कामार इल्लेशें सांबाळाक BEd कॉलेजीन काम करताले हांवें ताका त्या दीस स्टार्ट केल्लें एग्जाम बरोवंक 2003 काजार जालें 2009 म्हणसर रेग्युलर एग्जाम बरयली हांगा तर बेंगलोर धाडचें बरें केलें मागीर एक दीस फायन मॉर्निंग आमच्या सर्गींच्या बापान एक उजवाडलें KPS एग्जामान ताका लायब्ररीयन पोस्टाक दिलें 2 डिपार्टमेंटान एक आयुष इलाके म्हणटात आयुर्वेदीक इलाके म्हणटात त्या डिपार्टमेंटान एक लायब्ररीयन आनी एक ग्रंथालय इलाके म्हण आसा सार्वजनीक ग्रंथालय त्या डिपार्टमेंटान ती दिलें एकत्र दिताना 2 डिपार्टमेंटांची फोन करतात न्ही बन्नी म्हणून हांवें बरो दिला ನಾನು ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಗ್ರಂಥಾಲಯ ಕಳಿಸ್ತೇನೆ ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಅದು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಅದರದ್ದು ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಉಂಟು तेच आता ते काम करणं 15 वर्सां जाली आनी इल्ल्या वर्सान ते चीफ लायब्ररीयन जाता मागीर ताका हे कार मेळटा म्हजी गरज ताका ना म्हज्या बायले गरज आसा म्हजी तशें न्ही ताका म्हळ्यार हांवें आपोवन म्हणना प्रयत्न केल्यार चान्स आसा म्हळ्यार हांवें तुका उदाहरण म्हज्या बायलेचें दिलें तशें आमी निरंतर प्रयत्न केल्यार आमकां अवकाश करण्याचे चान्सेस आसा आनी आमी काले म्हळ्यार हें आमी एग्जाम बरोवच्या विशयांत आमी हायस्कूल मागीर डिग्री जाताना आमचे डायसिसान ट्राय करनासत आतां कोडयाळी IAS अकॅडमी बरो स्टार्ट जाल्या आमी खाली डिग्री MSc बरें करूंक कितली वावंट काडटा गे ताचे बदला डिग्री जावन 2 वर्सां आमी खाली एग्जामाक ट्राय केल्यार आमी बऱ्या पोस्टार पावता आमी एका लेक्चरार जावन गेले एका इस्कॉलांत लेक्चर जावन आसा आतां डेप्टी कमिशनर जाल्यार DC जाल्यार एका डिस्ट्रिक्टाचो हेड जाता आमकां प्रयत्न करून वचो म्हणना प्रयत्न केल्यार 100% चान्स आसा एक तुमकां उदाहरण सांगता उत्तर प्रदेशात माधवपट्टी म्हणून एक ग्राम आसा एक ग्राम विलेज जनपूर एक डिस्ट्रिक्ट ताचे एक ल्हान एक ग्राम पक्षीबेरी एक ल्हान ग्राम त्या ग्रामांत 75 कुटुंबां आसची 50 कुटुंबांची IPS IAS जाल्यात उत्तर प्रदेश एका ग्रामान जाल्यान गे येदे व्हडले आमचे शिक्षित जिल्ले आमकां जायना गे जाता प्रयत्न केल्यार निरंतर जाता म्हूण सांगूंक हांव तुमकां उलो दिता तशेंच परत लास्ट May 17 एक हें केलें कोडयाळ काले उद्यमशीलता तरबेती केंद्र म्हणून क्रिस्तांवांच्या लोकांनी उद्यमशीलता करयत म्हणून आमी काम केल्यार एकलो काम करयत एक उद्यमशीलता गायल्यार आमी वस्तू जाणां काम दिवंक जाता आमचे कडेन प्रयत्न ना आमचे काले म्हणजे आमचे मतीं कशें आहा म्हळ्यार क्रिस्तांवचे भुरगे म्हळ्यार चेर हाडटी मारूंक बंटिंग्स बांदोवंक तशें आमच्या मतींत आयलां ताचे बदला आमी येले एंटरप्रिनर्स म्हणटात त्या आमी कोर्साक घालना आल्या म्हज्या अंडर एक स्कील डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आसा ताच्या अंडर कर्नाटका जर्मन टेक्निकल ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट म्हणून आमचे कद्री आसा GTTC म्हणून आसा गव्हर्मेंट टूल्स अँड ट्रेनिंग सेंटर म्हणून तांतू पुरो आमी शिकल्यार तुका भायर येता काम हांगा आमी डिग्री करून बसता डिग्री करन MSc करन पुरो बसता इंजिनियरींग कर काम मेळना तुका त्या कोर्साक गेल्यार तुका अमेरिकाचे जर्मनीचे पुरा पूर्ण उरतात आमच्या लोकांक नाका ते बायकांपाटी कडेन आसा गव्हर्मेंट टूल्स अँड ट्रेनिंग सेंटर GTTC म्हणून ते पुरो स्कील डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटार येता तशें तुमकां हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार आमच्या क्रिस्तांवांच्या चड युवा जाणा ते काले म्हणचे म्हळ्यार तुमी एग्जामा बरया तुमकां आज ना जाल्यार फाल्यां ते 100% जॉब तुमकां मेळटात तुका UPSC आसा KPS मस्त एग्जामाचे तुका कॅलेंडर ऑफ इव्हेंट्स दितात स्टाफ सिलेक्शन कमिशन दितात तुमी प्रयत्न केल्यार तुमकां एक अवकाश मेळटा तुमचे फुडार बरें जावंक जाता एटलिस्ट आमच्या पक्षीकर फिरगेचे येताना मुखल्या वर्सा एक दोगां म्हणी KS ना जाल्यार UPSCंत जावन दी म्हणून म्हजी एक आशा जावन आसा आनी तुमकां समेस्तां बरें मागता देव बरें करूं थँक्यू सरकारी सवलत्यो आनी सेवेविशीं जोगती माहिती दिवन तुमचे जिणये अनुभव आमचे थंय वांटून घेतिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं वेदीचेर हजर आसात आनी एक विशेष व्यक्ती मानेस्त अरुण प्रदीप डिसोजा पंचायत अभिवृद्धी अधिकारी केम्राल आनी हळेंगडी ग्रामपंचायत
तुम्ही मुखार सरचे आणि मानाची बसका स्वीकार करीचे म्हणून विनंती करता. हांकां सन्मान करची रीत चलोवन व्हरूंक हांव उलो दिता. फिरगस कार्यदर्शी मानेस्त रॉबर्ट डिसोजा. सांदोदाची पिरगज आणि पुणशेत पक्षी केरे श्रीमान अरुण प्रदीप डिसोजा पंचायत अभिवृद्धी अधिकारी केम्ब्राल ग्राम पंचायत पक्षी केरे मुल्की तालुक हांकां कर्नाटक राज्य वेलफेअर असोसिएशन रजिस्ट्रार बेंगळूर हाचो दक्षिण कन्नड जिल्हा अध्यक्ष जावन वेंचून आयिल्ल्या तुमकां आमच्या पिरगेजच्या समुदाय दिवस 2026 वेर संदर्भी उल्हास पटोवन अर्पूंचे मानपत्र. जेजूच्या पवित्र काळजात समर्पिल्ल्या सुरतकल पिरगेजच्या देवादीन आल्बर्ट डिसोजा आनी श्रीमती तेरेजा डिसोजा हांचो पूत जावन 17 फेब्रुवारी 1984 इसवेन वसपेटून तुमचे जनान जालें. सा अलोशियस कॉलेजींत MSW कर्ण 1 वर्स सेंट जोसेफ BSW कॉलेजीन लेक्चरर जावन काम केल्लो अनुभव तुमकां आसा. 2010 कर्नाटक सरकारान चलयल्ल्या स्पर्धात्मक परीक्षेन पास जावन नेमाक जाल्यात. प्रस्तुत पुत्तूर तालुक्याच्या केदंबडी ग्रामपंचायतीचो पयलो PDO जावन 3 वर्सां काम उपरांत 2013 इसवेन किन्निगोळी ग्रामपंचायताक वर्ग जावन 7 वर्सांची सेवा तुमी दिवन 2020 वेर तावन आतां पर्यंत केम्ब्राल ग्रामपंचायतान वावर दिवन आसात. तालूक पंचायत मुल्केन सहायक निर्देशक ग्रामाभिवृद्धी आनी हळंगडी ग्रामपंचायतीचो PDO जावन वावर दिल्लो अनुभव 2024 इसवेन कर्नाटक राज्य सरकारी कामेल्यांचो मुल्की घटकाचो निर्देश आनी खजनदार जावन आपल्या 16 वर्सांच्या अधिकाराच्या अवधीन पुत्तूर तालुक्याच्या वळमोगरू ग्रामपंचायत, मंडूर ग्रामपंचायत आनी कबका ग्रामपंचायत, मंगळूर तालुक्याच्या बाळा ग्रामपंचायत, सुरंजे ग्रामपंचायत, मुल्की तालुक पडपणंबूर ग्रामपंचायत, किलपाडी ग्रामपंचायत, उल्लाल तालुक्याच्या कोणाजी ग्रामपंचायत PDO प्रभार जावन उंचलो वावर तुमी दिला. तुमच्या खाजारी जिवितान पतीन आनी भुरग्यां संगी संतोषाची देवाच्या आशिर्वादांनी भरले सुखी कुटुंब जिवीत आनी मुखली अवधी येशूच्या पावंडाक पावोवन दी म्हणून आमी आशेता. तुमचे ते विश्वासी फादर अनिल अल्फ्रेड डिसोज फिरगस विकार आनी डिरेक्टर फादर लिओ वेगस वस्ते याजाक फिरगस गवळी परिषद आनी सर फिरगस घरां मे 24, 2026. सर्वांक देव बरें करूं. सन्मानीत जाल्ल्या मानेस्त प्रदीप डिसोजा तुमी आमकां उद्देशिसून उलयचे म्हूण विनंती करता.
जुदाचे फिरगज पक्षिकेरे हांच्या मोगाच्या विगार बाप जाल्ल्या अनिल आल्फ्रेड डिसस बापानो तशेंच मुखेल सेरे जावन आयिल्ल्या सान जुजे सेमिनारीचे रेक्टर जावन आसता बापानो तशेंच वस्ते विगार जावन बापानो तशेंच सर्व मुखेल सैर्यानो आनी वेदीर अशा सर्व गण्य व्यक्तीनो आनी मुखार अशा सर्व फिरगजगारानो पयल्यान पयले हांव तुमकां सर्वांक ह्या समुदाय दिवसाचे शुभाशय पाठयता आनी म्हाका हांगासर आपण मान केल्ल्या मगाळ विगार बाप अनिल बापानो आनी सर्व उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सर फिरगज मंडळीक आनी सर फिरगजगारानो हांव तुमकां आभार जावन आसा आनी म्हजे नमस्कार पाठयता. खंडीत जावन म्हाका भोव संतोष भोगता. हांव हांगा 2020 इस्वेंत केंब्राल ग्राम पंचायत असो PDO जावन आयिल्लो. त्या दिसात हांव तुमी खंडीत जावन म्हाका भरपूर सहकार मोग आनी सहकार आनी प्रोत्साह दिला. कित्याक म्हळ्यार पयले आसलो विगार बाब जावन आसा मेल्विन नोरोन्ना तांणी म्हाका एक समुदाय दीस आपयल्ले आनी म्हाका एक काय म्हणटात आयडेंटिफाय केल्ले. खंडीत जावन आमकां कितें खुशी जाता म्हळ्यार आमी सरकारी सेवेंत आसा जाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करचें बारी उणें. कित्याक म्हळ्यार आमच्या समुदायांत बारी उणेंच सरकारी सेवेंत आसचें. तशें आसता हांव ह्या सुवाळ्यार खंडीत जावन मेल्विन बापांक तशेंच म्हज्या मोगाच्या अनिल बापांक हांव खंडीत जावन आभारी जावन आसा. तांचो प्रोत्साह फाटल्या 6 वर्सां तावन म्हाका ह्या फिरगजीतावन खंडीत जावन मेळ्ळा. हांवें सांगचें जाल्यार प्रदीप डिसोजान मस्त सांगलें. हांव तितलें उलोवंक वचना कित्याक म्हळ्यार तो व्हडल्या हुद्द्यार आसा, हांव एक चोर धाकट्या हुद्द्यार आसा. जाल्यार आमचें काम कितें म्हळ्यार हांव पद्द्या फाटल्यान काम करचें कामेली जावन आसा आमी. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार तांणी म्हळें UPSC KPSC म्हणून पूण IAS IPS मात्र उलयतात. आमचे कामां कोणायकी गोत्तायनात. एका PDOचे एका VAचे एका FDAचे कोणी काम येदोल मातशें सांगनात. आमी उलोवनशेंच IASचे IPSचे जाय नजो म्हण हांव सांगना. ताणें जावी येत तांचे प्रचार चड जाता, आमचे प्रचार ना. आमचे प्रचार कित्याक ना म्हळ्यार आमी एका धाकट्यान एका ग्रामांक काम करचें जाल्यार त्या गांवा भितर काम करतना एक उदक दिवचें जावन दी, एक करंट दिवचें जावन दी, एक लायसन्स दिवचें जावन दी, एक जाती सर्टिफिकेट दिवचें जावन दी, हें करचें काम एक VAन ना जाल्यार एक PDOन. त्या दिशेन हांव खंडीत जावन IAS IPS जायनाका म्हूण सांगना, बट ह्या हुद्द्याकी तुमी येया. कित्याक म्हळ्यार आमच्या गांवांक सेवा करचे एक अवकाश ह्या हुद्द्यान मात्र मेळचे. तूं IAS IPS जाल्यार तुज्या गांवांक खंय करूंक तुका मेळना. कित्याक म्हळ्यार तुवें एकच उत्तर प्रदेशा वचचे, एकच महाराष्ट्रा वचचे. कित्याक म्हळ्यार तुज्या गांवांत तुका काम करूंक मेळना. बट ह्या हुद्द्यांत तुका संतृप्ती आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या लोकांक हांवें काम केलां म्हणून. सो खंडीत जावन म्हाका फाटल्या 16 वर्सां तावन म्हज्या गांवा खातीर हांवें काम केलां. हांवें किन्नीगोळेंत 7 वर्सां काम केलें. हांगा 6 वर्सां जाले. वर म्हाका ट्रान्सफर जाता म्हणून खबर आयली जाल्यार देवाच्या दयेन आनी 1 वर्स 2 वर्सां म्हाका मुखार सांजुदान कालिंगी हांवें केल्ल्या बऱ्या कामाक 2 वर्सां मुखार घाला. कितें जावं दी म्हाका पक्षीकेरेच्या लोकांनी हांव कित्याक म्हणटा म्हळ्यार म्हाका किन्नीगोळेन जाल्यार तितलें म्हाका हें मेळोना गौरव. बट पक्षीकेरे आयल्या उपरांत म्हाका एक क्रिस्तांव जावन म्हाका एक आयडेंटिफाय करन म्हाका ताणें आपण म्हाका गौरव दिला. आमी आयडेंटिफाय म्हळ्यार आमकां तुमी व्हडलो हें दवरना पळय म्हणना. आयिल्ले ताळे एक मगान एक उलयल्यार आमचो म्हणलें एक केल्यार आमकां तितलेंच पावता. आमी कांय चड तुमचे तावन आशेना. जाल्यार म्हाका पक्षीकेरेच्या लोकांनी खंडीत जावन तो मान गौरव पुरो दिला. हांव बारी संतुश्ट आसा ह्या गांवांत काम करूंक. खंडीत जावन हांवें पडपणंबर आसतनाय एक वर्स हांव आसुल्लो. कित्याक म्हळ्यार फिरगज पडपणंबराक येता, इस्काल केंब्रालाक येता. खंडीत जावन पडपणंबरांत इगर्जेक डोर नंबर जाय म्हूण सांगतना हांव थंय नातल्यार हांवें
फादर नवेलिनोरांच्या हाका अभिमानाक लागून कंडे जावन ताका डोर नंबर हांवें करून दिल्लें. तशेंच इस्कॉलाक हांवें जाता तितले प्रयत्न हांवें करून दिलां. कित्याक म्हळ्यार आमची समुदाय बरें जायचे, आमचे समुदाय बळवंत जायचे, एकवटीत जायचे म्हणले इराद्यान खंडीत जावन आमकां एक कितें म्हळ्यार आमच्या कामांत टेन्शन ना म्हूण सांगना हांव. खंडे तुमकां मस्ताना गोत्ता पुरो एक चारांडी ना जाल्यार आमकां पुरतात, जाल्यार कांय करूंक जायना. मात आमकां एक कितें म्हळ्यार तृप्ती आसा. आमी एक दुबळ्या लोकांक एक ग्रेस्त मस्त ग्रेस्तांक आमी कुमक करता, मस्त दुबळ्यांक आमी कुमक करता. जशें जाल्यार आमकां एक तृप्ती आसा. कितें म्हळ्यार एक समाज सेवे जावन एक आमकां काम करूंक अवकाश आसा. खंडीत जावन म्हाका आपण मान केल्ल्या आमच्या विकार बापांक आनी शैलाबाई, कित्याक म्हळ्यार व्हरतावन ती म्हणटा तूं एजेस सर. खंडीत जावन हांवें काही करूं ना, हांवें कितें म्हज्या आनी सरकारी सेवेन करूंक जाता ह्या लोकांक हांवें आमच्या एनएच्या लोकांक केला. खंडीत जावन तुमी तो एक केल्लो सेवा तुमी मांडून म्हाका एक गौरव दिला. खंडीत जावन हांव तुमकां सर्व पिरगज लोकांक आभारी जावन आसा. तशेंच आमच्या मगाळ विगार बापांक, तशेंच उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी सर्व आमच्या फिरगजगारांक आभार मानून तुमचो मोग सदांच आसूं दी. आमचे खातीर मागा. तुमच्या भुरग्यांक येजाक जावंक तशेंच सरकारी सेवेक धाडूंक विसर नाकात. खंडीत जावन आमकां हांव फॉरेन वचचें म्हूण आसुल्लो, एक वर्स चुकलें जाल्यार हांव फॉरेन आसतो. बट देवाचे दयेन म्हाका आज कितें खुशी जाता म्हळ्यार फॉरेन वचचें सूख म्हूण हांव सांगना. बट आमच्या गांवांक कित्याक म्हळ्यार आतां आनी मुखली परिस्थिती बाळी कश्टांची आसा. कितें तुमकां गोत्ता आसा आतांच्या आमच्या सरकारान करची निर्धारां पुरो कशीं आसात म्हणून. तशें जाल्ल्यान आमचो लोक आमचे समे आसल्यार तुमी पळोवंक पुरो आतां मुस्लीम आमचे इस्लाम धर्मांत तांकां आतां माद्रासांत कितें शिकोवचें म्हळ्यार IAS IPS ना जाल्यार एक सरकारी उद्योग सर्वाचे म्हणून. तुमी आतां मस्त IAS आनी IPS ऑफिसर पळयल्यार मस्त मुस्लीम भाव येवन आसात. कित्याक म्हळ्यार तांची समुदाय गट जायचे म्हणलें दिसता. सो तशें जाल्ल्यान आमच्या समुदायांत खंडीत जावन टॅलंट आसात, बरीं भुरगीं आसात शिकचीं. खंडीत जावन तांकां एक तुमी पाठिंबो दिया. म्हज्या भुरग्याक हांवें तांकां सांगचें पडटा आमी चड प्रेशर करूंक जायना. आतां गोत्ता न्ही तुमकां, कित्याक म्हळ्यार प्रेशर केल्ल्या तक्षणा भुरगीं दुसऱ्यांच हें करता. तशें जाल्यार कोणाक अवकाश आसा, एलोशियस कॉलेज आसा आमची, तशेंच आमचे CODP आसा, आमचे DSS ह्या दिशेन काम करत आसा. सो ह्या दिशेन दयेकन आमच्या भुरग्यांक सरकारी सेवेक ना जाल्यार तांकां एक समाज सेवे म्हणले एक तांचे चिंता तांचे वयर घाला म्हणून तुमकां सर्वांक हांव परत्यान मान बागोवन तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या उतरांनी आमकां सुमेस्तांक उत्तेजन दिल्ल्या देव बरें करूं. सामाजीक, राजकीय आनी शिकपा क्षेत्रांत बरें साधन आपणावन आमच्या फिरगेजीच्या कीर्त हाडिल्ल्यांचो सन्मान करचो आमचो कायदो. आतां हांव नांवां आपयतना मानेस्तांनी मुखार येवन आपली बसका मानाची बसका स्वीकारची म्हणून विनंती. नांवां ही बरीं आसात. मानेस्त सुनील मोरस, मानेस्त ऑल्विन कुटिन्नो, मानेस्त जॅक्सन सल्डाना, सिस्टर जेश्मा, मानेस्त रोशन सांगतिस्त. कारणांतर मानेस्त रोशन सांगतिस्त आमचे मदें ह्या कार्यांत हजर नात. तांकां आमचो मान पटयता. मानेस्तीन फ्रिडल डिसोजा हांणी मुखार येवचें आनी मानाची बसका स्वीकार करची. मानेस्त सुनील मोरस, तुम्ही बेलतंगडी पिरगेजीच्या देवादीन मार्सेल मोरस आणि देवादीन स्टेल्ला मोरस हांचो पूत जावन आसात. तुमचे लग्न ओमसूर पिरगेजीच्या
श्रीमती शर्मिला लागीं लग्न जावन तुमकां दोग चेरके भुरग्यांचे देणे फावो जावन पाक्षिगेरे पिरगजेच्या नित्यदार वाड्यांत वस्तीकन आसात. तुम्ही आर्मींत 24 इयर्स वर्सांची सेवा दिवन निवृत्त जावन आतां प्रस्तुत मंगळुरांत इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंट कमर्शियल टॅक्स इन्स्पेक्टर जावन वावुरकन आसात. फाटल्या 3 अवधेक गवळी परिशदेच्या आर्थीक समितीचो संदो जावन एका अवधेक कार्यदर्शी जावन वर्ती तुम्ही सेवा दिल्या. आतां तुम्ही प्रस्तुत कातोलीक सभेचे अध्यक्ष जावन विंचून आयिल्ल्या तुमकां तुमच्या मुखल्या सेवेक बरें मागता. तशेंच तुमचो कळमीत नटलो वावर मुखल्या दिसांनी दिवंक देव तुमकां आदार दिवं दी म्हूण आशेन हो मान पिरगसगरा तर्फेन तुमकां अर्पिता. Manest Alvin Coutinho, तुम्ही देवातीन जॉन कुटिनो आणि मनस्तीन ॲग्नेस कुटिनो हांचो पोस्ट जावन आसा. तुम्ही तुमचे शिकप समतेस इंडियन आर्मीक भरती जावन थोड्या वर्सांची सेवा दिल्या. बसपे पिरगेच्या आश्मा लागीं खाजा जावन दोगां चेडवां भुरग्यांचे देणे तुमकां फावो जावन पक्षगेरे पिरगेच्या वेलांकनी वाड्यान तुम्ही वस्ती करन आसात. प्रस्तुत गवळी परिदेशो संदो तशेंच आर्थीक परिदेशो संदो कुटुंब आयोगाचो संचालक जावन वर्ती सेवा दिवन आसात. कर्नाटका सरकारान जारी हाडलेल्या पंचायत योजनाचो मुलकी तालुकाचो अध्यक्ष जावन सेवा दिवन आसात. तुमच्या सर वावराक आमी बरें मागोवन आयच्या दिसा पिरगेजे तर्फे तुमकां हो मान अर्पूंक आमी खुशी पावता. जॅक्सन सल्डाना, तुम्ही पक्षगेरे पिरगेच्या पवित्र कळसा वाड्यांतल्या मानेस जॉन आणि मनेस्तेन हिल्डा सल्डाना हांचो पोस्ट जावन आसात. फाटल्या 2 अवधेन पिरगस गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष जावन वर्ती सेवा तुम्ही दिल्या. आतां प्रस्तुत JHS इन्फ्रा डेव्हलपर्स हाचे कन्स्ट्रक्शन मटेरियल सप्लाय हातूंत आपलो वावर दिवन आसात. तशेंच मुलकी मुडबेदरी क्षेत्राच्या काँग्रेस पार्टीचो युवा अध्यक्ष जावन सेवा दितेत आसात. केंब्राल ग्रामपंचायतीचो एका अवधेक चुनाय संदो जावन लोकां मोगाळ सेवा तुम्ही दिल्या. हर एकल्याच्या घरचा जात मत लेखी नासता वावर दिवन आसात. ह्या वरवीं तुमकां पक्षिकेरेचो आपत बांदव म्हणून लोकांनी आपोवचें आसा. आतां गवळीक आर्थीक परिस्थितीचो संदो जावन सेवा दिवन आसात. तुमच्या ह्या बऱ्या मनाच्या वावराक आभार मानून हो मान पिरगसगरां तर्फेन अर्पूंक आमी खुशी संतोष पावता. सिस्टर जेश्मा बेला पिरगजीच्या देवादीन थॉमस डिसोजा आणि श्रीमती क्लारा रोड्रिगस हांची धूव जावन 18/7/1997 तुमचें जल्म जालो. तुमी जावी जाल्या उपरांत डॉमिनिकन सिस्टरांच्या मेळाक भरती जावन 8 वर्सांची निस्वार्थी सेवा तुमी दिल्या. ह्या वेळार तुमी BA BEd शिकप जोडून आमचे पिरगजीच्या सांजूत इंग्लीश मिडियम इस्कॉलांत शिक्षकी जावन वर्तो वावर तुमी दिल्यात. ते न्हय आसता क्रिस्तांव शिक्षणाची संचालकी जावन भुरग्यांक दोतोन शिकयल्या. पिरगजीच्या देवस्तुतेच्या संभ्रमा वेळार आल्तर सोबोवच्याक वर्ती सेवा दिल्या. आमच्या पिरगजेंत 4 वर्सांची सेवा दिवन ह्याच जून म्हयन्यांत तावन शाश्वत आंगवण्याच्या तरबेतीक कोच्ची कोवेंताक वेच्या संदर्भी तुमच्या मिरसां वावराक बरें मागोवन पिरगस तर्फेन हो मान अर्पूंक आमी संतोष पावता. श्रीमती फ्रिडल डिसोजा मदर तेरेसा वाड्याच्या मानेस्त विन्संट पत्रावो हाची पत्नीन जावन एका भुरगे संगी अपुर्बायेचे कुटुंबा जिवीत सरून आसात. तुमी आयल्या वार DPT कोर्स टीचिंग 2nd रँक सिल्वर मेडल आपणायला. तुमकां आमी पिरगसगरा तर्फेन बरें मागोवन उल्हास पटोवन मोगाचो मान अर्पिता.
आता हांगासर आशिल्ल्या सर्वांक वेदीर आशिल्ल्या मानांच्या सैर्यानी तांकां मान करचे म्हण हांव तांचे लागीं खालती विनंती करता. गेले त्या वर्सा चलिल्ल्या SSLC तशेंच PUC आनी उंचल्या शिकपाक क्षेत्रांत बरे अंक आपणावन साधन केल्ल्या आमच्या फिरगसगरांक मान पाटोवंक आमकां वर्तो संतोष भोगता. आतां नांवां वाचलेल्यांनी दया कर वेदी मुखार मानाची बसका स्विकार करीसय म्हणून हांव उलो दितां. कुमारी निलिमा डिसोजा, सुशांत मोरस, क्रिस्टन डिसोजा, रिशॉन रॉड्रिगस, ऑस्विन कुटिन्नो हांणी दया कर वेदी मुखार येवचें. निलिमा डिसोजा आनी सुशांत मोरस कारणांतर ह्या कार्याक हजर जावंक नात. तांकां आमी परबी पटयता. क्रिस्टन डिसोजा, वेलंकनी वाड्यांतल्या देवादीन रेमंड डिसोजा आनी मानेस्तीन फ्लावे डिसोजा हांचो पूत जावन आसा. 2024-2025 पेर पाक्षिकेरी सांजोज इंग्लीश मिडियम इस्कॉलांत SLC परीक्षेंत तुवें 96% मार्क्स आपणावन आमच्या इस्कॉलाक आनी पिरगजे कीर्त हाडल्या. तुज्या मेहनतीक देव दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी. मुखलेन जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आशेन पिरगसगरां तर्फेन हो मान अर्पयता. रिशॉन रॉड्रिगस, सांजोद वाड्यांतल्या मानेस्त राजेश आनी हेलेन जेन डिसोजा हांचो पूत जावन आसा. शिकपांत आनी इतर चटवटकांनी भोव हुशार आनी बऱ्या शेगुणान भरिल्लो भुरगो जावन आसा. ह्या वर्सा चलयल्ल्या 10वी क्लासीच्या पब्लीक परीक्षेंत तुवें 93% मार्क्स आपणावन आपल्या इस्कॉलाक पिरगजे बरें नांव हाडलां. तुका आमचे उल्हास पटयता आनी तुज्या मुखल्या शिकपाक सर बरें मागोवन हो मान तुका अर्पिता. ऑस्विन कुटिन्नो, सांजोद वाड्याच्या मानेस्त ओजवर्ल्ड आनी जेसिंता कुटिन्नो हांचो पूत जावन आसा. सेंट ऑलिसीस कॉलेजीन 2nd PUC कॉमर्सांत चलयल्ल्या परीक्षेंत 86% मार्क्स आपणायल्यात. तुका आमचे पिरगस तर्फेन आमी उल्हास पटयता आनी तुज्या मुखल्या शिकपाक बरें मागोवन हो मान अर्पयता.
आता बेदीर आशिल्ल्या मानाच्या सैऱ्यांनी तांकां मान करून उलोव दिता. हांगासर निलिमा डिसोजा आज कारानंतर हजर जावना तांणी B.Com परीक्षेंत 93% काडून अत्युत्तम परिश्रम आपणायिल्ले. त्या देखून ताच्या मुखेल शिकपाक फुडाराक चोर बरें मागून आमी ताका बिरगत सर्पेन उल्हास पटयता. तशेंच सुशांत मोरास नित्य दरवाड्याचो तो सेंट ट्रेस कॉलेजीच्या सायन्स विभागांत ताणें 86% मार्क्स काडून आपणायिल्ले. ताका आमी सर उल्हास पटयता. तशेंच ल्हानपणारच ताणें कीबोर्ड शिकून गायन मंडळीचो संतोश जावन हर एका कार्यावळार वाजंत्री केळोवन भुरग्यांक तशें व्हडांक ताणें प्रोत्साह दिवन आशिल्लो. तो आतां बेंगळुरांत शिकता जाल्यार आयच्या कार्याक हजर जावन आसा. त्या दोगांय भुरग्यांकी आमी बिरगत सर्पेन उल्हास पटयता. तांचो मान आमी तांच्या कुटुंबाक आमी पावीत करता. सन्मान केल्ल्यांक देव बरें करूं आनी सन्मानीत जाल्ल्यांक अभिनंदन. सांज उदाची फिरगस आणि पुनशेत पक्षिकेरे समुदायेचो दिवस 2024 हाका तयाराय जावन वाड्यावार विविध खेळ स्पर्धे मांडून हाडले. हातून सकट वाड्यागारांनी भाग घेवन तांचो एकवट आनी खेळाचो स्पिरीट दाखयलो. आता जिखलेल्यांक मान करचो वेळ. हे कार्य चलोवन व्हरतात फिरगस आर्थीक समितीचो संदो मानेस्त स्टॅनी डिकोस्टा. सांज जुदाची फिरगस पक्षिकेरे म्हणून अर्था समुदायचो दीस. फाटल्या दिसांनी फिरगस घरांक विविध खेळा स्पर्धो मांडून हाडून ह्या स्पर्धेनी जिखल्ल्यांक इनाम दिवचे संभ्रम ह्या वेदीचेर चलता. ह्या वेदीचेर आशिल्ल्या मुखेल सेरे जिखल्ल्यांक हे इनाम दितले. पयले सुवेतर फादर लिओ वेगस आणि इनाम दिजे म्हणून तांच्या लागीं हांव विनंती करता. पयल्यान पयले दोरी वर्सो स्पर्धो दादल्यांचो विभाग. पयलें स्थान पवित्र काळजावाडो जितेश डिसोजा मुखार येवचे आनी हे इनाम घेवचे म्हणून तांच्या लागीं विनंती करता. पवित्र काळजावाडो. दुसरें स्थान नित्या दरवाडो संतोष डिसोजा. पवित्र काळजावाड्याचो कोणी तर मुखार येवन हे इनाम काडून घेवचें म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. तशेंच दुसरो स्थान नित्या दरवाडो संतोष डिसोजा. तांणी ना जाल्यार त्या वाड्याचे कोणे तर मुखार येवन काडून घेवचें म्हणून तुमच्या लागीं विनंती. तशेंच तिसरें स्थान ल्हान फुलवाडो रायन फेर्नांडीस. दोरी वर्सो स्पर्धो स्त्रियांचो विभाग. पयलें स्थान मदर तेरेसा वाडो मेघना डिसोजा. दुसरें स्थान पवित्र काळजावाडो प्रमिळा मोंतेरो. दुसरें स्थान पवित्र काळजावाडो प्रमिळा डिसोजा. तिसरें स्थान ल्हान फुलवाडो फ्लोरिन मिरांदा.
तिसरे स्थान लन फुलवाडो ग्लोरिन मिरांदा. मुख्य इनाम आमचो फिरगस बेकार बापानी दिचे म्हणून तांचे लागीं आमी विनंती करता. मोटके फोटोंचो स्पर्धो दादल्यांचो विभाग. पयलें स्थान जॉयल पिंटो पोयत कळजावाडो. जॉयल पिंटो पोयत कळजावाडो. दुसरें स्थान आल्विन कुटिनो वेलंकणी वाडो. आल्विन कुटिनो वेलंकणी वाडो. तिसरें स्थान किशोर डायस मदर तेरेजा वाडो. किशोर डायस मदर तेरेजा वाडो. इनामाकडे घेवंक दयेकरन लागीं रावल्यार मस्त भोव बरें. दयेकरन सर्वांनी सहकार दिजे म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. तशेंच मटकी पटोवचो स्पर्धो स्त्रियांचो विभाग. पयलें स्थान डेनिका मेंडोनचा ल्हान फुलवाडो. दुसरें स्थान अन्सिटा कुटिनो मदर तेरेजा वाडो. तिसरें स्थान निश्मिता फेर्नांडीस नित्यादार वाडो. मुख्य इनाम सिस्टर शिबा आणि दिजे म्हणून तांच्या लागीं विनंती करता. मुख्य इनाम सिस्टर शिबा आणि दिजे म्हणून तांच्या लागीं विनंती करता. बॉम्बिंग दी सिटी स्पर्धो पयलें स्थान घेता जेडन पिंटो पोयत कळजावाडो. दुसरें स्थान रिचर्ड डिसोजा नित्यादार वाडो. तिसरें स्थान जोशवा लानफुलवाडो. पिक अँड स्पीच ह्या स्पर्धेंत पयलें स्थान घेता अर्चना प्रियांका मेंडोनचा वेलंकणी वाडो. अर्चना प्रियांका मेंडोनचा वेलंकणी वाडो. दुसरें स्थान शांती रोड्रिगस नित्यादार वाडो. दुसरें स्थान शांती रोड्रिगस नित्यादार वाडो. तिसरें स्थान सिंथिया डिसोजा पोवित कळजा वाडो. प्रपोजल ऑफ टेंडर कोकोनट स्पर्धो पयलें स्थान सुनीता रोड्रिगस लानफुल वाडो. सुनीता रोड्रिगस लानफुल वाडो. दुसरें स्थान मोनिका डिसोजा सांजूद वाडो. मोनिका डिसोजा सांजूद वाडो. तिसरें स्थान अर्चना प्रियांका मेंडोनचा वेलंकणी वाडो. मुख्य स्पर्धेचो इनाम दितात फिरगस गवळी परिषद अध्यक्षिणी श्रीमती शैला डिसोजा आणि दिजे म्हणून तांचे लागीं विनंती करता. स्पर्धो एडिटींग इटींग कॉम्पिटिशन कौन्सो स्पर्धो पयलें स्थान मोनिका डिसोजा सांजूद वाडो. दुसरें स्थान जोस्पिन साल्डाना मदर तेरेजा वाडो. तिसरें स्थान जॉयल डिसोजा पोवित कळजा वाडो. तिसरें स्थान जॉयल डिसोजा पोवित कळजा वाडो. कॉन्फिटी कलेक्शन ह्या स्पर्धेंत पयलें स्थान घेता हंसिका नजरेत मदर तेरेजा वाडो. हंसिका नजरेत मदर तेरेजा वाडो. दुसरें स्थान घेता ते जाणां वंटून घेतात. दुसरें स्थान जेडन पिंटो पोयत कळजा वाडो. जॉय डिसोजा नित्यादार वाडो. ग्लेन डिसोजा लानफुल वाडो. दुसरें स्थान ते जाणांनी वंटून घेतात. जेडन पिंटो पोयत कळजा वाडो. जॉय डिसोजा नित्यादार वाडो. ग्लेन डिसोजा लानफुल वाडो. तिसरें स्थान घेता जोस्विटा डिसोजा सांजूद वाडो.
मुखेल इनाम दितात गवळी आयोगाची संयोजक जावन आसा श्रीमती नळिनी डिसोजा हिणे दिजे म्हणून तेंच्या लागी विनंती करता. बलून कप्पा भितर 5 करचो स्पर्धो. पयलें स्थान हर्षिता डिसोजा पवित कळजावडो. दुसरें स्थान वाणी डिसोजा नित्यादार वाडो. तिसरें स्थान चेतन रोड्रिगस मदर तेरेसा वाडो. मैदा ओट्टू करचो स्पर्धो. पयलें स्थान निश्विटी पिंटो पवित कळजावाडो. दुसरें स्थान डेनिका मेंडोन्सा लानफुलवाडो. पयलें स्थान निश्विटी पिंटो पवित कळजावाडो. दुसरें स्थान डेनिका मेंडोन्सा लानफुलवाडो. तिसरें स्थान चेतन रोड्रिगस मदर तेरेसा वाडो. तिसरे स्थान चेतन रोड्रिगस मदर तेरेसा वाडो. संगीताच्या नादाक शाल पास करचे स्पर्धो. पयलें स्थान गोडविन आणि सरिता पवित कळजावाडो. गोडविन आणि सरिता पवित कळजावाडो. दुसरें स्थान घेता रोनाल्ड आणि बेनलिन पिरेरा वेलंकणेवाडो. रोनाल्ड आणि बेनलिन पिरेरा वेलंकणेवाडो. तिसरें स्थान गॉडफ्री आणि निश्मिता नित्यादार वाडो. मुखेल इनाम आयच्या समारंभाचो मुखेल सैरो माने अरुण डिसोजा पीडीओ केम्ब्राल हांणी वितरण करीचे म्हणून तांच्या लागीं हांव विनंती करता. पयलें स्थान मदर तेरेसा वाडो क्रिकेट पंद्याट. पयलें स्थान मदर तेरेसा वाडो तेकून नील मिरांदा आनी मुखार येवचे. दुसरें स्थान लानफुलवाडो मरविन. दुसरें स्थान लानफुलवाडो मरविन मुखार येवन हे इनाम घेवचें म्हणून विनंती करता. तिसरें स्थान नित्यादार वाडो क्लिंटन. नित्यादार वाडो क्लिंटन. नंतर वाड्याचो कोणी येजे. पूजा विणे रांदप कुकिंग विदाउट फायर स्पर्धो. पयलें स्थान नित्यादार वाडो सिल्विया तौरो. दुसरें स्थान 3 वाड्यांनी संगाता वांटून घेतात. वेलंकणी वाडो सनाई कुटिनो पवित कळजावाडो निश्विटी पिंटो मदर तेरेसा वाडो अन्सिका नाझरेत. वेलंकणी वाडो पवित कळजावाडो आणि मदर तेरेसा वाडो. तिसरें स्थान लानफुलवाडो तनिषा. तिसरें स्थान लानफुलवाडो तनिषा. मुखल्या स्पर्धेची इनामां आनीक आमचो मुखेल सोयरो मानेस प्रदीप डिसोजा हांणी दिचे म्हणून तांच्या लागीं हांव विनंती करता. गायन स्पर्धो. पयलें स्थान पवित कळजावाडो अरुण डिसोजा. दुसरें स्थान वेलंकणी वाडो स्वान कोरेया. तिसरें स्थान नित्यादार वाडो विल्मा अल्मेडा.
दुसरे स्थान वेलंकणी वडो. तिसरे स्थान नित्यादार वडो विल्मा अल्मेडा. तशेंच डॅन्स स्पर्धो पयलें स्थान सांजूद वडो मर्लिन डिसोजा. सांजूद वडो मर्लिन डिसोजा. दुसरे स्थान पवित कळजा वडो सोनिया सरल पिरेरा. सोनिया सरल पिरेरा. तिसरे इनाम 2 वाड्यांनी वांटून घेतला. मदर तेरेसा वाडो रियाना कुटिना. तशेंच ल्हान फुलवाडो डेनिका मेंडोन्जा. तिसरे इनाम दोगांनी वांटून घेतला. मदर तेरेसा वाडो आणि ल्हान फुलवाडो. थ्रोबॉल स्पर्धो पयलें स्थान पवित कळजा वाडो सुनीता डिसोजा पंगड. पवित कळजा वाडो सुनीता डिसोजा पंगड. दुसरे स्थान नित्यादार वाडो शांती फेर्नांडीस आणि पंगड. तिसरे स्थान मदर तेरेसा वाडो रिया डिसोजा आणि पंगड. हर एका स्पर्धांत इनामां जिखल्यांक अभिनंदन पटयतना तशेंच इनामां वांटून घेतल्या आमच्या मुखेल सैऱ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. मोगचेनो आता वेळ घडी आसा राखोवन चॅम्पियन कोणाक घे म्हणून. आता इतले पुरो स्पर्धे आमी आसा केल्ले आनी इतल्या बऱ्या स्पर्धांत इनामां पुरो वांटली. तर ह्या वर्सा 2026 रनर्स अप कोण आनी चॅम्पियनशीप कोण घे म्हणलें समजोवचें. आता ह्या वर्साचे 6th प्लेस येता 20 आनी 8 अंक जोडून सांजूद वाडो. तांकांय म्हजे शाबासकी. 5वें स्थान येता 30 आनी 3 अंक जोडून वेलंकणी वाडो. 4थें स्थान येता 50 अंक जोडून ल्हानफुल वाडो. आता तिसरें आनी दुसरें कोण तर रनर्स कोण म्हणटा तुमी. तिसरें स्थान येता नित्यादार वाडो 50 आनी 4 अंक. 50 आनी 4 अंक. आणि 2026 रनर्स अप मदर तेरेसा वाडो 60 पॉइंट. तांणी मुखार येवचे आयचो मनाचो सैरो भोवमानादीक राजेश रोजारियो बाब तांचे जावन रनर्स अप ट्रॉफी घेजय म्हूण हांव मागतां. वाड्याची गुरकान आनी वाड्याकारांनी मुखार येवचे ही ट्रॉफी घेवचे. मदर तेरेसा वाडो रनर्स अप 2026. वेगी येवचे. ओके आणि सगळ्यांनी राखून अशी वेळगडी 2026 चॅम्पियन्स 107 पॉइंट. 107 पॉइंट सेक्रेड हार्ट वार्ड पवित्र काळजा वाडो वाड्याची गुरकान आणि वाड्याकारांनी मुखार येवचे. 2026 चॅम्पियन्स सेक्रेड हार्ट वार्ड 107 पॉइंट. विकी मुखार येवचे. विकी मुखार येवन जोरान परत एपडी सगळ्यांनी आमी तांकां ताळयो दिवचे उल्हास पाठोवचे. विकी बसा. विकी
इनामां जोडल्यांक तशेंच स्पर्धांत भाग घेतिल्ल्यांक सोमेस्तांक अभिनंदन. आयच्या दिसाचे मिसाचे बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागून आतां ह्या कार्याक मुखेल सैरे जावन हजर आसात भोवमानादीक बाप राजेश रोजारियो, रेक्टर जेपो सेमिनरी हांणी आपलो संदेश आमचे सोबे वांटून घेवचे म्हूण विनंती करता. वेदीचेर हजर आसच्या मानाच्या सैर्यानो आनी वेदीच्या मुखल्यान आसच्या मोगाच्या भावां भयणीनो, तुमकां समेस्तांक आयच्या समुदायाचे दिसाचे शुभाशय पाठयता. मोगाच्यानो, मार्लो थॉमस इंग्लीश बरोवपी ताणें सांगलेलें एक उतरार आसा. ताणें सांगलेलें एक उतार आसा. There are two kinds of people, takers and givers. Takers eat well, givers sleep well. दोन रितीचे व्यक्ती आसात, घेतले आनी दितले. घेतले बरें करून जेवतात, दितले बरें करून न्हिदतात. कित्याक घेतल्याक केदाळे मेळटा, पूण दितल्याक खावंक चड आसचें ना, पूण दिल्ले वरवीं ताका समाधान आसता, बरी न्हीद काडटात. आनी समुदाय दिल्ले वरवीं जावचो, घेतिल्ले वरवीं जावचो न्हय. समुदाय आमी बांदून हाडचे जाल्यार आमी दिवंक आसा, आनी हे दिवचे एका दिसाक समुदायाच्या दिसाक न्हय, बदलाक वर्सभर दिवंक आसा आनी वर्सांभर दिवंक आसा. आनी ह्या वक्ता दिवन संतोष पावच्या दोग्या व्यक्तींक आज सन्मान केल्लो मानेस्त प्रदीप डिसोजा आनी एकलो मानेस्त प्रदीप अरुण डिसोजा, आनी ते आमचे समाजीक सरकारी अधिकारी जावन सेवा दिवन हेरांक दिवन ते संतोष पावतात, आनी तांचे थंय आमी अभिमान पावता आनी तुमकां शबासकी पाठयता. तशेंच मोगाशानो, हो समुदाय बांदून हाडचे जाल्यार समुदाया खातीर दिवंक आसा, आनी निरंतर तुमी सेवा दितात, तुमचें दान दितात आनी तुमचो वेळ दितात. हांचे पैकी विगारबा फिरगजदासचे याजक, धार्मीक भयणी आनी तुमी सर्व फिरगजगारां, आनी हे दिवचें म्हणून जायत्या मापान वाडोवन दी म्हणून हांव आशेतां आनी बरें मागतां. कशें आमचे मदें दिवच्याक बरें मन आसूंक जाय, तसलें बरें मन वाडोवन दी. केवळ हांगासर फिरगजे भितर मात्र न्हय, समाजीक आमी दिवच्याक, आमच्या देशा खातीर दिवच्याक, आनी हाचे वरवीं आमचो बरो देश बांदून हाडच्याक आमी सर्व आवुरया. प्रत्येक जावन भुरग्यांनी आनी युवजनांनी हे दिशेन चिंता पाठोवच्याक आनी सडी जावन देशा खातीर आपलें जिवीत दिवचे खातीर चिंता पाठोवच्याक हांव उलो दितां. आनी अशें आमी दितले व्यक्ती जावन, समाधानाचे व्यक्ती जावन आमी हेरां खातीर बरेपण करूंक फुडें वचूंक हांव उलो दितां. आनी समेस्तांक परत समुदायाच्या दिसाचे शुभाशय पाठयतां. समेस्तांक देव बरें करूं. जोगतो संदेश दिवन आमची मनां उजवाडायल्या ह्या बापानो तुमकां देव बरें करूं. तुमी दया करून वेदी मुखार आसची मानाची बसका घेवन फिरगस कुटुंबा तर्फेन मान स्विकार करी जाय म्हूण हांव उलो दितां.
देव बरें करूं. खंयचेय कार्य व्यवस्थीत रितीन मांडून हाडूंक एका मुखेलाचो पात्र अति म्हत्वाचो. ह्या वक्ता हांव विनंती करता. खंयचेय कार्य व्यवस्थीत रितीन मांडून हाडूंक एका मुखेलाचो पात्र अति म्हत्वाचो. ह्या वक्ता हांव विनंती करता आमच्या मोगाळ विकार बाप मानादीक बाप अनिल अल्फ्रेड डिसोजा हांणी हांचो संदेश दिवचो. वेदीचेर आशिल्ल्या ह्या कार्याच्या मुखेल सैऱ्यानो, ह्या जगभावानो, हांगासर वेदी समकार आसच्या म्हज्या मोगाळ पिरगसकारांनो, समुदाय दिसाचे उल्हास अभिनंदन हांव तुमकां सुमेस्तांक पाठयतां. आज आमचो दीस आमच्या पिरगजेच्या एकवटाचो समुदायाचो दीस. तरी करून हो दीस एक दीस न्ही, येदोळूत आमी आयकलें हो दीस हरी एक दीस. हरी एका दिसा आमी हाताक हात दिवन वावर करूंक आसा. फाटल्या सगळ्या वर्सां वा फाटल्या 2 वर्सांनी हो वावर तुमी केला आनी त्या देखून आज ददोशी मनान संतोष भरीत काळजान आज आमी समुदायाचो दीस हांगासर संभ्रमला. ह्या वक्ता पयल्यान पयलें हांव तुमकां सगळ्यांक फिरगसकारांक अभिनंदन पडयता, उल्हास पडयता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक एक पिरगज जिवाळ, एक पिरगज क्रियाळ, एक पिरगज एकवटीत आसा जाल्यार विघराचो एकल्याचो वावर न्ही, धर्मीक भयणीचो न्ही, मुखेल्याचो न्ही, सगळ्या पिरगज कुटुंबाचो हाताक हात दिवन करचो तो वावर मोलादीक आनी पवित्र जावन आसा. त्या देखून फाटल्या ह्या 2 वर्सांनी कित्याक म्हळ्यार आमी 2 वर्सां गेवटी समुदायाचो दीस संभ्रमचो. त्या देखून फाटल्या ह्या 2 वर्सांनी तुमी पिरगज कुटुंबांतय दाखयल्ल्या बऱ्या मना दिल्ल्या सेवेक तुमचो आभार मानता, तुमकां अभिनंदन पडयता, देव बरें करूं म्हणटा. आज आमच्या वेदीचेर सोमतात 2 प्रत्येक मानेस्त. एक मानेस्त प्रदीप डिसोजा आनी एक मानेस्त अरुण प्रदीप डिसोजा. हे आमच्याच समुदायांतले, आमच्या मदले. आज आमच्या मदें ते परजळटा जाल्यार तांणी कितेंय एक साधन केलां, एक बरें मन दाखयलां आनी आज आमच्या समाजाची सेवा ते करनासात. आज तांकां आपयिल्लें न्ही, तांकां एक सन्मान करी जाय, तांच्या विशयान व्हडलें उलय जाय, एक कशी वय तांचे थंय उपकारी मन दाखोवंक, तांकां शाबासकी पाठोवंक. पूण आनी एका कुशीन आज ते आमकां एक आदर्श आमच्या मुखार ते आसात. तांच्या जाग्यार आमच्या मदले कोणी फाल्यां बसले जाल्यार आयले जाल्यार आमकां संतोष. त्या देखून तांकां पळोवन आमी शिकल्या जाल्यार प्रत्येक जावन आमच्या आवय बापायनी तांकां पळोवन तुमच्या भुरग्यांक असल्या सरकारी कामाक इल्लें प्रोत्साहन दिलें जाल्यार अशें स्पर्धात्मक परिक्षा बरोवंक प्रोत्साहन दिलें. फाल्यां येदोळूत तांणी सांगल्या प्रमाणे आमच्या पिरगजेंतले 2 जण फाल्यां ह्या जाग्याक आयले जाल्यार आमकां संतोष. त्या देखून आमी तांची देख घेवया, तांचे जावन शिकया, तांचे बरी एक मुखार वचूंक आमी प्रयत्न करया. प्रत्येक जण तांकां दोगांयकी अभिनंदन पडयता, उल्हास पडयता, देव बरें करूं म्हणटाना प्रत्येक जण आमचो PDO अरुण प्रदीप डिसोजा फाटल्या 2 वर्सांनी हांव हांगासर आसा. हरी एक फावटी पंचायताक गेल्ल्या वेळार वा आमच्या कामाक इस्कॉलाच्या प्रत्येक जावन खंयच्याय कामाक धाडिल्ल्या वेळार ना म्हणून ना, कितें कुमो करूंक आसा हरी एका रितीन ताणें सहकार दिला, कुमो केला आनी आमकां फाटिंबो दिला. त्या देखून सर तुमकां प्रत्येक जावन आमच्या सगळ्या पिरगज कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू तुमकां. तशेंच आज आमी आमच्या पिरगजेंतल्या जावं बरो राजकीय क्षेत्रांत, सामाजीक क्षेत्रांत, शिकपा क्षेत्रांत साधन केल्ल्या मानेस्तांक भुरग्यांक सन्मान केलें. कित्याक हे आमच्या पिरगज कुटुंबाचे तांणी कितेंय साधन केलां, मुखार आयल्यात, आमकां एक आदर्श, आमकां एक मुखेलपण घेवंक, आमी मुखार येवंक आमकां एक प्रेरण. त्या देखून तांकां सगळ्यांक शाबासकी पाठयतना, उल्हास पडयतना आमकां ते प्रेरण जावं दी म्हणून हांव मागतां. आनी अखेर करतना मोगाच्या पिरगजकारांनो, हांव येवन 2 वर्सां संपतात. फाटल्या ह्या 2 वर्सां तुमी दिल्ल्या सहकाराक हांव प्रत्येक जावन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फाटल्या 2 वर्सांनी कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी म्हजे वरवीं चड उणें करता. हांव मनीसच जावं बरो थोडे फावटी म्हाकाय राग आयला, मनशा स्वभावाक लागून म्हाका राग आयिल्ल्या वेळार हांव कोणायकी दुश्सालां, बरपरलां वा जोर केलां, कोणायकी दुखलां, बेजार जालां जाल्यार हाजो सगळ्या मुखार ह्या समुदाया मुखार हांव बगताना मागता, म्हाका ही बक्षिया, म्हाका ही सुदारशिया,
कोणाक दुखला जाल्यार ते मोतीन दवरनाकात. म्हजो एकच उद्देश केदाळय कोणाक काही दुखता बेजार जाता म्हजो एकच उद्देश म्हाका स्वार्थ ना. म्हजो एकच उद्देश आमची बिरगज एकवटीत आसा जे आमची बिरगज बरी जायचे, आमचो समुदाय बरें जायचे, आमी सगळ्यांनी सांगाता मुखार वसा जाय म्हणल्यार म्हजो एकच उद्देश. आनी म्हाका कांय स्वार्थ ना, कांय म्हजे थंय कांय कोणाय विशयान कितें म्हज्या काळजान कांय बेजार येना. त्या तुमकां दुखलां जाल्यार म्हाका बक्षिया, हांव बक्षाने मागता. मुखल्या वर्सांनी सांगाता वावर करया, हाताक हात दिवन आमची फिरगसकूट आमी बांदून हाडया आणि सांजुदाची कीर्त आमची न्हय, आमी ताची एक हातेरां सोमियाची हातेरां ताचें काम करचें मात्र आमी सेवाक आवडलो आरुणान म्हणल्या प्रमाणे आमी अरी एकले सेवाक आमी सेवा करचे मात्र आमचें काम. आवय एक सेवाक जावन काम करचें, तातूंत आमी सगळां सेवा करया. सांजूद देवाची कीर्त ह्या पक्षिगेरेन ह्या परिसरान गाजोवया आणि आमची पक्षिगेरे पिरगज एकवटीत जिवाळा आसूं दी म्हणून हांव मागता. परत सगळ्यांक देव बरें करूंक. थँक्यू. ह्या दिसाचें महत्व आमकां सविस्तर रितीन समजयल्ल्या बापानो तुमकां देव बरें करूं. आयचे हे कार्य यशस्वी जालां तर हाका फिरगजेच्या विविध संघटनांचो, बऱ्या मनाच्या मनशांचो तशेंच सर्व फिरगजकारांचो वावंट सहकार कारण हांच्या समेस्तांचो उपकार आटोवंक फुडें सरता गवळीक आयोगाची संचालकी मानेस्तीन नळिनी डिसोजा. देव बरें म्हणल्या उतरांनी आटापून आसा विशेष मोग आनी अभिमान. आयच्या ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या समेस्तांचो उपकार बावडोवंक व्हरतो संतोष भोगता. पयल्यान पयले हांव अर्गां दिता धन्य देवाक हो दीस फावो केल्ल्या खातीर. समुदायाचो दीस भोव बऱ्या रितीन मांडून हाडूंक मार्गदर्शन दिवन मिसाचे सहबेटोवणीकन अध्यक्ष स्थानार सोपच्या आमचो पिरगज विगार बाब अनिल आल्फ्रेड डिसोजा तुमकां पिरगज कुटुंबा तर्फेन काळजांतल्यान उपकार बावडटा. तुमच्या वर्त्या त्यागाक आमी आभारी जावन आसा. आयच्या ह्या दिसा मिसाचे बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागल्ल्या प्रधान याजक तशेंच आयच्या कार्याचे मुखेल सैरे जेप्पू सेमिनरीचे रेक्टर मनादिक बाप राजेश रोजारियो हांकां सर्वच्या तर्फेन काळजांतल्यान उपकार बावडटा. आमच्या ह्या कार्याक वंटेली जावं कार्याचे सभाय दोडती केल्ल्या आमच्या मोगाचे वस्ती याजक बाप लिओ वेगस तुमकांय देव बरें करूं. मुखेल सैरे जावन वेदीर सोपच्या योजना आनी सांख्यिक संस्थो हांचो जंटी निर्देशक मनेस प्रदीप डिसोजा हांचो सर्वांच्या तर्फेन हांव उपकार बावडटा. तशेंच आनीक मुखेल सैरे जावन वेदी सोपतात केम्ब्रल पंचायत अभिवृद्धी अधिकारी मनेस अरुण प्रदीप डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं. तुमच्या मुखल्या कार्याक बरें मागता. आयच्या दिसाच्या मिसाचे सहबेटोवणी केल्ल्या आनी हांगा हजर आसच्या बाब जस्टीन आनी बाब स्टीवन तुमकां काळजांतल्यान उपकार बावडटा. आमच्या ह्या कार्याक बागी जाल्ल्या आमच्या कोवेंताची सुपिरियर सिस्टर शिबा तुमकां काळजांतल्यान उपकार बावडटा. वेदीर आसच्या पिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्ष श्रीमती शैला डिसोजा आनी कार्यदर्शी श्रीमान रॉबर्ट डिसोजा तुमकां सर पिरगजगारांच्या तर्फेन उपकार बावडटा. तुमच्या वावराक बरें मागता. तशेंच आयचे सर कार्याची जबाबदारी काण घेवन कार्य पोंताक पावोवंक वावरल्या मुळावो क्रिस्तव समुदाय आयोगाची संचालकी श्रीमती प्रेसी पिंटो तुमकां सर्वांच्या तर्फेन उपकार बावडटा. प्रत्येक जावन हांव उपकार बावडटा. ज्यूस आनी पप्साची जबाबदारी जॉयल वेलंगणी वडो जेरी कुटिनो, जेवणाचे मंडळ सुनील मोरस, जेवण तयार केल्ल्या प्रकाश फर्नांडीस हांचो सर्वांच्या तर्फेन उपकार बावडटा. वेदी भोव अपूर्बायेन सोबयल्या अरुण डिसोजा आनी
साऊंड सिस्टम उदक घुसून दिल्या इवनांचो उपकार बावडता. तशेंच आज आनी काल येवन रांदूंक कुमो केला सर पिरगजगारांचो कोवेंताच्या दारभयणीचो हांव उपकार बावडता. तुमच्या वर्त्या सहकाराक आमी आभारी जावन आसा. फोटोग्राफी केल्ल्या कोनिका स्टुडिओ आनी दिव्यवाणी मालिक हांचो हांव उपकार बावडता. आयच्या ह्या कार्याक दान दिल्ल्या सवदानीचो वाड्यागारांचो काळजांत हांव उपकार बावडता. देवाची दराळ आशिर्वादा मागता. आमचे हे कार्य भोव बऱ्या रितीन कार्यनिर्वहण केल्ल्या अर्चनाने आशलोन तुमकां काळजांत हांव उपकार बावडता. आमच्या ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर पिरगज कुटुंबाचो सैऱ्यांचो एका सुत्रान देव बरें करूं. थँक्यू. उपकार बावड्डेची उतरां उलयल्या मानेस्तेन नालिनी डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. कार्यक्रमाचो मुखलो भाग जावन वाड्यावर सांस्कृतिक कार्य आतां चलतलें. त्या देखून वेदीचेर आसच्या मानाच्या सैऱ्यांनी वेदी मुखार अमानत केल्ल्यो मानाची बसका स्विकार करून मुखल्या कार्या खातीर वेदी सोडून दी जाय म्हूण विनंती करता. आनी थोड्याच घडयांनी आमी सांस्कृतिक कार्य चलयन व्हरता. त्या देखून वाड्यागारांनी हे परी आयते रावचे. पयल्यान पयले वलंकनी वाड्यागारा, दुसरे नित्यादार वाड्यागारा, तिसरे पवित्र काळजा वाड्यागारा, चौथे मदर तेरेजा वाड्यागारा, पंचवे लानफूल वाड्यागारा आनी सोवे सांजूद वाडो. तुम्ही ह्या रितीन आज सांस्कृतिक कार्य सदर करचे. वेलंकनी वाड्यागारा जाता तितले बेगी तुम्ही तुमचे कार्य सदर करचे आणि नित्यदर वाड्यागारांनी वेदी बगलार आयते रावचे.
आयल्यात की तुम्ही म्हज्या सांगात होय तर या. اي والله دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها صبوحة خطبها نصيب مد يدك كنا بتعطيها كف وهز كتفك هيل خليك شديد عطني رقصة فريسة زيد عليها شوي عندي بيزة حق المحتر اللي نعرفه صيده سوي لي وقفة انا هيبة عيل سوي لي رقصة بياض جيب لي واحد كرك يلا सगळो संसार म्हज्या मुठींत आसा ल्हान या प्रायवंत युवाजण व्हडां भुरगीं सगळीं म्हजे वयर पिशीन जाल्यान हांव गुगल देवाक गोत्तू नातले म्हाका गोत्त आसा तुमच्या देवाक कितें गोत्त आसा हांव सगळ्या संवसाराचो राय जावन आसा या परदेशाक स्नॅपचॅट सांगतात कलाकार केलगडी राजकीय पुढारी बुरकी सयत म्हाका म्हज्या मुखार ठिकाणांत हांव इंस्टाग्राम हांवें सगळ्यांक पिशेंकन सोडलां सडावत युवा जाणांक ताकाय हाकाय आनी ताका आनी हाकाय सयत हांवें पिशेंकन सोडलां म्हाका युट्यूब म्हणटात थोड्यांक गावून आसतना दीस सराना रांदतना जेवतना बसतना उठतना आणि नाचतना आखतना मुत्तना हांव जाय म्हाका सोडल्यार तुमचो संवसार चलना ह्या देखून म्हाका तुमी लायक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा हा तुमची गांठ मात्र मारूंक विसरनाकात म्हजी वळख तुमकां सर्वांक आसा न्ही म्हजे तावनूच सामाजीक संपर्क माध्यम सुरू जाला आयकलें की तुमी हो दीस चड पयस ना तुमचो हो संवसार आमी दिल्ल्या इशाऱ्या बरी चलता आनी नासता तशें म्हण पळयतात की तुमी तर पळया हॅलो लीना कशें आसाय जालें रांदपा पाणी पुरें जालें गी तुजें मागीर कितें विशेष आज आमी मेळया गी आमी रील्स करया आमी फ्री आसा तूं फ्री आसाय मग आमी मेळया काय रे राव इल्ले एक मिनिट बिझी आसा राव देत गे मागीर मागीर विशेष काय आमी व्हॉट्सअपार स्टेटस घाल्ले तुवें काय लाईक करू नाही मग तुझे हर एक स्टेटस हांव लाईक करतात का राव रे काय आलेलो किरकिर करता डॅडा असं दिसतात त्याच्याकडे बस जायते ना मागीर काय आले रे तू सकाळी पुढे उठून शिकवून दी म्हणून हा काल इस्कालान शिकवून आहे तू इस्कालान काय करता तू जमेल टीचरा म्हळ्यार टीचरांक काय म्हणा तुका हा मम्मी कडेन शिकोवंक सांगून आहे तुवें मम्मी बिजी गे ती पळय केदां पळयल्यार बिजी अरे हांव आतां पुरो इतलांतलें पुरो काम करन आतां कामा ऑफिस हांवें सरलो कळ्ळें म्हाका तुका आतां शिकोवंक जायना हांव पळयलें कामां येता सांजेर येता पळय सांजेर आयिल्ल्या उपरांत तुका शिकयता ते जाण परते मम्मी कडेन विचार मम्मी सांगून दिताली ना जाल्यार हांव सांजेर आयिल्ल्या जाल्यार तुका सांगून दिता कळ्ळें मग बाय बाय 7 8 काय आले रे तुझें सकाळी उठताना शिकोवन दी सांजेर येताना शिकोवन दी शिकोय म्हणून सांगून शिकोवंक नाही गी तू मम्मी सगळो दीस बिजी काय करताली लीना आडे उलयताली मग हा
हा मग कळले तेन तू दुसऱ्या काय ना खाली व्हॉट्सअप वय मग लाईक करा शेअर करा म्हणून समान आहे दाय आता पळय आता हांव आयलो मात्र मग आता तुका रप्पा शिकोवंक नाही ना हांव पयलें काम करता पयले असो इल्लो फ्रेश जावन येता काले मम्मीन काले कर दवरलांगी पुरो बिजीत केल्लें काय ना दाय हांव आतां पयलें वचून फ्रेश जावन येता मम्मी अडे परते हे सांग शिकय म्हणून शिकय ना जाल्यार मागीर हांव तुका शिकयता जायते 1 2 3 4 5 6 7 शिकाय मामा कामाला राणी शिकून जाऊ नाही तुझे ना ओ सुरू मा ओ सत्ता येतो देत गे कोणी शिकवून कुठं शिकाय नंतर बा मम्मी सांगते डॉक्टर जा दादा सांगते इंजिनियर जा काला करचे कोणी शिकवून कुठं शिकाय ना हा दादाच्या फोन काले की नोटिफिकेशन येईल अंतून तू पालन शिकता ये अंत गेम्स ये अंत बीजीएम ये अंत यूट्यूब ये एकाले लोडिंग बोटलो नवो बोकरो बोटलो आमच्या झाडा मुझे मोबाईल गाणी हॅलो डॉक्टर बाय काय आहे तू तुझं चर कोबडला हुशार ना कुठले तू आता काही भिवची काही गरज ना हो बराच सोशल माध्यमाच्या प्रभावांत असं झालं तुम्ही वेळ ताका दी जाय ताका इल्ले खेळोंक अवकाश दी जाय भुरग्यां सांगाता खेळोंक सोडी जाय ताका आमच्या सैऱ्यां बरी वचोन सोडी जाय तुमचो वेळ ताका सोडीत दिया तशेंच मोबायलाक चड दिनाकात इल्ले सोशल माध्यमाच्या हातूंत तो पाटी येतालो बरो जातालो आणि मुखार आम्ही करता कसलो काळ आयला कुटुंबाच्या की चड सामाजिक संपर्क माध्यमाक चड वेळ करसून आसाव हेराची स्टेटसा पळोवन आसताव आणि आमची स्टेटसा घालून आमी रडटाव आणि अशें आमी कळीत नासतना सामाजिक संपर्क माध्यमाच्या इशाऱ्यांनी नासताव डॉक्टर बाय काल सांगले पळयले न्ही आमी आमच्या कुटुंबान टायम दिजे भुरग्यांक इल्ले खेळोंक सोडीचे इल्ले भायर आनी वरचे ताका इल्ले वाड्याचो मते ताका हाका धाडी तूं सगळो दीस काले वते मोबायल गाण घेवन पळय बसल्यार तें जायना हांवें चिंतलें सकाळी येताना तो म्हाका टाटा बाय बाय म्हणटा तूं खंय आय सांजेर येताना तो हे शिकय म्हणटा हांवें चिंतलें सांजेर येताना तूं येवन कम ऑन डार्लिंग म्हणटा म्हणना म्हणून चिंतलें तुजो पत्तो तूं ना ताका इल्लो वेळ दिचे तुवें कळ्ळें मग आनी मुखार आमी अशें केल्यार जायना हांवें म्हजी इल्ली फुरसत कर न्ही ताचे तुका वेळ दिता तुजें इल्लें व्हॉट्सअप दवर सगळें लिना गिना हांवें फोन करचें इल्लें उणें कर कळ्ळें मग अळे रे तुका शिकयता आनी जायतें बरोबर
आमचे गोड आमचे गोड आमचे गोड एक मंदिर मोगाचे मंदिरान सोबता मोगाचे मंदिरान स्वप्नाची विचोगाचे विश्वासान बांधलेले मैपासान बोललेले गौरवचे पाळणे सुखाचे सामाजिक संपर्क माध्यमां कुटुंबांत कसलो प्रभाव घालतात म्हणले सविस्तर रितीन नाटकुळ्या रुपान प्रदर्शन केल्ल्या वेलंकनी वाड्याघरांत तुमकां देव बरें करूं. माडी दुण्णो माराया म्हणून एक सांगणी आसा. तर असले सांगणी बरें केल्यार बरें काताय म्हणले एक नाटकुळ्या मुखांत्र तुमचे मुखार सादर करतात नित्यादार वाड्याघरां. आता आम्ही नित्यादार वाड्याकारां समुदायाक लगते जाले एक ल्हानशें गीत गावन ताच्या उपरांत आमी नाटकुळ्यो खेळोन दाखयताले हांव. आमची सण लेंगी पाता मोसाची क्रोधाची स्त्रीदाची लेंगी आमची मोकरा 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 से जरा मोगिया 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 से जरा राग मसुरम का सर्वनासा से जरा चमके सर्व दिशा विज्ञान वराच्या गरजे होता से जरा सर्वगासा शेजाऱ्याच्या मध्ये सडनीचा विज्ञान वराच्या गरजे होता शेजाऱ्याक शेजारीस पावता एक बरे उदार एक असो बरो एक बरे उदार एक असो बरो एक मुझे घर आणि या एका मुझ्या घरांत कितले काम केले रे मुक्ताना आणि मुझे एक भूत असा पडे सगळो दीस मोबायलार तसा ना तर इश्टांक घेऊन बाईक घेऊन ता एक सांगले काम तो करीना जेवणा टायमार मात्र कुजनांत रेडी असता मम्मा मास रांदलांगी म्हणून सारून जावना रे तुझे मोबाईल पळोवन सुर जाले हांव खंय म्हण येता बाप्पा
वस वस सांजेर तिके वेगळी ये तू ये का आलं साहेबा सगळो दीस पेपर वाचून बसताय काय तरी मार्केटी वचून इले निसत्याक म्हणी हांते कितले सांगचे तुका बाये बाबा म्हाका इल्ले खावंक दिशी भूक लागल्या म्हाका अरे आयली तुझ्या कुटुंबाची काय तिका दी खावंक म्हज्या कुटुंबाची नाही ती तुझ्या कुटुंबाची बासतेस नाचले आयली हांगासर आता उलय नाका कितें दिवंक आसा ती आनी तिका भूक लागला आसतली जायत तुझे कदाळे आसलेंत इल्लेशे कांय तरी दिता बकरी केल्ली आसा जायत तर तुका बकरी कित्या बाये पुरपुटताय देवान तुका आदार हळमापान दिला ने बरें केल्यार बरें खाताय हंकार पळयलंय की तिसो म्हज्या हातांतले खाता आणि म्हाकाच उलटा उलयता कितलो हंकार आसा पळय तिका अरे ती उलटे उलयताय म्हणून तूं कित्याक रागार जाताय ती तिच्या कामान येताली आनी मेताली तूं तुजें काम कर आनी वचू जाय जायत हांव म्हजें काम करता बाये बाबा अरे आयली म्हाका इल्ले खावंक दिशी गी आयली भूक गी लागल्या परतून. म्हाका आयली की परतून हांगास गांवांत म्हजें त्या बाई घर उलट आसल्या पडटाय भाशेन खंय गेलय सायबा बरो तूं? आसा. तिका तिका धांवडे अरे सायबिणी तू कित्याक रागार करताय जेजून मुळा म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक दिशी जाल्यार तुका सरकार इनाम मेळटलें म्हणून जाय जायत दिता घरा कसली बकरी आसा ती सांड दिता ताका म्हणी एक बकरी दी जावन वेताली ती तर तुका बकरी आणि मुखार म्हज्या घरा कडेन येनाका दळदी सामन्या खुंट्यान घालता की ना पळय हांगासर आयल्यार एक बकरी दिताय आनी 10 उलयताय तुका देव पळयतलो बरें गेला बरें घातली वस वस म्हाकाच उलटा उलयनाका तूं हांगा येवन तूं कित्याक बेश्टे रागार जाताय सायबिणी पयलें तर जिवान मोठें जावन येताय मागीर तुजी बीपी हाय जाय जाल्यार कोणें तुका डॉक्टरा सरशीन आपोवन व्हरचें म्हजे कडेन कांय वेळ ना तुज्या डॉक्टरा सरशीन आपोवन व्हरूंक तशें न्हय सायबा तुवें पळयलें की आमच्याच घरा येवचें म्हजे कडेन तिसाचें आनी म्हाकाच तूं उलटा उलयता आनी म्हाका बूस सांगता बरें केल्यार बरें खाताय बरें केल्यार बरें खाताय हिका कितें गांवांत दुसरी घरां नात गी अरे सविता तें पुरा सोड तशें उलोवं नजो आमी मोग करूं जाय एकामेकाचो मोग करीत जाय रागान उलोवं नजो समाधान काणगे शांत जा सुरू जालो तुजो एक शर्माव फाल्यां एक लोभ शिवण हाड दिता वचून पक्षी कडेन इगर्जे वचून शर्माव सांग तुजी कितें तकली पिरल्या गे कितें नाका जाल्लें चिंतूंक वचो नाका आनी तुजे वरवीं जाता जाल्यार जी जायना जाल्यार ना म्हूण सांग आनी तूं येतालो तो ताजे इतल्याक तकली कित्याक गरम करताय तूं हांव किन्नी वेळी वचून सांजेच्या नुस्त्या मासली म्हूण हाडून येता पक्षी गिरेची मासली तुका रुसना धाकटे तारले बर्शीची मासली तुका रुसना तुका व्हडली व्हडली मासली जाय जे पक्षी गिरेन खंय मेळटा ती देखून हांव किन्नी वेळी वचून मासली म्हूण हाडून येता जाय जायत आतां उलयले पुरो एक पुटी वच ही भिकारी सदांय म्हज्या घरा येता आज तिका शिकयता बूद हांव घरा आयकून नात बऱ्यो काजऱ्याच्यो बियो हांड घाल वांटून कर भाकरी करता आनी दवरता ती आयिल्ल्या वेळार तिका दिता ती भाकरी खावन वचून दी ती पेल्या संवसाराक दळदीर पडली कदळ पडल्यार म्हज्या घरा येवचें कितें कितें करचें आनी म्हाकाच उलटा उलोवचें ताच्या वयल्यान हो एक म्हजो घोव आसा पळय तिका सपोर्ट जावन म्हाका शर्माव दिता हांव खंयचें एक भाकरी आतां तयार करता अळे सविता तशें कर नाका वीक घालून तयार केल्ले भाकरी भिकाऱ्याक दी नाका अळे सविता तशें कर नाका वीक घालून तयार केल्ले भाकरी भिकाऱ्याक दी नाका कित्याक दिव नजो हांव दितलीच ताका पेल्या संवसारांत धाडटलीच तिका हांव दितलीच वीक घालून केल्ली भाकरी बाये म्हाका इल्ले खावंक दिशी भूक लागल्या म्हाका आयले गी परतून तूं आमच्याच घरा राव थंयच राव तुका शिकयता बूध राव थंय
विकलन तयार केल्ली बकरी भिकाऱ्याक दिनाका केस्त मागोवन घेनाका तुका आनी तुज्या भुरग्या बळांक बरें जावचें ना विकलन तयार केल्ली बकरी भिकाऱ्याक दिनाका केस्त मागोवन घेनाका तुका आनी तुज्या भुरग्या बळांक बरें जावचें ना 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 आज विकल्ली बकरी हांव तिका दिना म्हजे मोन तडवाना आज आमच्या घरा म्हणून आमकां केल्ली एक बकरी आसा तीच तिका दिता तर तुका बकरी आणि वो हांगासर आणि कत्तळे हांगासर आयल्यार तलमाट्याक दिता नाजाल्यार सर्व कुंठ्यान घाल धांवडयता गी ना पळय अये कित्याक तू पुरपुरताय एक बकरी दिताय आणि 10 उलयताय तुका देव कितेंय उणें करचो ना तुज्या भुरग्या बळाक बरे भलायकी दितली हांव आनी मुखार तुमच्या घरा येवची ना तुका तुका कश्टोवची ना हांव वेता तुका जाय जायत आता वस आणि मुखार हांगा येनाका बेश्टे म्हज्या हातान धांवन मारी घेनाका आणि गाळी दिनाका वस जाय वेता तुका देव बरें करो जायत देवान म्हाका मस्त बरें केलां बरें केल्यार बरें खातली तू हांव बरेंच खाता देवान म्हाका कांय उणें करूं ना तुवें म्हाका कांय सांगची गरज ना सविता आमचो चेडो दिसना मू खंय गेला चरको येऊ ना आनी की खंय गेला म्हण गुत्तू ना म्हाका हांव राखोन आसा आतांच्या चेड्यांचें कालें म्हणचे तरणाटे जातेच तांकां नवें बायक जायचे मद्याक हेल्मेट घालिनात तांची मर्जी चलता स्टायल मारूंक तांकां मोन येता स्पीडार धांवतात मुखार कोण आसात म्हातारी आसात की तरणाटी आसात की सायडीन फोणकुळे आसात की म्हणून हें गुत्तू ना खंय गेला काय कोण म्हणी कर ताका जाय जाय तो फोन करता अरे आयलो न्ही आमचो पोतू खंय गेल्ले पुता तूं कितलो वेळ तो तुका राखते आसा खंय गेल्लो रे पुता तूं तुका फोन करूंक कितें तेन्ना आहलें गे हांव थंय जॉनामाच्या घरा कडेन येताना पेटो हाडयलो जोनामाच्या घरा पेटो हाडयलो तूं जोनामा घर कितें करूंक गेल्लो रे जॉना भायर घर गेल्लो न्ही पप्पा हांव आज समुदायचो दीस न्ही ताका इगर्जी गेल्लो इगर्जी येताना पेटो हाड येवन हांव थंय घराला पडलो ये देवा म्हज्या अंकार साहेबीने पटलोय की पुता काले जाले आस्पत्रेक म्हणी या गी काय जावना मम्मे तुजे काल्लेत अरे बायकाक म्हणी कांय जावना मरे पोरूस तूं 60,000 कॅश दिवन नवें हाडिल्लें मात्र 1 म्हयनो जालो मात्र तुका मार जाल्यार वट न्ही पुता सोमा करी येत पूण बायका कांय जावना मू बायका की काय जावना म्हाकाय काय जावना तुका एक बायकाची गंत म्हजी गंत ना तुका बायका काय जावना गी पुता काय जावना मम्मे तर बायका काय जावना जाल्यार पेट्या किलो मार जालो आसतलो तरी तू काय मार जावंक ना बायकाकी काय मार जावना तरी म्हज्या मनान दिसता त्या जोनामा गेल्या पेट्याक मार लागलो आसतलो बिरमोत पाप पेट होतो तू एक काले साहेबा गोंयांत पिरगिनातल्या बरी उलयताय मागीर काले जाले पुता मागीर मम्मी आमच्या घरा ती एकली भिकारी येतली ने तिने म्हाका उठयले आणि सायडीक आपोवन बकरी कुरको आणि उदक मुजा सोडवून दरा सलवो दरा राख म्हाका ये सोडवून दरा अरे हाका घालें जालें रे हाज्या कोण आंगार दुसरो सकत म्हणी आयली रे कितें पडोल जावन इतलें उसांबोळ करून भोव मारतलें आतां काल जालें दामून धरा रे ताका चूर पळय रे कालें जालें पळय रे मागीर काल जालें गोत्तागी काले जाले मागीर तिने उदक आनी बकरी दिले ती बकरी केल्ली मात्र तुवें केल्ले बकरी बरी ती टेस्ट आसलो मम्मे ये देवा म्हज्या जेजू क्रिस्ता बक्षी म्हाका म्हजी पातकां बक्षी जेजू क्रिस्ता बक्षी म्हाका हाका खंडीत खोटो स्पिरीत आयलो आंगार म्हाका दिसता दामून धरा रे ताका पुता वच रे अनिल भाद्राबाक म्हणी फोन कर रे येवन वांजेल वांजेल म्हणी करून दी ताका इल्लें बरें म्हणी करून दी पळय आसाय पळय पाद्र्या आसाय पळय फोन कर राव साहेबा राव सैतानी ना देवसारी ना तुका गोत्त आसाय आमच्या घरात ती एक भिकारी येतली पळय ती सांगतली ते खरें बरें केल्यार बरें खाताय म्हूण आज हांवें कालें केलें गोत्ता गी एक बकरी हांवें केल्ली आनी ती बकरी वीक घालून केल्ली काजऱ्याच्यो बियो घालून बरें करून वांटून ती बकरी केल्ली हांवें तिका दिवचें म्हूण आनी ती म्हज्या घरा बागलार येताना म्हज्या अंतस्करणाचो ताळो हांवें आयकून ती बकरी हांवें तिका दिवना ती व्हरून हांवें माडा मळांत पुरली आनी आमच्या घरा आमकां म्हूण केल्ली आसली बकरी व्हरून तिका दिली आज ती बकरी हांवें विकाची बकरी तिका दिल्ली जाल्यार आज तुजो पूत आमकां आसतो गी आमकां आसतो ना आज पूत
देखून सुमुळे साविता म्हज्या ल्हान भावांक तुम्ही कितें केलां तेंच म्हाका तुम्ही केलां ही तुजी गत हर एका आयतरा तूं मिसा घेताय संघ संस्थांनी आसाय पाद्र्या बातो शर्मा आमचो विगार असो इसायक विगार असो दोगांचो शर्मा आयकताय पूण ह्या कानांत आयकताय आनी त्या कानांत सोडताय तें तूं मोती करिनाय पूण तुजी मोतींत आसा घुसमट दुसरीच समाज तुवें देखून राग आनी राग करूं नजो दुसऱ्यांच्या विशयान तुवें उलटें उलोवं नजो घरा बगल्यार तुका कोणी आयलें जाल्यार ताका दिवंक सांग न्ही घरा बगल्यार कोणी आयले म्हणटना दार बंद करचें आनी भितर बसचें आनी तांकां धांवडोवचें तशें न्हय करूंक नजो आनी म्हणी बरें जा जायत आनी मुखार हांव म्हजी जिणी बदलिता आनी म्हज्या घरा बगल्यार कोणी आयल्यार पाड चिंतना हांव चिंतिना बरें चिंतून काय इल्लें बरेंच दिता देखून सुमुंचे बरें केल्यार बरें जातलें बरें केल्यार बरें जातलें म्हज्या ल्हान भावना कितें तुमी केलें म्हाका म्हज्या ल्हान भावना कितें तुमी केलें म्हाका थँक्यू देव बरें करूं नित्यादार वाड्याकारान कोंकण कोगुळ विल्फिरे बिंबसबाब अशें लिखता आवय ती जावं भिकारी आवय ती जावं नाकारी आवय ती जावं म्हातारी आवय ती आवय संवसारांत तर आतां आवयचें महत्व नटकुळ्या रुपार तुमचे मुखार सादर करतात पवित्र काळजा वाड्याकारां सांजुदाक समर्पिल्ल्या सांजुदाच्या फिरगचेंत वस्ती करनासच्या लुशीबायेची कथा ही पतीने संगी मेळून गांवांत तशेंच परगांवांत काम कर आपले कुटुंब सांबाळतना भुरग्यांक उसले शिकाप दिवं माया मोगान वस्ती करन आसता हे कुटुंब भुरगे शिकाप संपोवन आपलो फुडार विंचतना पती अचानक भलायके बिघडले निमती देवादीन जाता पती सरल्या उपरांत भुरगीं आवयक वर्त्या मोगान पळयतात हाचे नंतर आपल्या दोगा पुता आनी एका दुवेच्या सहकारान आपणाक आसल्या ल्हानशा जाग्यार 3 माळयेचें घर बांदून भुरगीं आपल्या कुटुंबा संगी एकेका माळयेर वस्ती करनासतात आवय सांगता माया मोगान हांसून खेळून दीस सरच्या ह्या संदर्भी लुशीबायेक सुरू जाता कोंकलेची पिडा मुखार तिची गत कितें जाता आतां ह्या ल्हानशान नडकुळ्या निमती तुमचे मुखार सादर करता पवित्र काळजा वाड्याकारां अरुणा ये अरुणा खंय गेलाय सायबा तुका कितले उलो करचे ये अरुणा कितें साहेबिनी कित्याक बोमरताय कितें जालें आळे तुझ्या मायक सुमार दीस जावन केक कॉम्प्लिकेट देत आसा आणि ही भुरगीं आसात पळय तिचे सरशीन तूं वचोन खेळून आसात तिका काय टीबी म्हणी सुरू जावना मू कितें टीबी न्ही साहेबिनी तिका शेळेची कोंकली तिका हांव फाल्यां आस्पत्रेक आपूण व्हरून डॉक्टरा दाखोवन तिका वखद हाडून येता कितें म्हळें तिका आस्पत्रेक आपोवन व्हरून डॉक्टरा सरशीन व्हरून वखद हाडटा म्हणटाय तूं कितें एकलोच आसय तुजी भाऊ भयणां ना ते तांकां आपय आनी तिचे कितें म्हणी विलावरी कर सुरू जाल्याचे किटी किटी हेनरी वीरा कालें दट्ट हळे
सुमार दिस जाता न्हू आमची माई केक केक कर कोंकणी काडटा आनी ती भुरगीं आहात पळय आमची तिच्या सांगात ती खेळना आसा हे सिंती म्हणटा तिका आतां TB सुरू जाले म्हणून ह्या विशयांत आमी कितें करचें आतां आता कितें करचें म्हळ्यार आमी तिका आस्पत्रेक व्हरून वखद करया होय ते आस्पत्रेक व्हरून वखद करचें पुरो सामा पूण तिचे साखरे कोणे करची तुका सकाळीं खांद्यार बॅग घालून कामाक गेल्यार पाटी येवन तें तेशें जालें हेशें जालें म्हणून तिचे कान भुंकोंक जालें न्ही तशें म्हणून मुज्यान म्हणे तिची साखरी करूंक जायना तिची TB म्हाका लागची नाका अब्बा समा मुझे बैलेक मुझ्या घरांत काम करताना तिची साखरी करूंक साधना तुज्यान म्हणी मायची साखरी करूंक जायना त्या देखून हांव एक सजेशन दिता मायक आमी आश्रमान दवरया कितें मायंक आश्रमान दवरचें लोक कितें म्हणू नाका ल्हानतावन कश्ट काडून आमकां इतलें व्हड केलें आतां आमी तिका आश्रमान दवरचें सामांगी तशें म्हणून तुम्ही कितें म्हणचे हांवें तिची साखरी करीचे म्हणून गी हांव म्हणी तिची साखरी करिना अब्बा हांव ही तेजी साखरी करिना तर एक काम करया आमचें तें पोरणे कोडकें आहा पळय कोडकें हांगा मायक आमी ते कोडक्यान दवरया कितें म्हणटा तुमी समा पप्पा माय उलयना कितें जालें पुता होय मायन प्राण केलो ए माय आमकां सोन गेली माय माय आमकां सोन गेली ने माय हेनरी वीरा मायची मरणाची रीत करीचे न्ही करीचे. म्हणतात कितें जालें तुमच्या घरांत हो मायची मरणाची रीत करीचे न्ही वीरा हेनरी आले मोरनाची रीत आमी करूंक वचा आमी पद्रापा तिळशीचे आनी मोरनाक बँड फोटोग्राफी आनी हे सर सायमनाक दिल्यार सकड तो अरेंज करता आतां आमी आमच्या कुटुंबदारांक शेजारच्यांक सगळ्यांक फोन करतील या माय सरल्या म्हणून वय ही जिवांत आसतना वट न्हू कोटक्यान घाला आनी हांकां आतां फोन बांदीचे गय काले पुरा तेजे आनी कितें करीचे गय हांकां हांव पळय पयले पळोवंक सांगना वट न्हू कोटक्यान घाला हांकां ग्रेस्तचे विशय आमकां काल्याक आमी या मॉर्न जाल्ल्या 2 दिसां उपरांत
हें काले हें कितें करता तें बॅगान काले पळय हेचें न्ही हें काले रे हें कितें हें काले यो आमी व्हड जाताना तुम्ही माय बरी जाताना ह्यो वस्तू आमकां गरज पडटात न्ही त्या देखून आमी सांबाळून दवरच्यो. हे म्हज्या देवा ह्या भुरग्यांक आशिल्ली बुदवंत आमकां नान दिलें ही भुरगीं आतांत आमकां कोडक्यान दवरूंक पळयतात न्ही हे म्हज्या सायबा आमी कितें केलें आमच्या आवयक मनमुना प्रणाम करा आवईच्या वडपोना तिचे विने तुझे तुझे जिने असेंच ना या संसाराक येवकावे तिच्या गर्भात रिक्ताना जनन निर्बन म्हणून तिने म्हाका नेगार करूंक ना आवय ती आवय संसारान आवय ती आवय संसारान आवय ती जावं भिकारी आवय ती जावं नाकारी आवय ती जावं म्हातारी आवय ती आवय संसारान तो वळखाना तो समजना कोडींतले बळ वैक दाखयताना ते बळ ताका तिनेच दिला पानोची वयताना ताणे जल्माला अशें करीत तिच्या गर्भांत आसतना आवय गर्भांत वावोवची आवय मोगान वागोवची आवय भूमीक पावोवची आवय ती आवय संसारान आवय ती जावं भिकारी आवय ती जावं नाकारी आवय ती जावं म्हातारी आवय ती आवय संसारान आवय ती आवय संसारान आवय ती आवय संसारान थँक्यू अपूर्बायेचे नाटकुळो सादर केल्ल्या पवित्र काळजा वाड्याकारांक देव बरें करूं. अर्चना फाल्यां संवसार बुडटा गे कोणे सांगले तुका? आजच कोण घेवले येताना आयकलें ते आधी सांगताली पूण कितेंच जावं ना न्ही. हे आदले आतांचे फुडले एक मेस्तरच म्हणया तर हे मिस्तेर कितें म्हूण मदर तेरेजा वाड्याकारां आमकां सांगतात ते पळोवयांगी.
ये मोगाच्या ओवळ्यानो सगळे पावल्यात गी तुमचो वाद किते तो आमा समोर उसान सांगा आदले आदले आयचे आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचे आदी लातीन भाशेन मीस आसले आनी कितें समजनातले तरी बावार्थ गट आसलो आनी आतां मीस माय भाशेन आसा तरी सगळे शो भाशेन दिसता फुडल्या काळार याजक आनी लोक उणो जाय तर मिसाचे बलिदान आसतेले गाय देवाचे काम ते देव सांभाळता आदले आदले आयचे आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचे आदी आमोरीची गांठ वाजतना कुटुंबांनी तेच कांतारां आयकताली आतां काम मनोरंजन आनी राटावळी म्हणून सांगता मागचे मायाक जाला फुडल्या काळार मागणे रजार मायाक जायत गी देवाक कुटुंबान पयलो जागो जाय देवाक कुटुंबान पयलो जागो जाय आदले आदले आयचे आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचे आदी वडिलांक स्थानमान भरपूर मेळटलो आतां वडिलांची तितली पर्वा करिनात फुडल्या काळार वडिलां आनी प्रायवन आसतेली गाय वडिलांक जोगतो मान गौरव दिव्या वडिलांक जोगतो मान गौरव दिव्या
आदले आदले आयचे आयचे फुडले फुडले तर आमकां बोरे खंयचे आदी रोसा काजराक वाड्या घरां सांगाता मेळून रुचीक जेवण तयार करतली. आता कॅटरिंग जेवणा सवे आमचो संभ्रम चलतात फुडल्या काळार काजरां आसतत गी म्हूण गॅरंटी ना. अर्था बोरीत संभ्रम करून पळेव्या अर्था बोरीत संभ्रम करून पळेव्या आदले आदले आयचे आयचे फुडले फुडले तर आमकां बोरे खंयचे आदले बोरेन तर सांबाळन वोरया खंयचे सारखे ना तर तितून घेव्या फुडल्या जनांगाक बोरी देख दिव्या फुडल्या जनांगाक बोरी देख दिव्या देव बरें करूं. देव बरें करूं. हे वर्स भुरग्यांचे वर्स मू वय भुरग्यांक समर्पिल्ले ह्या वर्सा ल्हान फूल वाड्या घरां भुरगीं कुटुंबाची सोबाय म्हणल्या एका विशयाचेर तुमचे मुखार नाटकुळो सादर करून दाखयतात. तांकां आमी ह्या वेदीक स्वागत करया. राव डॅडी पेपर वाचून असताना मम्मी घर नितळ करनासतना आज घरांत इतलो शांत कित्याक आसा तुमकां विचित्र दिसना गी भुरगीं खंय गेल्यात सदांय तुम्ही म्हाका म्हणटात आवाज बरे न्ही म्हणून आई आज वाज मी मिस करतात. कोणी आज खांड मागिनात कोणी आज टीव्हीचे रिमोट म्हाका दी म्हूण झगडे करिनात. म्हाका बोर जातीत आसा. भुरगीं आसून दवून घरा येतात. मम्मी आम्ही आयल्या म्हाका भूक लागतीत आसा. कितें जाल्यार खावंक आसा गी मम्मी. जायता तुमकां खावंक हाडून येता. मम्मी कालवची किरकिरी न्ही मम्मी काल गोते आज हांवें टिचरीचो हेल्प केलो स्कूलींत देखून म्हाका टिचरीन आज स्टार दिलो. म्हाका मस्त खुशी जालो. ओ वय गी व्हेरी गुड. हाल रे कोंकली काडटे ताल्यार सिरकाले म्हण कितें तुका ताल्यार सिरकोंत आसता सोड. भुरगीं घरा खेळून आसतना माय म्हाका धरूंक जाता जाल्यार तर हांव धांवता. हांव तुजी माय पोलीस ऑफिसर न्ही म्हाका गोत्ता. बोस रे
रोहन मायचे चष्मा लिपयताना मुझे चष्मा गई असा माय तुझे चष्मा ते ताल्लो ने हांगा ना अरे तुझे मांडार असा ने तुझे चष्मा काय मुझे मांड्यार ना अरे बेस्ट सांगले ते रोहन कहीं गेली पोन दोरला ताचे कडे सार तू कहीं दोरला म्हाका सांगताय की म्हाका गोत्तू ना ताचे कडे सार तू अरे रोहना मर्यादेन म्हाका दी तुझ्या डाडाडे हांव सांगता नाका नाका हांव सांगता तुझ्या बाटल्यान तसा खंय आसा दिसाना म्हाका अरे हांगा तसा ने माय तुझे थँक्यू पुता बरे छडू तू राव वय हांव बरे छडू तो पूर घेतली पोकरीत कर नासता वय तुका डाडाडे सांगता नाका नाका तू सांगी नाका डाडाडे टीचर आता घरा भेट करूंक येताना माय केसे आसाय हांव बरी आसा तू कसो आसाय रोहन होमवर्क कितें कंप्लीट केलं नाही घरा कारण नातले सर तशें जाल्यार लायट नातले तशें जाल्यार म्हाका बरोवंक जावना कारण नाटले वता तुझे कडेन कॅन्डल नातले की कॅन्डल उबे रावन रावन कोरकोन तेंत गेले तुझे कडेन केलेले फनी एक्सक्यूज असता ना सर हांव सतत सांगता तुझे केलेले आलेत वय सर घरा यशेत पोकरीत कर नासता आता तुम्ही ते पळया वय तो क्लास आली तसेच असता सर सर तो म्हजे कडेन झगडेत कर नासते घरा पुरा टाइम तूय काय उणे नाही जाय गी तुका जायच माय ते राव येता हा जाय तोस सेजरी आंटी घरा रागांत येताना हा ये भितर या तुमची भुरगी मस्त आवाज करतात आमका किरी किरी जाता आंटी आम्ही फ्री एंटरटेनमेंट जाल्यार दिता तुमकांय जाय गी आंटी आम्ही फ्री परफॉर्मन्स दिता तुका पळोवंक म्हणी जाय गी नाका नाका आमका आयकून आनी पळोवन पुरो जाला आळे म्हज्या नात्रांक सांगी नाकाय ती फ्री डान्स परफॉर्मन्स दितात वय वय जाय गी तुका आमच्या आलेत हा जाय तू असोस तुम्ही कॉमेडी शो असो असले तू धाडले जाल्यार आमी येते जाल्ले तुम्ही वसा डॅडी तू आमी कपिल शो कशी जेगी नाका गरज ना दंपून बसा खाले डॅडी तुझे डॅडी मोबायलार असताना डॅडी तू मुझे तो फुटबॉल खेलों के डॅडी डॅडी तू मुझे तो बैडमिंटन खेलों के नाका डॅडी ते आसून तू मुझे तो खेलों के तुम्ही 1 मिनिट रावा गी तुम्ही वसा हांव आयलो थोड्या वेळा उपरांत डॅडी तुझे 1 मिनिट 10 मिनिटं बरी तुझे आनी की जाऊ नाही मोबाईल दवर मुझे तो फुटबॉल खेलों के काल डॅडी तू 1 मिनिट सांगून 10 मिनिट झालं तू फोनांत तास फोनांत तरी कोण असतो आमच्याकडे खेळून घे ना काही तो रावा रावा आले रे पुता मोबाईल गरजेचे जाल्यार भुरगीं विकी ओडले जातात तांचे टुचूर खेळ वय वय आम्ही विकी ओडले जाता माय सांगले तू केतले ऐका रे वय सामा हांव आयलो केलो ये सच संतोष आम्ही घरा गेम खेळल्यार बरं आता टीव्ही ऑफ मोबाईल ऑफ फॅमिली ऑन कुटुंबात संगता बसून खेळताना डॅडी मम्मी आम्ही आज लुडो केली आगी नाका नाका आम्ही कॅरम केली तू तोंड दांपरे आम्ही आज लुडो केले तुझे काल हल्ले केद्दली नाका आम्ही कॅरम केली आम्ही सांगले वरी तुम्ही रावे या आम्ही फर्स्ट लुडो केल्या मागीर कॅरम केल्या जायत गे नाका आम्ही कॅरम केली फर्स्ट माय मुजो मस्त मोग करता तुझो मोग कर ना काल करते तू तसे काय ना ते तुझे बहीण ने रे ते बहीण जाल्यार हांव ताजो भाऊ ने वण ना ते तुझे धाकटे बहीण ने वण ना तू ओडलो ने हा जाय जायत लुडोत गेली ओके ओके आता तुम्ही झगडे कर पण नाका आम्ही लुडोत केल्या बस मागीर कॅरम केल्या ओके गी कुटुंबान संगता बसून कुटुंबान खेळून आसून जर नासताना डॅडी डॅडी आम्ही फॅमिली इम्पॉर्टंट आसा गी आम्ही कुटुंबाची सोबाय गी वय गी ते तुमचे असल्यार आमचे घरचे वातावरण सदांच उल्हास भरीत असता तुका गुत्ता से भुरगी बाळा देवाची राजाची फळा भुरगी देवाची देणी आलरे बोले रे आम्ही देवाची देणी तू काल केतरी झगडेत कर नासताय वय वय झगडे कोण करता म्हणून गोत्ता तुझे आणले तोंड डांपरे तू काल रे
भुरगीं कुटुंबान संतोष हाडटात गी मम्मी डॅडी. भुरगीं नाचल्यार घर निशब्द गी मम्मी डॅडी. पैसे वरवीं वस्तू घेवेत पण मोग नाही. मोगा वरवीं मात्र एक कुटुंब संपूर्ण जाता. तेवय कुटुंबान भुरगीं आसिजे तेन्ना कुटुंबांत संतोष आनी शब्द आसता. भुरगीं कुटुंबाची सोबाय. या नाटकुळाद्वारे आमकां मोग कुटुंबाचो एक फोटो माया मोगो दिवंक सांगता. जतन दिवची मौल्या शिकयता. कुटुंबान आवय बापय एकामेकाक गौरव दिवचे भुरगीं पळोवन वाडटात. आवय बापय भुरग्यांक गौरव दिजे. कुटुंबांत हर एका निर्धाराक तांकां सांगाता बसा जाय. ओ जावन आसा भुरगीं कुटुंबाची सोबाय. देव बरें करूं. ल्हान फुलवाड्या घरांक देव बरें करूं. वाड्या जमत म्हळ्यार कितें? वाड्या जमतेन काले पुरा करतात हाचो महत्व जाल्यार कितें म्हूण आमकां समेस्तांक सविस्तार रितीन समजूंक एका नाटकुळ्या मुखांत्र सांज वाड्या घरां हांगासर मुखार सरतात. अळया आयकलंय तुका हांव वड्याचो मती वचून येता. जमत जमत आणि जमत हर एका म्हयन्यांत तुझे नाटक जमती वेचे. तुम्ही कितें करतात ते जमतीक वचून? तुझे हे काले सायबा वड्याचो मते वेताना सुरू जाले. वड्यांत जमत्यो सुरू जाल्ल्या मागीर वड्यांत कितलें बरेंपण जालां गोतासाय तुका. वड्यांत एकामेकाक कितले मोगान आसात गोताय तुका. तुजे कडेन उलोवंक म्हाका वेळ ना. म्हाका जमते वेळ जाता हांव वेता. ओ वाड्यांत जमत जाल्ल्या उपरांत वाड्या घरामध्ये भारी मोग जालो. वस्तू मोग म्हाका केदळ मेळात देवा. अळे जसे जसे हॅलो आम्ही हर एका जमतीक वेता मो पूण ते आमच्या वाड्यांतले मेबूल आसा पळय एका जमतीक येना. ताका येवच्या बरी आमी आतां कालें करचें सांग पळया. आमी या सकड तिका पळोवंक मेळया वचून. तिका आपोवन या पळया. मेबुलाक आपोवन या. कित्याक तूं वड्याचे जमत घेनाय म्हणून आमी ताका तुज्या घरा वचून पळोवन येवया. तर या गे या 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 कशी वेची वाट एक घडी विसारणे आमी जाय या. मेबुला मेबुल बाय ये मेबुला मेबुल बाये काण म्हणी आयकतात की का. कित्याक तुका आयकना? कितें बुराज म्हज्या घरा वाट मेळ्ळी तुमकां सकडांक. तू एका जमतीक येनाय कित्याक येनाय म्हण विसारया म्हणून आमी आयल्या. जमत गे जमत येवंक हांव एकदम बिजी मनीस. आत्तां हांव लेडीज क्लबाच्या मिटिंगा वचून आयलें आनी आत्तां म्हाका किटी पार्टी वचोंक आसा. आनी म्हजीं भुरगीं आसात पळय एकलो अमेरिका आनी एकलो लंडन. ताणें म्हाका दिसाक 2-3 फावटी फोन करचें. ते फोन करतना एक खोंकली हांवें काडल्यार पुरो. काल जाता मम्मे आमी येयचे गे गांवांत हुशार नाय गे म्हण म्हाका विचारतात. आनी तुमी म्हणटात म्हाका जमत येवचें म्हण. म्हाका टायम ना जमत घेवंक. तुमकां कांय काम नासतलें तुमी वसा. एक आपुणी जमत येवंक ट्राय कर बाये. अप्रूप म्हणी ये मेबुला. ना म्हाका जायना. म्हाका गरज ना जमत घेवची. चल सायबिणी का सांगून प्रयोजन ना. बेश्टे आयले आमी आयिल्लें काम जावं ना या आमी. तुमकां सांगलें न्ही हांवें ती येना म्हणून बेश्टें तरी. या या आमी. मोनिका
आईच्या जमतीन ती नाणे ती काल घरचे आज येऊ ना जमतीक ती हुशार ना काही नाही तुका कोणे सांगले म्हाका एकट्यान सांगले पुरा खोबरो दितात तुका काही तन गोप्रो मेळटात जायबिणी म्हाका खबर मेळटा तुका मेळा ना गे आता एक काम करी आम्ही कसे आईला ने आता आम्ही येना तिच्या लंडन जाऊन पूत आणि येतात काही तिचे किट्टी पार्टी येता काही आम्ही ते पाया मला पडचे गे वसून आम्ही येना अळे या तिके राव का आले उलयता वडले वडले ती हुशार ना म्हणून दिसता काही तितका पिढेन म्हणे पडल्या गी का आले कोण ना ते पुरा सोडणं आम्ही हांगा राहून उलयल्या जात आहे एक काम करी आम्ही कसे आईला एक घडी पळून या ती का या आईला वेचे मागे या मी काल करचे या हांव ये ना या तुम्ही तो असा कित्याक येना या या पळोवन या अळे तिका फोर पळोवंक गेल्ले जाल्यार ती म्हणाली किट्टी पार्टी काही लेडीज क्लब काही आणि भुरगीं काही ती ही म्हणून सगळी आसात जाल्यार थंय आमी कायले घेचे थंय पांया बंद पडून मरोंगी नाका या तू ओडणी तू फाटी राव ओंडणी साहेबिणी एक घडी या पळून या तू जाय जाल्यार पट्टी राव पळून या या सवय पळ्या तिची ओ ही सगळीच कामता निंगे किती मेबुल कामता काले मेबुला काला जाता तुका मेबुल बाये म्हाका 2 दीस न्हू कुलकुलो ताप खोंकली उठोंक जायना हाय करूंक जायना ज्वरान कोंकली काढू नये तू उता काही कोण आहे तिने लो काढली असता जोर काढी जाल्ली तुझ्या किट्टी पार्टीची मागीर क्लबाची कोणी येवनान गे आयले हांवें तांकां फोन केलो ती आतां मिटिंगारांनी आसात की फुल्ल बिजी आसा 2 दीस आमकां येवंक जायना वकात हाडणे बरी जातली तुज्या खातीर आमी मागता म्हणा लागले आनी काढू नये तू हाडलां का हांवें बरें ना पोटा काही खाऊ नाही गे नाही जिट्टा मोनिका हांव येना तांच्या घरा किट्टी पार्टीची आसात आणि क्लबाची आसात जागो ना म्हणून हांगा पळयताना एक मुसी ना आता काल करचे तिका सोडून जाताय सोडूंक जायना या कशी आयिल्ली आसा उणे आमी एक काम करया तुम्ही दोघां तिका धाकटरा सरचीन वखदाक आपण वरा जायत अळे आई रे बाये तू तिकेशे ಇಲ್ಲಿ ವಸ್ತುರ ನಿಂದು ತಿಕ್ಕೆ ನಿತಳಕರ जाय मनिका तिके घर जाण तिके नितळकरिया कुसुनानी तिका सोडून जाईना ने हांव इल्ले पुरा हेल्प करया तुमचो मस्त उपकार जालो म्हजी भुरगीं परगांवांत आसात तांकां येवंक जावना आनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हाका फाल्यां येता तूं बरी जातली मागता म्हूण सांगलें तुमी जाल्यार म्हज्या वाड्या घरां म्हाका सहकार दिवंक पळोवंक आयल्यात त्या दीस तुमी म्हाका जमतेक आपयलें तरी हांव तुमकां रागान उलयलें तुमकां बेजार जालां आसतलें आनी तुमी वाड्या घरा आशिल्ल्यान म्हाका म्हजी जतन घेवंक बेजार काय ना कालाक बेजार उलोवन जालें मेबल बाई वय तेंकाय आमी मोतीन दवरताय आतां म्हाका कळ्ळें म्हज्या वाड्या घरान म्हाका उपकाराक पावतात पयस म्हाका म्हजी भुरगीं आनी कोणीय म्हाका उपकाराक पावनात आनी तुमी जमतेक म्हाका आपयलें आनी हांव बरी जावन तुमच्या सांगाता हर एका म्हयन्यात जमते घेता आतां वाड्याचो महत्व कितें म्हण आनी जमतीचो महत्व कितें म्हणणे म्हाका समजलें म्हजो अहंकार गर्व आनी म्हजी ग्रेस्तकाय म्हाका कांयच उपकाराक पडना म्हूण म्हाका आतां कळीत जालें मेबल बाई पाटी आयली आमचे मेबल पाटी आयले वाड्याक वाडो हो आमचो एका काळजाचो कुटुंबा सगळी एकवट जाऊन मोगांची येवसो समुदाय आमचो माया मोगाचो एकामेक गरजेवंतांक आदार पाठवसो देव बरें करूं अपूर्बायेचे नाटक सादर केल्ल्या सांजूद वाड्याकारांक देव बरें करूं आयच्या ह्या कार्याक
अपूर्बायेचे सांस्कृतिक कार्य तुम्ही सादर केल्ल्या समेस्तांक आम्ही उपकार बावुरता. आता जेवणाचेर आशीर्वाद मानादिक बाप लिओ वेगस हांचे तावन. एक घडी बर उभी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगळ आमच्या सर्गींच्या बापा समुदायान सोदीस करूंक आयच्या दिसा तुवें आमकां फावो केलें. अर्था बरीत मीस आमी भेटयले. सांगता हांगासर आमी थोडे नाटकुळे आनी तशेंच गायनां आयकलीं. त्या मरिफात आमच्या जिविताक गरजेची थोडी शिकवणू आमी घेतली. आज समुदायाच्या दिसा आमचे खातीर हे जेवण तयार केलां. त्या जेवणाचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच जेवण घेवंक वेच्या सेवंक वेच्या आम्हा समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आयच्या ह्या राती कोण जेवण नासतना आसात गी तांकांय बऱ्या जेवणाची एक मांडावळ तुंस कर दी. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचेनो जेवण सकयल हॉलांत रेडी आसा. 2 काउंटरां नॉन व्हेज जे आसा ताच्या उपरांत सीट सेपरेट आसा. सकडांक आईस्क्रीम आसा. ते देखून ददोशी जेवचे. एक जेवण जाल्या उपरांत इल्लेशी चार आनी काडूंक इल्लें काम कितें आसा जाल्यार खूब मोकार. एक कोणाय की पाप्स जाय जाल्यार वडोल आज जातले पाप دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها صبوحة خطبها نصيب. من يدك كنا بتعطيها كف وهز شتفكين خليك شديد. عطني رقصة فريس زيد عليها شوي عندي بيزة حق الحجر اللي نعرفه صيده. سوي لي وقفة دارة هيا نسوي رقصة بياض جيب لي واحد كرك يلا. सगळो संसार म्हज्या मुठींत आसा. ल्हान या प्रायवंत युवजणी व्हडां भुरगीं सगळीं म्हजे वयर पिशीं जाल्या. हांव गुगल देवाक गोत्तू ना तुमले म्हाका गोत्त आसा. तुमच्या देवाक कितें गोत्त आसा. हांव सगळ्या संवसाराचो राय जावन आसा. या अपदेशाक स्नॅपचॅट सांगतात. कलाकार खेळगडी राजकीय पुढारी बुरकी सयत म्हाका म्हज्या मुखार ठिकाणांत. हांव इंस्टाग्राम हांवें सगळ्यांक पिशेंकन सोडलां. सडावत युवा जाणांक ताकाय हाकाय आनी ताका आनी हाकाय सयत हांवें पिशेंकन सोडलां. म्हाका युट्यूब म्हणटात
थोड्या गाऊन असताना दिस सुसाराना, रांधताना, जेवताना, बसताना, उठताना आणि नाचताना, आगताना, मुतताना, हांव जाय म्हाका सोडल्यार तुमचो संसार सुसारा ना. या देखून म्हाका तुम्ही लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. हा तुमची गांठ मात्र मारून विसर नाकात. तुझी ओळख तुमका सर्वांग आसाने मुझे पाहुणींचो सामाजिक संपर्क माध्यम सुरू झाला. आयकलें तुम्ही ओ दिसड पयसुना तुमचो हो संसार आम्ही दिल्ल्या इशाऱ्या बरी चलता आणि नसता. तशें म्हणून पळयतात की तुम्ही तर पळया. हॅलो लीना, कशें आसाय? जालें रांदप आनी पुरे जालें गे तुजें? मागीर कितें विशेष? आज आमी मेळया गे. आमी येयले रिल्स करया. आमी फ्री आसा आनी तूं फ्री आसाय मग? आमी मेळया. काय रे राव, इल्ले एक मिनिट बिझी आसले राव देत गे. मागीर मागीर विशेष काय जालें? हांवें व्हॉट्सॅपार स्टेटस घाल्ले, तुवें काय लाईक करूं नाही मग? तुझे हर एक स्टेटस हांव लाईक करतात. राव रे, काय आलेलो किरकिर करता देडा असं दिसता त्याच्याकडे. बस जायते ना मागीर काय आले रे तू? सकाळी पुढे उठून शिकवून दे म्हणून. हा काल इस्कालान शिकवून आहे तू? इस्कालान काय करता तू? जमेल रे टीचर म्हळ्यार टीचरांक काय म्हणा ना तुका? मम्मी कडे शिकोवंक सांगून आहे तुवें? मम्मी बिजी गे ती पळय धाडपळयल्यार बिजी. अरे हांव आतां पुरा इतलांतलें पुरा काम करन आतां कामा ऑफिस हांवें सरलो. कळ्ळे? म्हाका तुका आतां शिकोवंक जायना. हांव पयलें कामां येता, सांजेर येता पळय. सांजेर आयिल्ल्या उपरांत तुका शिकयता. ते जाण परते मम्मी कडेन विचार. मम्मी सांगून दिताली. ना जाल्यार हांव सांजेर आयिल्ल्या जाल्यार तुका सांगून दिता. कळ्ळें मग? बाय बाय. काय आले रे तुझे? सकाळी उठताना शिकवून दी, सांजेर येताना शिकवून दी, शिकय म्हणून सांगून शिकवूंक नाही तो. मम्मी सगळो दीस बिजी काय करताली? लीना आडे उलयताली मग? हा मग कळले. तेंतू दुसऱ्यांक आयना. खाली व्हॉट्सअप वय मग लाईक करा, शेअर करा म्हणून सांग समान आहे. हा दाय आता पळय आता हांव आयलो मात्र म्हाका आतां तुका राप्पा शिकोवंक जायना. हांव पयलें काम करता. पयले असो इल्लो फ्रेश जावन येता. काले मम्मीन घाले कर नोरलांगी पुरो बिजीत केल्लें काय ना. दाय हांव आतां पयले वचून फ्रेश जावन येता. मम्मी अडे परते सांग शिकय म्हणून. ती शिकय ना जाल्यार मागीर हांव तुका शिकयता जायते. हा बदलो नवो बकरो पडलो आमचा सडक. आजा गोपा आजा गोपा मेरा आजा गुन्हा कर ले, आजा गुन्हा
वफाओं में आजा गुनाह कर ले, आजा गुनाह कर ले, आजा गुफाओं में हो काय करता मुझे मोबाईल गाणी हॅलो डॉक्टर बाय काय आहे तू मुझं चेर कोबडला हुशार ना कुठले तू आता कसलो काळ राहिला कुटुंबाच्या की चड सामाजिक संपर्क माध्यमाक चड वेळ करसूर असाव हेराची स्टेटसा पळोवन हसताव आणि आमची स्टेटसा घालून आम्ही रडटाव आणि असे आम्ही चलीत नसताना सामाजिक संपर्क माध्यमाच्या इशाऱ्यांनी नसताव आमचे गोर एक मंदिर मोगाचे मंदिरान सोपता जीवी सोगाचे विश्वासान बांधलेले वैपासान बोललेले गोर आमचे पाळणे सुखाचे आमचे गोर एक मंदिर मोगाचे मंदिरान सोपता जीवी सोगाचे विश्वासान बांधलेले वैपासान बोललेले गोर आमचे पाळणे सुखाचे सामाजिक संपर्क माध्यमां कुटुंबांत कसलो प्रभाव घालतात म्हणले सविस्तर रितीन नाटकुळ्या